इश्यू असेंब्लीन येत आसा. गेल्या त्या असेंब्ली सेशनान हो इश्यू आहलो आनी तेच्या पयलूय आहलो. पयलू आमचो बाब काब्राल मिनिस्टर आहलो त्या टायमारूय उदकाक लागून तुतू मेमे चालू आहले. परत मुखेलमंत्री मिनिस्टर जालो तेंच्या अंडर येयले तेन्नाय उदकाक लागून इश्यू जाले आनी आतां आमचो नवीन मिनिस्टर आसा तेंचे कडेन हें गेल्लें आसा. स्पीकर सर एश्युरन्स अशें आहलें की बीजेपीच्या अंतर्गत एश्युरन्स आहलें 24 वरां उदक मेळटलें म्हणून. तें जालें. मागीर काब्राल बाब म्हणून लागलो आमी 8 वरां दिता म्हणून उदक. मागीर मुखेलमंत्री म्हणून लागलो 4 वरां उदक दिता. आतां 4 वरां उदक ना 2 आनी 1 वर पासून सारकें उदक येना. ही परिस्थिती सद्याक जाल्या. स्पीकर सर आतां जेन्ना आमी अशें पळयता की उदकाची समस्या विकट जाल्ली आसा. 2000 हांवें एक एलिक्यू घातलेलो हो एलिक्यू नंबर 30. ह्या स्पीकर सर एलिक्यू हांगा क्लियर कट शॉर्टफॉल ऑफ वॉटर सप्लाय हे डिपार्टमेंटानूच रिप्लाय दिल्ली आसा की खंयच्या खंयच्या मतदारसंघात वॉटर सप्लाय शॉर्टेज आसा. आतां आमी पळोवया बिचोले मतदारसंघान हो 1 MLD म्हणटा ते मया मतदारसंघ 3.42 MLD शॉर्टफॉल, साकली मतदारसंघ 3.55, वाळपय मतदारसंघ 4.80 MLD वॉटर सप्लाय शॉर्टफॉल, पर्ये मतदारसंघ 7.92 MLD शॉर्टफॉल, पणजी 2 MLD, तालिगांव 2 MLD, पिरो 2 MLD, कुमारजुआ 3.45 MLD, मडकय 1 MLD. तशेंच आमी वाळपयचो एक पार्ट तो 0.7 MLD शॉर्टफॉल, फोंडा 1.5, शिरोडा 0.5, सानांद्रे 2 MLD, सांताक्रूज 2 MLD. ना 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 हांव सांगता मरे हे सगळें सांगता. आनी हांगा अशें मुरमुगांव आतां म्हाका संकल्प पत्र संकल्प त्या दिसा तेणें मूव केल्लें की आमकां उदकाची शॉर्टफॉल आसा म्हणून आनी तेणें खूब भाशण दिलें. पण हांगा तेंच्यांनी नील म्हणून सांगलां कांयच तांकां प्रॉब्लेम ना म्हणटा, वास्कोनूय प्रॉब्लेम ना म्हणटा आनी सालसेडेच्या खुबश्या भागांत म्हटल्यार मतदारसंघांनी कांय उदकाचो प्रॉब्लेम ना म्हणून तेंच्यांनी घातला. पेडणे आसा 1 MLD, मांद्रे आसा 3.09 MLD, म्हापसा 3.60 MLD तुमचो मतदारसंघ, थिवी 6.05 MLD, आल्दोना 1.45 MLD, कालांगूट 7.10 MLD, मायकलान आयकोपाचें, शिवोलीत 7 MLD, मागीर पोरवरीम कांय ना प्रॉब्लेम, सालिगांव विरेश बाब हे सगळ्यांक दिला ते परत हे सगळे वाचून कित्याक दाखयता. केपे बरोबर वाच कितली MLD आसा ते आउट ऑफ शॉर्टेज पर्सेंटेज सगळे कडेन हांगा प्रॉब्लेम आसा. आतां हे वाचून सांगपाची कितें हें आसा हेतू एक आसा स्पीकर सर की जे मतदारसंघांनी प्रॉब्लेम आसा त्या मतदारसंघांनी आतां म्हाजो मतदारसंघ घ्या सानांद्रे मतदारसंघ हांगा 2 MLD शॉर्टफॉल आसा आनी परत आमी सांगीत आसा 1 वर उदक येता मदीं 2 वरां येता अशें शॉर्टफॉल परत जाता मदीं उदकूच येना. हे इश्यू आसा. हांवें मिनिस्टरा कडेन उलयलां तरी पूण स्पीकर सर हांगा एक प्रोजेक्ट आहलो बांबोली गांवांत वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट म्हणटा तांकां प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिलें आनी थंय व्हडले म्हटल्यार FIR बीन वाडोवन तांकां प्रोजेक्ट दिता. आतां अशे कितलेशे प्रोजेक्ट आमच्या मतदारसंघ म्हाज्या स्वताच्या मतदारसंघान येता. आयज रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या मतदारसंघान येता ना ते प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिवचें न्हू. मात डिपार्टमेंट तांकां अप्रुवल दिता, TCP डिपार्टमेंट जाय तशी परमिशन ग्रांट करता आनी प्रॉब्लेम कितें जाता मागीर DTWचो इश्यू येता. दुसरो स्पीकर सर आतांच आमी रिसंटली एक करमय गांवांत एक मेगा प्रोजेक्ट येतालो आनी तो कुमारजुव्या मतदारसंघान येता. कुमारजुव्या मतदारसंघ जेन्ना म्हणटा 3.45 MLD शॉर्टफॉल आसा आनी त्या शॉर्टफॉल आयज थंय अर्द वर बीन उदक येता, 1 वर उदक येता, लोक बोळा घालता, लोक परत सांगता उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. तरी पूण तुमच्या डिपार्टमेंटान ह्या प्रोजेक्टाक वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिली. आयज म्हाका मिनिस्टराक विचारपाक जाय तुम्ही हेजेर एक्शन घेतले काय ना. हो जो डिपार्टमेंटाचो कोणी आसूं तो तेणेन जे वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिली हांकां ही खंयच्या आधाराचेर दिली. जेन्ना तुमी शॉर्टफॉल आसा म्हणून हेच तुमचो एलिक्यू रिप्लाय सांगता आनी हो 2024 अजून पर्यंत हो शॉर्टफॉल पुराय हे जावना तुमचो सगळ्यांक प्रॉब्लेम आसा. स्पीकर सर आयकय मातशें. आतां तशेंच ना ना कॉलिंग अटेन्शन हांव स्पेसिफिकली उलयतां हे व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर. आतां हे एक्शन घेतले काय ना ते मिनिस्टरान सांगचें. तशेंच स्पीकर सर आतां आमी येवया वाळपय मतदारसंघ, आमी येवया पर्ये मतदारसंघ आनी येवया आमी साके मतदारसंघ. हांगा ह्या तिनूय मतदारसंघांनी शॉर्टफॉल आसा, उदक मेळना. आतां मेन हांव सांगूं सोदता वाळपय मतदारसंघान. आतां वाळपय मतदारसंघ उजगांव गांजे हो गांव आसा. ह्या गांवांत स्पीकर सर अशी परिस्थिती आसा थंय बोरवेलीचें उदक 6 वाड्यांनी उदक बोरवेलीचें आसा. ऑनरेबल TCP मिनिस्टराचो मतदारसंघ म्हाका दिसता तेणें त्या मतदारसंघाचेर पयलू लक्ष घालपाक जाय. गोंय जें आसा गोंयांत तूं मेगा प्रोजेक्टाक अप्रुवल दीत आसा, सुटलेलो आसा TCPन अप्रुवल दिवपाक आनी हांगा कितें जालां ऑनरेबल मिनिस्टराच्या मतदारसंघान सारकें उदक येना. थंय गांजे ट्रिटमेंट प्लांट आतां येवपा आसा तेजें काम चालू आसा आनी तांकां ते कोर्टान गेले लोक थंयचे स्थानीक लोक जे आसा ते कोर्टान गेले. कोर्टान तांकां आनी DTWक सांगलें की डायरेक्शन दिलें जाता तितले बेगान तांकां उदकाची सप्लाय दिवची म्हणून वॉटर सप्लाय. कोण लोक कोर्टान गेले DTWन अजून पर्यंत डिसेंबर टायमींग दिल्लो अजून पर्यंत ऑनरेबल MLA
खंयचे लोक कोर्टान गेले आणि कोणी डायरेक्शन दिली उसगाव गांजेचे लोक कोर्टान गेले, डायरेक्शन पीडब्ल्यूडी दिले. उसगाव गांजेचे लोकल्स वाडे जे आसा थंयचे त्यांका उदक जो आसा बोरवेलचे बुरशे उदक येता म्हटल्यार ते हे ट्रिटमेंट करून उदक मेळना आणि थंय गांजे प्लांट येता. आतां गांजे प्लांटाचे ते उदक आसा ते म्हादय येता. आतां म्हादयचे डायवर्जन जालें जाल्यार ते उदक खंय वयतलें? आतां ऑलरेडी उदक थंयच्यान हे करून पंपिंग करून ओपा ट्रिटमेंट खांडेपार न्हंयेन पावयता आणि तें उदक फोंडा जावं आमच्या तिसवाडी तालुक्यांत येता. हे पळया, हे शॉर्टफॉल आसा आणि थंय समज ते चालू बसून जालें जाल्यार हांगा उदक मेळटलें. हो आयज इतले इम्पॉर्टंट गजाल आसा की आमी म्हणटा की बाबा कितें चल्ला, उदक ना न्हू, हो उदक येतलो कसो? तुमचो प्लांट पासून स्टार्ट जालो नाल्यार हांगा उदकाचो प्रमाण कितले प्रमाणात वाडटलो? कित्याक आयज तुम्ही ज्या प्रमाणात ह्या मेगा प्रोजेक्ट येता आणि मेगा प्रोजेक्टाक न्यू परमिशन दीत आसा, फाल्यां तुम्ही नकारूंक शकची ना. तुम्ही उदक दी म्हणटाले ते, मागीर खंयच्यान दितले उदक? ऑलरेडी इतलो शॉर्टफॉल आसा उदकाचो. जितले MLD नवे प्लांट पासून येयले जाल्यार त्या उदकाचो प्रमाण सोंपपाचो ना. स्पीकर सर, आता आम्ही अनेक पळोवया की सर्वे आता कॅरिंग कॅपॅसिटी आमचो ऑनरेबल जो हो आसा ऑपोजिशन लिडर हेणेन कॅरिंग कॅपॅसिटीचे उलयले आणि हेजो उल्लेख आमी सदांच करता की कॅरिंग कॅपॅसिटीची तुम्ही सर्वे केल्या काय ना, ही कांयच केल्ली ना. आता डिपार्टमेंटान हांवें जेन्ना LQ मागलो, तुम्ही हेजे सर्वे केल्या, कितले प्रमाणाचे उदक लागतले, फुडें कितें आसा, हेजे कांयच लेखा देखा कांयच ना. सो हे जेन्ना तुम्ही पळयता स्पीकर सर, हितून इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा, सरकाराची यंत्रणा जी आसा ही सारकी प्रोसेस करिना. तुम्ही अनेक जो हे आसा, अनेक तुमकां LQs आसा, तितून हांव मुद्दम सांगता. एक LQ मागलेलो अनस्टार LQ नंबर 116, हो ऑपोजिशन लिडराचो LQ आसा. तितून एक रिप्लाय आसा डी हितून द अमाउंट ऑफ वॉटर इज लॉस्ट इन पर्सेंटेज एंड प्लेस ड्यू टू लिकेजीस इन पायपलायन प्रोवायडेड डिटेल प्रोवायड करून सांगले. थंय आन्सर कितें येता? द अमाउंट ऑफ वॉटर लॉस्ट ड्यू टू लिकेजीस कॅनॉट बी युनिफाईड has some occurred underground and at a settled location. स्पीकर सर, हांगा तांकां हे जायना म्हणटा, डिटेक्ट जायना. आतां दुसरी आनी एक सेम LQ आसा ह्याच वर्सा 13 जानेवारी 2026. हितून कितें आसा स्पीकर सर? LQ नंबर 11A स्टार्ट LQ. ह्या LQन स्पीकर सर क्लियर कट हांगा सेम क्वेश्चन विचारलो. हांगा कितें म्हणटा की 40% वॉटर लॉस आसा म्हणून. हे पळय हांगा बी हितून कितें म्हणटा की द पर्सेंटेज ऑफ वॉटर लॉस ड्यू टू लिकेज एंड थेफ्ट. हांगा ते कितें म्हणटा? द पर्सेंटेज ऑफ NRW अक्रॉस द स्टेट इज ऑन एन एवरेज ऑफ 40%. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट तुमचें हे दोन आन्सर एकूच डिपार्टमेंटाचे. आता हे कितें म्हणपाक सोदता म्हाका खबर ना. आता वॉटर लॉस जाता हे सगळ्यांक खबर आसा, पण एक सायडीन म्हणटा तुम्ही वॉटर लॉस आम्ही कॅल्क्युलेट करूंक शकता, एक सायडीन म्हणटा तुम्ही 40% वॉटर लॉस आसा. स्पीकर सर, आमचे इतलेंच म्हणणें आसा की हे सगळे आमी डिबेट करून मेके जाले, डिबेट करून आमी जाम जाले. आता सगळे परत सेम उलयतले, आपल्या मतदारसंघात उदक ना, आपल्या मतदारसंघात उदक ना. पण हेचो रिजन कितें आसा? हांगा ब्लँकेट जो मेगा प्रोजेक्ट जो आसा हेचेर ब्लँकेट बॅन हाडपाची गरज आसा. आणि हे लँड यूज चेंज जे चल्ल्या सद्या गोंयान येता 39A जावं 17(2) नांवान हे बंद करपाची गरज आसा. आणि आमी पयलू आमचो वॉटर रिसोर्स जो आसा तो सारको डेव्हलप करपाक जाय आणि उदक पावोवपाक जाय. मिनिस्टर आपणाचे हितून हे करता, पण सरकाराचे धोरणां अशी आसपाक जाय की आमी आमच्या लोकांक पयलीं उदक प्रोवायड करतले. आयज जे मिनिस्टरान आन्सर दिला म्हाका बरें दिसलें की मायग्रंट इन्फ्लक्स जाता, त्या इन्फ्लक्साक लागून आमकां वॉटर सप्लाय वाडची पडटली, उदकाचें प्रमाण वाडोवन जाय, हे सगळे सांगलेले आसा. म्हणजे हो रिप्लाय तुमचो सारको आसा, एक्झॅक्टली हो रिप्लाय तुमचो सारको आसा. पण कितें आसा, धोरणां सरकाराची फेल जाल्ली आसा. आणि ही धोरणां म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक धरपाक जाय आणि TCP मिनिस्टराकूय मातशें सांगपाक जाय. तोय शेजारी आसा. सीएमाच्या मतदारसंघात पासून वॉटर शॉर्टफॉल आसा एज पर तुमचो रिकॉर्ड्स, म्हाजो रिकॉर्ड्स न्हू. सो हो आतांचो आनी न्यू परमिशन दिवन ती कन्स्ट्रक्शन येयली ना जाल्यार कितलो शॉर्टफॉल जातलो हो तुमी चिंता. लोकांक सारकें उदक मेळना ऑलरेडी आनी कांयच मेळपाचें ना. सो म्हाका दिसता ह्या सरकारान लक्ष धरपाक जाय की पॉलिसीज फ्रेमवर्क सारके हाडपाक आनी उदकाची शॉर्टफॉल कित्याक लागून जाता हें दाखोवपाक. देव बरें करूं. Requesting all members to keep in mind this is a calling attention. The limit on a calling attention is 20 minutes. We have gone beyond half an hour for this calling attention. Please be very specific and very brief. I believe the Honorable Minister has already given a reply, or most of you all have not read what he has replied. That is why everybody has pressed the button without reading it. So either if you are inside the house, you have listened to what he has said, or if you all have not heard it, please read it before standing up and speaking. Speaker sir, म्हाका दिसता 85%
Yeah, Vijay Sardesai. ओके तू म्हणला Vijay Sardesai. We have moved the calling attention. Speaker sir, उदकाची टंचाई आसा ही सरकारूय थोडे भशेन मानून घेता आणि आम्ही ताजे खातीर हे कॉलिंग अटेन्शन मूव केला. स्पीकर सर, रिप्लाय जी मंत्र्यान दिल्या तातूंत तो म्हणटा की इट इज नेसेसरी टू इम्प्रूव द वॉटर सप्लाय सिस्टम फॅसिलिटीज. हे पयले पेजीचेर तूं म्हणटा आनी तुवें उलयतना म्हणलां की 21 MLD चे डेफिसीट आहा आनी 6 म्हयन्यांनी आमी 1000 MLD पावतले म्हणून. पूण सत्य परिस्थिती अशी आहा की हे सगळे टॉल क्लेम्स आसतना शॉर्टेजीस आर देर एवरीवेर. पयलीं म्हणलें की सदांच उदक मेळटलें, काबरान म्हणलें 8 वरां, मागीर म्हणलीं 4 वरां, मागीर ते 2 दिसान जालें. सो आय डोंट वॉन्ट टू बी रिपिटींग द सेम थिंग, बट द फॅक्ट ऑफ द मॅटर इज दॅट उदक टँकरांनी घेवप ही सदांची खबर जाल्ली आहा. चड करून वेरेवर द कॅरींग कॅपेसिटी इश्यू इज कमिंग अप की बाबा इतलें डेव्हलपमेंट जाता आनी ताका बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणल्यार उदक, तें उदक ना. आतां उदक तुका हाडचें पडटलेंच. डेव्हलपमेंट जाला, टावन प्लॅनिंग एप्रुवलां दिता ती तुज्या हातान ना. So Speaker sir, fact is you will have to make use of this calling attention to see that your department actually invests in upgrading and modernizing your treatment facilities, distribution networks and storage system. हे तुझे उत्तर म्हणटा. हे म्हाका दिसता you have to use this as an opportunity and don't go with this thing की आपण टप्प्या टप्प्यान करता. टप्पे टप्पे बी काय ना, फास्ट लाग कित्याक रोकडो कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो, कळचोच ना तुका केन्ना सोंपलो तो टेन्युअर. सो स्पीकर सर, फेज्ड मॅनर म्हणटा पळय, रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड अँड एज्ड पायपलायन्स इन अ फेज्ड मॅनर. ते फेज्ड मॅनर म्हणल्यार तुका ते सुकोवंक दवरतात. फेज्ड मॅनर म्हणल्यार गोंयकार उदकाक फाटीशेर जावन मरतले आनी हे आमचे इलेक्शनाक भाशण आसतलें, तें जावंक दिवं नाका. आनी तें जर जावचें ना जाल्यार तूं फेज्ड मॅनर बी म्हणून वचनाका, बेगीन लाग. आता तुवें सांगला की 217.80% 80 किलोमिटराची पायपलायन आपण चेंज करता. अमृत 2 च्या प्रोग्रामान अर्बन एरियान करतात. बिकॉज जर हे सगळें आसतना एक मेन इश्यू असो आहा की बायल्यो म्हणटा त्यो तुमच्यो मेन वोटर बेज. बीजेपी म्हणटा ती लाडकी बहीण अशें बिशें सांगून इलेक्शनां जिखता. आता बायलां सगळ्यात मेन एफेक्टेड हातून. उदकाक फाटीशेर केला तुम्ही बायलांक आणि बायलां कॉन्स्टिट्यूट 50% ऑफ द इलेक्ट्रेट. 50% वोटरांक तुम्ही कॅट केला उदकाक, विच इज द बेसिक नेसेसिटी. स्पीकर सर, आता प्रॉब्लेम कितें आहा? एजिंग पायपलायन, फ्रिक्वेंट ब्रेकडाउन, पुअर मेंटेनन्स, हे इश्यू आहा. डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आहा. आता मोपा एअरपोर्ट आयलो. मोपा एअरपोर्ट तो बारासान प्लॅटोक, थंय ग्राउंड वॉटर आशिल्लें ते गेलें. 7,000 रेजिडेंटांक ते पेडणेचे 6 गांवांतल्या लोकांक उदक मेळटालें तें बंद जालें. सो आनी एक दुसरें म्हणटा इंडस्ट्रियल डिमांड. इंडस्ट्रियल डिमांड असो आसा की इट इज गोइंग टू सर्ज फ्रॉम 33.5 million cubic meters in 2021 to 185 million cubic meters by 2051. हे आमचे इंडस्ट्री एस्टिमेट्स and industry estimates which are in tune with the development. विकसित गोंय म्हणून हे करूंक सोदतात तुम्ही, ताजेर तुका इतले इंडस्ट्रियल उदक जाय पडटलें. आनी डिमांड एरियाज म्हणटे बार्देस, सालसेत आसा. सॅलिनिटी सरफेस वॉटरान वाडल्या आनी हे फ्लॅश फ्लडा खातीर जावंक शकता. ऑल दीस थिंग्स यू नो, बट फॅक्ट ऑफ द मॅटर आय एम जस्ट ट्रायंग टू कम टू अ पॉयंट टेलिंग यू द ग्रेविटी ऑफ द सिच्युएशन. रिसंट इन्सिडंट्स कितल्योच जाल्ल्यो आहा. मेयान सामकी सिवियर टंचाई आशिल्ली. मडगांव, कोंबा, कालकोंडा, बाणावली, पेडा, फातोर्डा, नुवें, कुर्तोरी कितले दिसाकूच उदक नाशिल्लें. मेयान जुनान अंजुना, कायसुआ रेसिडेंट्स हॅव प्रोटेस्टेड एट द PWD ऑफिस. ऑक्टोबरान दिवचले 3 दीस शॉर्टेज जाली बिकॉज ऑफ पायपलायन रिलोकेशन. शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी is saying that mega प्रोजेक्टा खातीर उदकाक टंचाई जाल्या. नोव्हेंबरान दिवाडे टंचाई जाली. डिसेंबरान 1200 mm पायपलायन ब्रेकडाउन जाली धुळेर, ताजे खातीर पर्वरी शॉर्टेज जाली. जानेवारी आता
2026 मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन इश्यू जाल्लो आहा की संकल्प म्हणटा की उदक मेळना. काल ताणें म्हणलां की टँकर इज बिकम सदांची खबर म्हणून. सो स्पीकर सर, वॉटर इज अ नेसेसिटी, ऑल्सो अ फंडामेंटल रायट. सो हांव एक सांगूंक सोदतां की खूब कडेन उदकाची अशी टंचाई आहा. आमचो बाब राजेश फळदेसाय पळयल्यार म्हाका याद जाता, ह्या दिसांनी खोर्ले आमी इलेक्शनाक भोंवताले जिल्ला. सो एक कडेन आतां जे बिल्डिंगेन गेलो हांव, खंयची रे ती बिल्डींग, मंगलम काजा अमोरा म्हणून. थंय गेल्यार पुलीस बी रेडी आहा पयलेच भिवोवपाक रे आमकां, येवंक मेळना आनी सगळें पॅक करून दवरलें आहा. आनी ताजे पयले दिसा मुखेलमंत्री येवन गेला, 4 सिजन्स पेरोला म्हणून. आनी मुखेलमंत्र्यान थंय सांगलें की आपूण उदक बिदक सगळें दिता आनी आमची मिटींग पसून घेवंक दिना हे. कळ्ळें तुका न्ही? हांवें मुद्दाम एक क्वेश्चन घालो, अनस्टार्ट क्वेश्चन LAQ 110 कितें म्हणून की हाजे कितें काय म्हणून परिस्थिती. आतां पळय हां, राजेश फळदेसाय विकासा खातीर गेल्लो, विकास जावचो म्हणून तो BJPन गेल्लो, विकास जातलो म्हणून सांगून जिल्ला जिखलो. आनी आतां आन्सर तुजो सरकार कितें दिता तो पळय. हीच एरियेक उदक मेळटलें काय ना म्हणून हांवें क्वेश्चन घालो, अनस्टार्ट. उत्तर कितें दिता, इट इज नॉट टेक्निकली फिजिबल टू सप्लाय वॉटर टू दीस हाऊसिंग सोसायटीज एज दे आर located at a higher elevation and at the tail end of the water supply system. अशें सायडींतल्यान हें वता मरे, हांगलो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट फुडें येवपाचो आहा, थंयच्याच पासो येता मरे. पायप दिश्टी पडटा. बिल्डिंगो कसल्यो साद्यो न्ही, क्लब हाऊस आहा पॉश सारको, एअर कंडिशन क्लब हाऊस. आनी बरे लोक चकचकीत, रस्तो ना, उदक ना, विकास. आनी हे जिखले बी इलेक्शन. ते म्हणटाले आतां जालो आमी विकास केलो तुमचो, रस्तो केलो जालो, आतां उदकाचें उलयता आमी. उदकाचें वॉटर पायपलायन ओपा टू पणजे, ही काजा अमोरा फेज 1 म्हणटा थंयच्यान दिश्टी पडटा वता ती. आतां उत्तर कितें मेळटा आमकां की थंय एट द टेल एंड. हांव ओगीच सांगता कितें परिस्थिती आहा ती, म्हळ्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा पूण उदक ना. सो स्पीकर सर, मतां जाय, मतां तुमी घेतात आनी मागीर तुमी हें उत्तर दितात. आतां एक एग्जाम्पल दिता हांव तुका. एक फोण्या सपना टावन म्हणून आहा, थंय नानू ग्रुपान एक 1 लाख क्युबिक मिटराची टँक बांदिल्ली 10 वर्सां पयलीं. हांवें असेंब्लीन रेज केल्लें आनी ती टँक ते एप्लिकेबल कर आनी थंयचे सपना टावन, सपना पार्क, प्रभूनगर बी म्हणून थंय सगळ्यांक उदक मेळटलें म्हणून तें रोखडें डायरेक्शन बी दिल्लें चीफ मिनिस्टरान तेन्ना. पूण कांय जालें ना. तुगेलो तो निवृत्ती पार्सेकार म्हणून एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसलो, ताका दिसता म्हाका तुवें काडलो, तेन्ना बरें आहलें. आतां कांय ना, आतां उदकाची टंचाई जाल्या, तुजे कडेन ते उलयल्या आनी आतां तुवें काल इंट्रस्ट घेवन सकाळी फुडें तांकां सांगलां की आपल्यान कितें तरी करेक्टीव मेजर्स घेतल्या. दे वर ऑल्सो हॅपी, इतले सकाळी फॉलोअप करता मंत्री म्हणून. बट द फॅक्ट ऑफ द मॅटर इज हें एक्सटेन्सीव कशें आहा पळय. राजेश फळदेसायक दिसतना आपल्याकूच टार्गेट केलो, तुका न्ही, फोंड्याय आहा, फुडें सांगता दिवचलय आहा, सावळदर्टी विलेज म्हणून 400 ते 500 विलेजर्स आर डायरेक्टली एफेक्टेड बाय द इशू. तांचो मेन कॅटल बिझनेस आहा. म्हणजे स्पीकर सर, सांगपाचो सारांश इतलो की हर घर जल बी म्हणून सगळे टॉल क्लेम्स आसतना गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणून ती इग्नोर केल्ली आसा. पायपलायन्स ज्यो आसा ऑन पेपर, पूण वॉटर सोर्सीस, ट्रिटमेंट प्लांट, डिस्ट्रिब्युशन नेटवर्क तांकां केन्नाच अपग्रेड करूंक ना. आनी ग्रोथ इन टुरिझम, रियल इस्टेट आनी पॉप्युलेशन एज अ रिजल्ट सालसेत, बार्देस, मुरमुगांव, पोंडा आर इंटू परमनंट टँकर डिपेंडन्स. सारके टँकरांचेर डिपेंडंट आहा. सो टँकर माफिया म्हणून आहा पळय, अरविंद केजरीवालान दिल्ली सांगिल्लें की टँकर माफिया आहा म्हणून. हें सांगून तो मुखेलमंत्री जालो. तशी टँकर माफिया हांगा आसा हे 4 तालुक्याक, हें सिद्ध जाल्लें आहा. सो हांव इतलेंच सांगूंक सोदता स्पीकर सर, नेटवर्क पसून अपग्रेड केलें जाल्यार आमकां फ्युचर डिमांडाक उदक मेळचें ना. म्हणटकर एक रॅडिकल पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय, जो हो सरकार आज मेरेन करना. आनी जे हे कॉलिंग एटेन्शनाचो वापर करून तुवें करचें हो हांव तुका आग्रह करता. हांगा तूं मे करपाची कांय गरज ना. फॅक्ट ऑफ द मॅटर इज वी आर फेसिंग वॉटर शॉर्टेज. डिलायला लोबो हेज आय हॅव सीन हर सेइंग की आमकां उदक दिया, प्रोजेक्ट अप्रूव्ह करता ते करना. आय हॅव सीन हर ऑन TV स्पीकिंग दीस. सो इट इज अ इशू, इट इज एवरीवेअर
and these 4 talukas are most affected. So I also come from a taluka which is affected. हांव मागता गव्हर्मेंटाने सिरियस घेवन फुडें इशू परस्यू करचो. Wednesday Vegas. So, sir, I stand by regards to the calling attention, calling attention that is raised by us. Because, sir, drinking water special portfolio आता आमगे कलिगा मेळ्ळो आनी हेज्या पयलीं आम सगळ्यांनी पिन पॉइंटेड आउट केलो की वॉटर लॉस्ट आनी आमकां उदक मेळना इज ड्यू टू लिकेजीस एंड वॉट इज कॉल्ड एज नॉन रेव्हेन्यू वॉटर. मुगे एकूच हे सगळें हांव शॉर्ट उलयन एकूच सांगणें तुका की गेले ते वर्सा नॉन रेव्हेन्यू वॉटर कितली आहले ते तुवें एक व्हायट पेपर तयार करचें आनी थिंग्स ऑन ह्या वर्साक तुज्यान कितली तें सेव करपा जाता हें ब्रॉडली जो तुवें केलें कित्याक दीस इज ओन्ली इनक्रिजींग. टायम्स ऑफ इंडिया गेलो 2023 ऑक्टोबराक हे पेपराचेर तुका फूल डिटेल्स मेळटा. तेजी फाटल्यान स्टॅटिस्टिक्स तुगे डिपार्टमेंटान काडल्याय जाल्यार म्हाका खबर ना, बट बेस्ड ऑन दॅट it has been shown that we are daily treating 672 MLD of water and तितूंतले 30% goes for non-revenue water and ते 30% आन मुझे 670 किंवा 30% काय जाल्यार 200 MLD. So 200 MLD आन तुले 100 MLD is going for pipeline leakages, outburst, pipe फुट्टाय, हे डॅमेज जाता, ते डॅमेज जाता आणि 100 MLD is going for wrong faulty meters आणि theft. सो 200 MLD तुगे जो तरी फोकस जालो मेन म्हणल्यार तो फोकस म्हणल्यार तो पयशांचो. हांव बाणालचोन सांगोच म्हणल्यार तुमगे सगळे फ्रेंड हिंगेन गेले मोंते क्रुजा टायमा 85 बाणाले उदका पायपलायन चेंज केल्ल्यो त्यो GI पायपलायन्यो आनी AC पायपलायन्यो तेन्ना हिंग सगळे आमदार जावन गेले. कितें गेले तें म्हाका खबर ना, पूण मोंते क्रुजान घायल्यो पायपलायन बाणाले हांवें. सो त्यो चेंज करपा जाय न्हू. सो मुगे कर्तव्य ती एस्टिमेट करून तुमकां हाडून दिली आनी जरी तर ती GI पायपलायन तुका हांवें फोटो दाखयले जाल्यार पर्सनली तुका हांव दाखयता, तुमचे क्लेम करूंक पडटली. ते GI पायपलायन इतली भितर कोरोजन जावन तो बुराक येदो जाला. 100 mm पायपा बुराक येदोच, which means the consumers have to put a claim on the government in the consumer forum that you are supplying water to such corroded pipelines and you are not passing the budget. So I have done my due diligence. I estimate कोण घालून ऑलरेडी तुगेले एस्टिमेट सँक्शना पावल्या पूण पयशे नाही म्हणून पोते नता फायल. हे आता 2 बजेट जाले स्पीकर. सो रिवर्साल एस्टेटी आमगे थिंग उदो मेळना, मोंतीर काना बेनावलीम तोडय उदो मेळना. आमको ओव्हरहेड टँक्स आहाय 2018 बांधलेल्यो त्यो जर तरी कमिशन करून गेले तुमगेलो डिपार्टमेंट फॉल्ट्स फाइंड आउट करता. मुडचे दे आर ट्रायंग टू टेल अस की 2018 ओव्हरहेड टँक्स बांधलेल्यो was a scam indirectly. कित्याक if you want to function them ते मुट्टा उदो उंच चडपाना पंप लायच पडटा. सो that means 2018 ते स्कॅम जालो आसलो ना. सो स्पीकर सर मारिया हॉल टू भिंडीकोडे मुगे फायल घायलो हा रिप्लेस करपा पायपलायन मोंते क्रुजा टायमा पायपलायन त्यो आतां हांव चेंज करपा 5 जाण पावलो हा ESA कोडे. सो ES मेळपा जाय, तूं मातशें हेल्प कर म्हाका हें पास करपाक. आतां सेम वे बेन एंड सेंट टू पात्रोसीन चॅपल ही आखी एरिया, सो तेंय पास करपा. आय एम गिविंग यू रेडीमेड वर्क टू इम्प्रूव दी पायपलायन नेटवर्क फॉर बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. तुम्ही फकत पयशे अप्रूव करून घेवपा जाय. सो स्पीकर सर मुगे एकूच तुका एक रिक्वेस्ट की तुगे डिपार्टमेंटान आतां तुका पोर्टफोलियो दिलो, तुका स्पेशल बजेट दिलो, तुवें एक लायन ड्रॉ करची, आज आमकां आश्वासन दिची. तुका जे पर्यान हें मातशें नेटवर्क इम्प्रूव करपा जायना. जी जितरी कंस्ट्रक्शन आ 17 to 39A एज अंडर जी घायलो हांवें अप्रूव जावन जे कोण कंस्ट्रक्शन कोता आनी तेंका जे उदक सप्लाय जाता तेंका तुवें होल्डार हाडचें म्हूण तुवें तुगे डिपार्टमेंटासून धाडचें. आमगे कोलवा गांवां स्विमींग पूल येताय म्हूण सगळो लोक बोवाड मारता. ते स्विमींग पुला उदक तुमगे घेत म्हणटाय ते PWDचे. मागीर तेच भाशेन तुमगेले कोण फ्रेंड आतां 39A आनी 17-2 दुर्ग बांदताय शेतांत आनी थिंग उदका कन्जम्पशन जाता. सो हें सगळें म्हाका सदां गोंयभर जाता. हांव कोलवा जाता म्हणटा पूण हें गोंयभर जाता. सो ही कंस्ट्रक्शन लायसन्सां तुवें एक टेम्पररी स्टे पूण हाडची ताकी उदका सप्लाय पूण अशें न्हू ताका कितें कंस्ट्रक्शन कोताय तें. आनी हें ब्रॉडली चोयलें जाल्यार इट बाउज डावन टू रिप्लेसमेंट ऑफ GI पायपलायन्स. हांव मुद्दम सांगता तुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक सॅम्पल पायलट प्रोजेक्ट कर आनी पोन्ने जी 10 years+ GI पायपलायन आहाय ती ओपन कर आनी तो सेगमेंट चोय तूं भितर.
you will be shocked to see how much corrosion is inside. And through that corrosive pipelines, water is coming. And consumer forum प्रत्येक सिटीजनान वचून claim घालपा जाता की you are providing water to massive corrosion pipelines. So Speaker sir, overall I would like to wrap up saying that आमचे बजेट कोण सामके तुमकां हाड दिताय फायनान्सा कडेन त्यो पूण पास कराय. द नेटवर्क विल इम्प्रूव. वी आर ऑल्सो वर्किंग टुवर्ड्स इम्प्रुवमेंट ऑफ नेटवर्क. ही पायपलायन भितरल्यान ब्युटिफिकेशन काय आसना तेका, सो कोणा काय कोणा. सो हे मध्य क्रुजा टायमार पायपलायन ह्यो हांवें चेंज करपाक आयलो आहा, त्यो पास करच्यो. त्यो तुवें पास केल्यो जाल्यार 10 कोट्यां काम तें ESR लेवलार पावलो आहा. तें केलें जाल्यार म्हाका दिसता आनी एक 15-20 वर्स देखून उदका आमगेलो नेटवर्क सुंपराचो जातलो. हो तुगे सपोर्ट हांव मागता. थँक्यू स्पीकर सर. Mr. Cruz Silva. स्पीकर सर, हे जॉईंट कॉलिंग एडिशन उलयता आसतना ऑलरेडी हांव काल म्हणजे 0 वराचें मेन्शन केलां. आमचे वेली कॉन्स्टिट्युएन्सीक उदकाचें प्रॉब्लम, शॉर्टेज आहा, प्लस आमचे प्रेशर प्रॉब्लम आहा. तेजे भाशेन आमचे पायप रिप्लेसमेंटाच्यो आमचे फायल गेल्ले त्यो पेंडींग आहाय. जावं ते आमचे सांजे DRL हे पाद्रीबाट टू मोड ती एक आमची फायल फायनान्सांक आहा, ती मातशें इम्प्रूव जावची आनी पायपलायन चेंज जावची. तेजे भाशेन आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सीक ही पोन्नी पायपलायन ती चेंज जावपाक जाय. तेजे भाशेन आतां प्रेशर सामको लो जायता. आमी रिकमेंड केल्लें आहा काल 0 वरां आमकां थोड्यो सांप आनी ओवरहेड टँक्स चार्ट कडेन हांवें मेन्शन केल्ले आहा, त्यो आमचे मातशें प्रोपोजल घेवची म्हणून मागता. स्पीकर सर, हें उदकाचें प्रेशराचें प्रॉब्लम आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी इतली आसना फाटीं 1.5-2 वर्स पयलीं, पूण आतां सामकी चड जाल्लें आहा. आनी आमी जायते फावटी इन्क्वायरी करताले प्रेशराचें प्रॉब्लम कित्याक जाता काय म्हणून. आतां आमचे तुमच्या ऑफिसरां कडेन जायते फावटी विचारलें, ते म्हणटा सलावली तूं फोन मार आनी विचार तूं प्रेशर कित्याक लो करता तें. आनी जायते इन्क्वायरी कोण म्हाका ऑफिशलांनी म्हाका एक सांगलें कितें, आतां मार्मागो वास्को प्रॉब्लम जाता देखून थिना प्रेशर वाडयता आनी हिना प्रेशर लो करता म्हणून. सर स्पीकर सर, अशें जावपाक शकना. आतां हो प्रेशर इतलो लो जाल्लो कित्याक आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगा प्रॉब्लम जाता. सो आमचो मातशें प्रेशर वाडोवचो आनी हे मातशें प्रॉब्लम सॉल्व करचे. तेजे भायर स्पीकर सर, फाटीं आमचे सालजोराचे थोडे विलेजस येयल्ले आमचे बरें, आमच्या ऑफिसांक येयल्ले थंय ग्रूप करून, कित्याक तेमी एक थिंगा एक प्रोजेक्ट येता इंडिविज्युअल विलाज प्रोजेक्टान. आतां इंडिविज्युअल तांकां स्विमींग पूल आहा, सो त्या लोकांचो थिंगा ऑब्जेक्शन आहा. हांव मागता तुमकां तुमी ताका हेची वॉटर एवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिवचें न्हू म्हणून, कित्याक ही उदकाची प्रॉब्लम सॉल्व जावपासान. नाजाल्यार तो लोक आतां ग्रामसभा काडून तो रस्त्यार येतलो नाजाल्यार, कित्याक थिंगाय प्रॉब्लम जाता उदकाचें. सो हांव मागता आमचे जे रिप्लेसमेंट आहा ते भाशेन आमचे प्रोपोजल घायलो आहा ते मातशें बेगीन जावचें म्हणून. Shri Govind Gowde. स्पीकर सर, आदरणीय आमचे गोयचे मुख्यमंत्री सदांच उलयताच की गोंयकारांचो हॅप्पीनेस इंडेक्स जर वाडटले जाल्यार 3 गोश्टीची गरज आसता. एक म्हणल्यार अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय, दुसरे बरे तरेचे रस्ते आनी अत्यंत म्हत्वाचो विशय म्हळ्यार पिवपा लागणारें उदक. आनी ह्या उदका खातीर म्हाका फक्त आदरणीय मंत्र्याचें हांव अभिनंदनूय करतलो, कारण तो कॉम्पिटंट इनफ आसा की ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जाग्यार घालपाक. पूण ताचे खातीर एक काम करचें पडटलें. ही हॅज टू बी व्हेरी टफ. आतां टफ ताणीन कित्याक रावचें पडटा, आय विल शेअर माय पर्सनल एक्सपिरियन्स. कारण बरेचसो जे ऑफिसर्स जे आसात, हे ऑफिसर्सांक बऱ्योचश्यो काही गोश्टी खबर ना. आपली टँक खंय आसा, ती टँक ओवरफ्लो जाता, गेली 10-10 वर्सां टँक ओवरफ्लो जाता, पूण ताजे आज पर्यंत ताका सोल्युशन कांय घेना. ही एक गोष्ट आदरणीय मंत्र्यान आज लक्षांत धरपाची गरज आसा. दुसरी गोष्ट, काही ठिकाणी म्हज्या मतदारसंघाच्या हांव उलयतलो त्या वेळाचेर काही ठिकाणी टँकराची गरज लागतली, कारण म्हजो मतदारसंघ हो दोंगुर्ल्यांनी कुळागरांनी वसलेलो मतदारसंघ, ज्या जाग्याचेर हायस्ट पॉयंटाचेर आमचे लोक रावतात. पूण ताजे पलीकडेन वचून त्या लोकांची सुद्दां काळजी करपाची तुमी गरज ना, कारण देवान आमकां बरे तरेची तळी दिल्ली आसात, बांयो दिल्ले आसात, आनी आमी स्वता श्रमदान करून ह्या तळ्यांचो पुरेपूर वापर करून त्या दोंगुल्लेचेर राहणाऱ्या घरांक सुद्दां आमी स्वता पायपलायन ले करून आमी तांकां उदक दिल्लें आसात. ही आमची एक जमेची बाजू आसा. आमचे स्वता लोक जे आसात ते स्वता आपल्या उदकाची सुद्दां परामोश करतात. परंतु कितें जालां, देर इज नो इंटरनल कोऑर्डिनेशन अमॉंग द 2 सब डिविजन्स.
डिव्हिजनाचो एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर तुजो एक आसा पूण ज्या वेळाचेर दोन जेन्ना सब डिव्हिजन असतात आता म्हज्या प्रियो मतदारसंघात एक दुसरे सब डिव्हिजन असतात फोण्या लागणारे किंवा मडकय दुसरे एक सब डिव्हिजन असतात प्रत्येक जण स्वार्थी असता पण मनशाक जेन्ना उदक जाय पडटा तेन्ना स्वार्थ हाडपाक जायना सगळ्यांक उदकाचो थेंबो जाय पडटा सगळ्यांचे प्रॉपर प्रोविजन करचें पडटा आणि म्हणूनच हांव स्वता सुद्दां म्हज्या मतदारसंघान सुद्दां हांव सदांच म्हज्या इंजिनियराक सांगता कारण हांगसरल्यान जर उदक जर व्हरपाक जाय पणजेच्या त्या टोकान सुद्दां पावपाक जाय ज्या वेळाचेर ग्राउंड लेवलाचेर वाल्व जेन्ना ऑपरेट करतात तो सकाळ सुद्दां तुमगेलो तो वाल्व ऑपरेटर जो आसा तो खंय तरी रातचो बरो मातसो हांव सदां म्हणटा कूटबीट करता आणि तो उठता फडफडीत टायम हॅज टू बी मेंटेन ते जायना स्पीकर सर आपल्याक जाय तेन्ना हें करतले वायल ऑपरेट करतले आणि लोकांक तिश्टत रावतले हें जावपाक शकना दुसरी अत्यंत महत्वाची एक गोष्ट आदरणीय आमच्या मंत्र्यान करपाक जाय की आमी बरेचशे कडेन अननेसेसरली स्टाफ आमी भरून दवरलेलो आसा पूण रियलिटी इज द फॅक्ट असो आसपाक आसा की बरेचशे ठिकाणी तांचे कडेन लायनमॅन ना पायपलायन फुटतात आमचे क्रूज बाबान म्हणलें किंवा बेन्झीन म्हणलें की बरेचशे पयलूच्यो लायन्स आसात प्रेशर जर वाडयलो न्ही टाप्प करून लायन वतात आणि लिकेजीस जातात जेणे करून प्रेशर जो आसा पळय ते वयल्या टोकाचेर आमचो पावना तुका सांगता आज पर्यंत म्हाका दिसता असो म्हजो ह्या 8 वर्सां 10 वर्सांचो एक दीस गेले ना जो म्हाका एक कोणाल तरी फोन येवना की आत्ता सुद्दां म्हाका आय कॅन शो यू द प्रूफ पूण सांगलें ताणें म्हाका सर उदकाचो टँकर पावलो म्हणून आतां उदकाचो तांकां टँकर कित्याक पावपाक जाय तो बांयचेर डिपेंड आसा पूण बांयचें उदक आतां सोंपलें म्हणून ताका उदकाचो टँकराची गरज आसा अशे बरेचशे ठिकाणी आसा आनी अत्यंत म्हत्वाचो विशय आमी त्या डिपार्टमेंटाक जमिनी दिल्यो पूण डिपार्टमेंट आज जवळ जवळ 6 वर्सां जाली उदकाची टाकी बांदपाक शकना ही शोकांतिका आसा हे मातशें तुवें लक्षांत घेवचें आनी ते उदकाचे आमी स्वता सगळे काही गोष्टी लोकांचे पांय धुवन आमी हे सगळे काही गोष्टी हाडून घेतात पूण ऑफिसर्स हातून भितर कोऑर्डिनेट करपाक तयार ना आनी एक गोष्ट हांव सांगता ऑफिसरांनी डेअरिंग करपाची गरज आसा ऑफिसर कितें म्हणटात अरे ती तेगेले मरे तो हांगसरल्यान पायपलायन व्हरपाक दिना म्हाका तो व्हरपाक दिना अरे कोण घेवन येयला जमीन ही कोणाची जमीन आमी नागडे उगडे आयले आमी उगड्यात आमकां वयचे पडटले हाजेर सगळे आमी सदांच सांगता की कायदे कानून करात की उदकाची पायपलायन व्हरपा खातीर केदो भाटकार जर समज ह्या संवसारान जर आयलो जाल्यार ताका शिटकावून सांगपाची गरज आसा हे हांव सदांच सांगता पूण तें जायना अरे आज आमचे लोक रडटात म्हणून हांव सदांच सांगता 3 गोष्टी विजय बाब सरदेसायान उलयलें कितें म्हणून उलयलें की आमी आवयो आमच्यो भयणी त्या झऱ्यांचेर वचून उदकाचे 2-2 कळशे हांव तातूंत एक हें आसा बुडकुले घेवन वयतालो उदक नाशिल्लें हालींच आमच्या हितून घरांत उदक आयिल्लें आसा पूण उदक जर ना न्ही जाल्यार ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी हे मिसमॅनेजमेंट आसा पळय न्ही ते म्हाका दिसता थांबोवपाची आज गरज आसा दुसरी गोष्ट हांव एकूच गोष्ट सांगता हांव केन्ना ऑफिसरांचे खूब एप्रिशिएट करता पूण काही गोष्टी आणि एक गोष्ट परत 3-3, 4-4 महिने त्यांची ट्रान्सफर जाता त्यांचा जो मुख्य जो एई असता त्यांचे ट्रान्सफर जातात ते जावपाक जायना त्यो व्यवस्थित जेन्ना ते ट्रेन जाल्ले असतात तांकां स्पेसिफिक 2 वर्सां 3 वर्सां थंय जाग्यार जावन तांकां बरे तरेचे हे दिवपाची गरज आसा हांव म्हजी इतलेच मागणी करतलो की म्हजे एक असो एक जागो आसा आदरणीय मंत्री आणि तुझ्या ऑफिसरांकू सांगला ऑफिसांनी लक्षात घेवपाची गरज आसा हांव येतलो तुमचे बरोबर हांव रावतलो तुमचे बरोबर उबो तुमकां लेवल करून हांवूय दितलो पूण तुमच्या ऑफिसांनी डेअरिंग करपाचें आसा ते मशीन घेवन येवपाचें आसा ते कटिंग करपाची गरज आसा आमी कोणाक भिता रे आमी कोणाक भिवपाक जायना कारण वी आर हियर टू सर्व द पीपल ऑफ गोवा आमी त्या लोकां खातीर हे काम करपाची गरज आसा की उदकाचो जर थेंब्या खातीर जर आमी जर इतली वर्स जर गोंय स्वातंत्र्य जावन जर इतली वर्स लागची पडली जाल्यार तातूंत भितर आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सरकार कितें दिवपाक सोदता आमी टॅक्स पेमेंट करतात ते बिल पेमेंट आमकां करतात हे काही गोष्टी लक्षांत दवरपाची गरज आसा म्हणून हांव आवर्जून हात जोडून मागणी करता ह्या परत हावसा कडेन की त्या सगळ्या ऑफिसरांनी आदरणीय मंत्र्यान तितून लक्ष घालपाची गरज आसा आणि जे लोक आज एनओसी दिनात पळय न्ही तांकां आज स्पेशल कायदो काडात हे हांव सातत्यान वारंवार जे वरांचेर हांव कॅबिनेट मंत्री आसतना तेन्ना सुद्दां हांव सांगपाक लागिल्लो आशिल्लो पूण अजून पर्यंत कांय गोष्टी जायना आणि म्हणजेच सरकार कोणाक तरी भिता काय आमी कितें करतात
हे म्हाका दिसता आमी तेजेर चिंतन करपाची गरज आसा, मनन करपाची गरज आसा. बारीक बारीक गोष्टी ज्यो आसात पळय न्ही त्यो खूब आमच्यो मोठ्यो आसात. हांवें परत एकदा सांगता, 85% ऑफ माय गोवन्स ह्या 3 गोष्टीची गरज आसा जाल्यारच तुका हॅपीनेस इंडेक्स जो गोंयचो मुख्यमंत्री सदांच आपल्या भाशणाक सांगता पळय न्ही तो वाडटलो. जर आमी जर सदांच जर आमकां उदका खातीर जर रडचे पडले जाल्यार दोळ्यांतल्यान जर आश्रू जर पडचे पडले जाल्यार आनंद अश्रू केन्नाच येवपाक जावपाना. आणि दुसरी आनी एक गोष्ट हांव सांगता, एकूच गोष्ट स्पीकर सर, सजेशन्स दिवपाक जाय. तुजे डिपार्टमेंट बरेचशे म्हाजे गांवांत ओल्ड घरां आसा. अरे म्हजो आज जर रातची जर कामाक गेलो जाल्यार रातची चूल पेटपाचे आमगेले लोक, ते लोक आपली झोपडी म्हणून खंय तरी एक नवें घर करतात. तुझे डिपार्टमेंट सांगता की ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट हाड म्हणून. रिपेअर करपाक तुका ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट खंय मेळटली? यू जस्ट आस्क देम टू गिव देम एनओसीज फॉर द वॉटर कनेक्शन, यू रिलीज द वॉटर कनेक्शन. अशे तरेक जर हाल जर तुम्ही जर करपाक जर लागले तुमचे ऑफिसर जाल्यार कितें फायदो ते? हे लक्षांत दवरपाचीच गरज आसा मिनिस्टर. स्पीकर सर, दुसरी आनी एक गोष्ट सांगता, म्हाका परत तुमची एक हायर ऑफिसर ते लोअर ऑफिसराक बीन जावपाना एक मिटींग घे. मिटींग घेऊन हे सगळे काही गोष्टी बाबत जावपाक जाय. तुमचे लँड एक्विजिशन जाल्यार लँड एक्विजिशन जावपाक जाय. अरे भाटकार अमेरिकेक रावता, 1, 2 न्ही, 4 न्ही, 5 न्ही, 7 भाटकार आसा. खंय वचपाचें आमी सोदपाक तांकां? खंय वचपाचें? अरे म्हज्या लोकां खातीर जर उदक जर मेळना आनी उदकाचे सगळे आमी प्रोविजन करून दवरलेले आसात. हांवें शपथ घेतिल्ली आशिल्ली म्हजे 40-20 वर्सांच्या कारकिर्दीक हांवें एक गोष्ट सांगिल्ली आशिल्ली, म्हजो वळवय, सावयवेरें आनी केरीचे गांव 1 वर्सा भितर हांव तुमकां उदक काडून दितलो. 1 वर्सा भितर 4 दिसांनी सगळ्यांक हांवें टँकर फ्री केल्ले आसात. ती कापस्तार आमचे भितर आहा. फक्त ह्यो सगळे काही गोष्टी जर ऑफिसरांनी जर सपोर्ट जर केल्यो जाल्यार म्हाका सगळो विशय सुटपाक शकता. हांव मागता आवर्जून हे हावजा खातीर की हे सगळे काही गोष्टी विषय तुम्ही सुटावे करचे. परत त्याच विशयाचेर आमकां उलोवपाक लावू नाकात. इतलेंच म्हजे नमळायेचे मागणे आमकां स्पीकरा खातीर हांव मागता. थँक्यू व्हेरी मच. Mrs. Delilah Lobo. हर घर जल. स्पीकर सर, एक कॉलिंग अटेन्शन म्हाका दिसता हे 2-2.5 वरां जर एकूच कॉलिंग अटेन्शन चल्लें. तुमचे उलय, बिलां आसा, तुमचे उलय सगळे तुमचे मागे 1, 2, 3, 4, 5 तुमचे आहात 6. स्पीकर सर, Mrs. Delilah Lobo. सगळ्या जाणांक 2-2 मिनटांचो पळय. Speaker sir, I rise to speak on the shortage of water in my constituency. I will be very brief. I've already taken a meeting with our honorable minister 2 मिनटां. regarding laying of pipeline. Speaker sir, आमच्या वाड्यांनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूप वाड्यांनी उदक शॉर्टेज हा. I would specifically mention about 3 pending files. Pipeline from St. Michael's School, Bagator to Papa House in Shioli constituency. Pipeline from J. Ganesh Juice Center to Shapora Jetty in Shioli constituency. And from Bade Junction to Holy Cross Bade in Shioli constituency. ही 3 pipeline म्हाका घालून दिल्या जाल्यार माझे most of the water problem in my constituency will be solved. Secondly, I would request the Honorable Chief Minister under societies मातशे ते laborers आणि लोक वेगाच्या वेगान घेवचे. We are facing Honorable shortage member, of please be laborers. specific to water supply. Yeah, this is regarding the shortage of laborers in water department. Then the tankeraचो टेंडराची फाईल हा पेंडिंग आणि आमकां तो एक टँकर पावना. आमकां 2 टँकर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाय पडटा. तुम्ही मीटिंग घेवंक जाय तुमच्या ई कडे आणि रिप्लेसमेंट ऑफ ऑल ओल्ड पाइपलाइन्स इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. Regarding we cannot say about people who are staying on the height. आम्ही सांगूंक जायना बाबा तुम्ही वर हायटीर रावतात आणि तुमकां उदक मेळचें ना. Make a provision for at least borewells there and give them water. There are people staying there. Regarding 5.6 MLD water treatment plant, 5.6 MLD water treatment plantय पावचो ना आमच्या लोकांक. कित्याक इतली कन्स्ट्रक्शनां वाडल्यात, इतली हॉटेलां येता, रेस्टॉरंटां येता, कितली येतात. सो तोय तुमकां आमकां अपग्रेड करून दिवपाक पडटलो. इट नीड्स टू बी मिनिमम 15 MLD वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट आणि
तोही आमचो 5.6 MLD वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट वेग्याच्या वेग्यान कमिशन करून दिवचो म्हणून मागता आम्ही. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Nilesh Kapral. One minute. Honorable Speaker, sir, I will request the Honorable Minister that since he has made any statement which you told to read, that he is changing a lot of pipelines everywhere. So I would request him, there is one particular pipeline coming from in my constituency, which is a AC pipeline and cement pipeline which breaks every time. There is a main pipeline giving water to Shedle village. The file has been going up and down. I would request him to personally monitor because it affects some of his constituencies also. So this is the only thing I would request since I don't want to take much time of the House. And I'm sure the Honorable Minister will look into it. From Shedle to Asolda, coming from Rivana, AC pipeline to be changed. Thank you, Speaker. Shri Rajesh Walde, sir. स्पीकर सर. ठीक सर, कलेक्टर ऑलरेडी गेला ते तूही गेल्लो, तुकाय सांगलेले तेका जाय जाल्यार घेवन या म्हणून. अरेस्ट केले अरेस्ट कोण येयले तू कितें आश्वासन दी मरे तेका येवनी मरे. ना तू स्टेटमेंट करून आन घायल तेंका भितर अरेस्ट केले सगळे अरेस्ट केले माझे यू मेक अ स्टेटमेंट ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस. स्पीकर सर, तांकां काल क्लियर कट आश्वासन दिवपाचें ते दिला. तांकां सांगला अजूनही तांकां उलोवपाक जाय तर तेंच्यांनी येवचें. ते सांगचे तुवें राजेश वडले, तूं दी न्हू. तांकां आश्वासन दिला. थंयसर सरकाराची 4 लाख सुमार जागा आसा. स्पीकर सर. 4 जागा कितें स्क्रॅप करता तूं? सीता फुडें पीठ कित्याक खाता रे? सरकाराचे ते 4 लाख स्क्वेअर मीटर सरकाराची जागा, तितून फक्त 20-20 हजाराचे फक्त 2च प्रोजेक्ट येता. जर उरलेली जागा आसा तांच्यांनी म्हटलं बायोडायव्हर्सिटी पार्क करपाक जाय तळ्याच्या भोंवतणी. डेफिनेटली आमी कन्सिडर करता बायोडायव्हर्सिटी. तांकां तो रस्तो सकयल पर्यंत गेल्लो नाका, तो रस्तो आमी व्हराना सकयल पर्यंत. आमी क्लियर कट सांगला तांकां. अरे कोर्टाचो वर्डिक्ट वाच कितें तो पयलीं. नो नो यू आर गोइंग टू चॅलेंज द वर्डिक्ट. आर यू गोइंग टू चॅलेंज द वर्डिक्ट इन द हाय कोर्ट. तो वर्डिक्ट चॅलेंज हे ते तो लिगल टीम पळयतली माझी. तूं सांग आपलो स्पीकर सर, तूं डिसाइड झोन आसा ताका राजेश वडले साहेब. रिपोर्ट 2,60,100. अशे बसून घ्या. let honorable chief minister make a statement. स्पीकर सर, स्पीकर सर. स्टेटमेंट Now, will you challenge them? सांगला their demand is will you challenge that order in the high court? तो टेक्निकल आती चॅलेंजूय करची पडना. विदाउट चॅलेंज करिनासर जातलें ते. कित्याक स्पीकर सर, त्यांचो क्लियर डिमांड आसा की स्क्रॅप करचो म्हणून. एटलिस्ट तेंच्यांनी वचोन विचारपा जाय की बाबा कितें जालां. आतां ताका इन्फ्लुअन्स झोन आसा तेज्या बाबतींत कांयच उलयत ना. सो हे डिमांड जो आसा तो आयकोन दुसरे कडेन शिफ्ट करचे. त्यांचो क्लियर डिमांड आसा एकूच की स्क्रॅप करचो म्हणून. On another date. Rajesh Walde, sir, continue. स्पीकर सर, कितें हो इम्पॉर्टंट पळय. मान्य आतां हे उदकाक लागून तुमचोच डिपार्टमेंट आसा. उदकाक लागून हे चालू आसा. तयार लेक जो आसा तो उदकाक खूब इम्पॉर्टंट. राजेश वडले साहेब, please start speaking. त्या कॉन्स्टिट्युएंट 2 MLD शॉर्टफॉल आसा. वॉटर सप्लाय शॉर्टफॉल आसा सेम सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएंसी. आणि यात युनिटी मॉल हाडले आणि परत वॉटर Viresh Borkar. स्पीकर सर, Viresh Borkar, please sit down. स्पीकर सर, आज सगळे थंय Please sit down. सकाळच्या अजून पर्यंत Please sit down. You take this up later. कितेतरी stand घ्या. statement was a very sensitive issue. अरे सप्लाय उपरांत उलयताय. गोडगोडे आमकां थिंगा. स्पीकर सर हेजेर आता घरा वचपाच्या. या कॉलिंग अटेन्शनाचेर ते सगळे उलयले. ताका आयकुपा रावपाची गरज ना तांकां. देवी ओनली ते काडटात तुमी भायर काडटले आनी वतले. ऑल दोज एलिगेशन्स दॅट यू हॅव मेड वी हॅव टू क्लॅरिफाय. Calling attention open here. Calling attention open. अरे कॉलिंग अटेन्शना आन्सरा रावा आनी मागीर वचा मरे. 10 मिनटं बसपाक जाला. राजेश स्पीकर सर.
जे आमचे सांतिस्तेव आणि करमळे आणि माझ्या मतदारसंघात जे जवळ जवळ 17 कोटी रुपया पास जाल्ले आसा हे पायपलायनीक लागून. स्पीकर सर, मिनिस्टरचे अभिनंदन करता, कारण मिनिस्टर आतां ते उदकाचो हे जाल्लो आसा तेन्ना मंत्र्यान हे लक्षांत घेवन जे 17 कोटी रुपया जे सँक्शन जाल्ले आसा ही न्यू पायपलायन घालपाक ही मातशें आमच्या सांतिस्तेव, कारण आज लोकांक खुबशे सिनियर सिटीजनांक सुद्दां उदक येयना हे त्रास जाल्ले आसा. ही जितले जाता तितले बेगीन ही आमकां पायपलायन घालून दिवची. आनी दुसरें म्हणल्यार स्पीकर सर, हांव आतां हांगासर आमचो मिल रॉक म्हण, कदंबा प्लॅटो म्हण आणि आता विजय बाबाने एक प्रश्न काढलेलो ते हांव विकासाक लागून बीजेपीन गेल्लो म्हणून. हय, खरेंच गेला. पयरूच आमी 2,65 लाखांची आमी पायपलायन जॉयंट मारलेली आहा, जेणे करून कासा आमोरा म्हण, फोर सीझन म्हण किंवा आमचे मिल रॉक म्हण हांकां उदक, त्याच बरोबर आमचे नावेलकार हेल्थ सिटीन हांकां उदक दिवपाक लागून आमी ती पायपलायन जॉयंट मारलेली आसा, जेणे करून आयज थोडे उदक शॉर्टेज आमी मान्य करता. त्याच बरोबर मानगातो खोल्ले करमळेन तर आमची पायपलायन सारकी पिड्यार जाल्ली आसा. ती पायपलायन जर घातली जाल्यार उदक स्पीकर सर आमकां बरे पैकी आमकां उदक येतलें. स्पीकर सर, मातशें मिनिस्टरान मातशें आयकून घेवचें, कारण अत्यंत सारकी गरजेची गोष्ट आहे. कारण सांतिस्तेव पायपलायन सारकी पिड्यार जाल्ली आसा, तांकां एक दीस 4 दीस उदक येना. आमी मागीर खंयचे टँकर म्हण आनी कोणाक जाय तांकां आमी ते धाडटा, पण तेंच्यो त्यो गरजो भागना. त्याच बरोबर करमळे आमचो पळय गांव आसा थंयसर पायपलायन म्हाका 60-70 वर्सां जाली, ती पायपलायनीन आजून पर्यंत पायपलायन जाल्ली ना. स्पीकर सर, दिवाडे म्हण, वाशेर म्हण आयज 3 दीस जाले उदक पावना. मातशें मिनिस्टरान कितें करचें, जे पळय कोण ऑफिसर आसा तांकां मातशें सारकें इंस्ट्रक्शन दिवचें, जेणे करून थोडे ऑफिसर अशे आसा, हांव तेंचे कांय वायट उलयना, पण जे आतां न्यू ट्रान्सफर येयल्या तांकां थोडे खबर ना. एक कोण पयलींचो जो पळय कोण आसलेलो ताका थोडे दीस तुमी एक्सटेंशन ताका दाखोवपाक लागून 1 म्हयनो तांकां दिवचो, जेणे करून ते सुरळीत जावंक शकता उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा तो. आनी थोडे जे पळय तुमचे ऑफिसर आसा जे काम करता उदक सोडटा तेंचो आतां ना पतो आसता. हांव कोणाचेर ब्लेम करना, पूण तुमी मातशें लक्ष घालून जे पळय कोण आसा तेंचे मातशें तुमी सारके जाग्यार घालचे, जेणे करून आख्ख्या मतदारसंघात आमचे सुरळीतपणे उदक मेळटलें. नावेलकर हिल सिटी आमी आतां बोवाळ मारून थकले, पायपलायन पयर आमी जॉयंटूय केल्ले आसा. हे त्या जर टाकयेन जर उदक जर पावलें जाल्यार आमकां मिल रॉकान म्हण, बाकीचो फोर सीझन म्हण, मागीर काजा आमोरा हितून आमकां सगळ्याक उदक मेळटलें. आनी आतां म्हाजो कलीग बाबा विजय सरदेसाय सरूय सांगतालो की काजा अमरान आनी फोर सीझनान उदक आनी हे पावना म्हणून, रोड ना म्हणून. आयज वचोन पळय हे रोड बीड जाल्ल्या आनी तेकाय खबर आसा दामोर शॉर्टेज आसलेलो. ह्या 4 दिसांनी तेय आमी हॉट मिक्स करताले, पण म्हाजी इतलीच रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टरा कडेन, जाता तितले बेगीन हे मातशें उदकाचो प्रॉब्लेम आमकां सॉल्व करचे. कारण हांव जेन्ना कितें उलयता हे तशें बसता, आमकां लोकांक कितें सांगूंक मेळना, मंत्र्याक कितें आयकूंक मेळना, अशेंच करपाचें. हेंचे आतां जालें तांचो टायम वचपाचो, म्हणून ते ही नाटकां करता. थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं. श्री रुदाल फर्नांडीस, मायकल लोबो. स्पीकर सर, मातशे 2 मिनटां राव मरे. तुमचो फ्रेंड उलयता मरे. स्पीकर सर, अत्यंत इम्पॉर्टंट गजाल उदक. स्कॅसिटी ऑफ वॉटर इज देर इन गोवा आणि त्या खातीर हे डिस्कशन चालू आहा. आणि तुम्ही धाडला प्रश्न हो, आणि प्रश्न तुमचा एकट्याचोच ना, आमचो हा, सगळ्या आख्या गोंयकारांचो. स्पीकर सर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कितकेशेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे जी पायपलायन आहा तिलारी इरिगेशन कॅनलाची पायपलायन हाडलेली आहा, आणि तितून बरे व्हडले वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालपाक सुरवात केल्ली आहा. आमकां खबर आसा की आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पयऱ्यान उदक येता, म्हणजे एक दीस सोडून, आणि ते बीन जाल्यार 2 वरांक. वॉटर इज कमिंग ओनली फॉर 2 hours. सो आमकां वॉटराची सारकी अत्यंत गरज आहा, आणि त्या खातीर हांव मागता मिनिस्टरा कडेन तेणे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवचो. कलंगूट सालिगांव प्लॅटोचेर बाब केदारान फाटल्या दिसांनी मिटींग घेतलेली ती, पण ती सायटार
इन्स्पेक्शन जावपाची गरज आहा आनी आमकां सांगचे की तिलारीचे उदक जे पायपलायन आमी घातले आउट ऑफ ग्रेट डिफिकल्टी खूब लोकांक त्रास जाल्ले आहा थिंगा ती केन्ना तुमी कमेंट्स करतले वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचे काम केन्ना रेडी जातले केन्ना पासून हे उदक रेडी जातले वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट ऑन सालिगांव कलंगूट प्लेटो जे इंडस्ट्रियल एस्टेटीच्या जाग्याचेर येता 15 MLDचो वो केन्ना पासून स्टार्ट जातलो आनी कलंगूट स्पेशली सावतावाडो खोबरावाडो माड्डावाडो तिवाळवाडो आमचो आगारवाडो हे सगळ्या वाठारांत प्लस सायपे कांदोली थिंगासर एक पायपलायन घालपाचें काम सुरवात जाल्लें आहा तितून तुमचे सँक्शन उरलेलें आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक सँक्शन दिवपाची गरज आहा तितूनसून अंडरग्राउंड सांप आनी ओव्हरहेड टँक ही बांदपाची गरज आहा हे लेस दॅन 5 crores काम आहा हे काम जर तर जालें जाल्यार आमकां खंय तरी ह्याच वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचें उदक सायपे विलेजीक येतलें म्हणजे सायपे हितून येतलें वाड्यार आनी तांकां सगळे लोकांक उदक अनइंटरप्टेड येतलें कित्याक सद्याक तांकां एवरी डे देर इज स्कॅसिटी ऑफ वॉटर इन सायपे वॉर्ड ऑफ कांदोली विलेज हांव मागता की ऑनरेबल मिनिस्टर फुडल्या विकान ऑर एंड ऑफ दीस मंथ तुमी आमच्या हितून येवचें वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाच्या जाग्यार येवचें आढावो घेवचो आनी जाता तितले बेगीन हे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचें इनॉग्रेशन करचें म्हणजे काम सोंपोवन हितून आमच्या डेप्युटी स्पीकराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी लक्ष घालपाची गरज आहा कित्याक थिंगासरूय वॉटर लेस आहा आनी ऑन हीज बिहाफ आय रिक्वेस्ट यू दॅट थिंगासरूय तुमी आढावो घेया डेप्युटी स्पीकराच्या हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीन आढावो घेया आनी थिंगासरूय वॉटर शॉर्टेज खंय आहा तेकाय तुमी न्याय दिया म्हणजे तेजेय लोक खुबशे जाणांक उदकाचे प्रॉब्लेम आहा थँक्यू स्पीकर Honorable Minister. हे जालें Speaker sir, I would like to appeal all the honorable MLAs since we have raised a lot of questions and if you need clarification, listen to me very carefully what we are going to. Just keep quiet if you are sitting there, if you wish to sit there, but listen, don't disturb me because see, you have raised lot of questions, then I need to answer so that all the Goan people, they have to understand the situation what is existing. ना जर जाय जाल्यार तुम्ही हवेत गोळीबार केले शूटिंग इन एअर आणि त्याच्या नंतर त्योच गजाली खरे दिसतात. I just want to clarify on all your issues. स्पीकर सर, आयज येदो व्हडलो बोवाळ जाता म्हाका कळना की बोवाळ कित्या खातीर. वच बोवाळ जर साळावलेचें धरण करता आसतना आमच्या सांग्यावेल्या लोकांनी घेतिल्ले आणि कोट्यांनी जमीन आमी दिली आमची घरदारां पसून सोडून आयज म्हजे एक घर पसून खंयच्याय नॅशनल हायवेचेर आसा जाल्यार वी आस्क फॉर म्हणजे अलायनमेंट दुसरे वटच्यान व्हर म्हणून हांगा साधारण ते 1000 फॅमिलींनी आपलो सॅक्रिफायस केलो आणि दुसरे कडेन रावले. आमी आयज पळयतात की थोडीशी उदकाची शॉर्टेज जाता तेन्ना आमी म्हणटात की आमची एक इंडियन फिलॉसॉफी आसा तातूंत भितर 5 इम्पॉर्टंट एलिमेंट्स आसात. एक म्हणजे वायू आसा, दुसरे म्हणजे जल आसा, आकाश आसा, पृथ्वी आसा आणि अग्नी आसा. इम्पॉर्टंट म्हणजे वायू नाल्यार आमी जगपाक शकनात आणि जल ना जाल्यार आमी जगपाक शकनात. आणि जल प्रोवाइड करपाचे म्हणजे पाणी उदक प्रोवाइड करपाची ही जबाबदारी या सरकाराची आसा. स्पीकर सर, आयकून घ्या, जे उदक आमच्या घराघरांनी पावता ते प्रोड्यूस करपा खातीर पर MLD पर युनिट इट कॉस्ट अराउंड 30 rupees for us and we supply at the rate of 4 rupees for the consumers. Imagine the quantum of burden that the government takes. आम्ही जेन्ना वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाकडच्यान 1 MLD उदक 1 युनिट घेतात तेन्ना आम्ही 10 रुपये तांकां दितात. आम्ही जेन्ना हे कंझ्युमरांक दितात, ट्रीट करून दितात, इट कॉस्ट अस 30 rupees and when we deliver it to consumer we charge only 4 rupees. आयज आम्ही पळयतात की आम्ही जेन्ना हॉटेलांत वतात एक च्या घेतलो जर जायत जाल्यार आम्ही 40 रुपये दितात, पण त्या 40 रुपयाच्या भितर आम्ही प्रत्येकाच्या घराकडेन 1 टँकर पावयतात. म्हणजे 1 युनिट 10 युनिटाचो 1 टँकर 10,000 किलोज किंवा लिटर्स.
पळय तुम्ही 40 रुपये जेन्ना आमी तांच्या घरा कडेन पावयता 40 रुपयांनी टँकर जाल्यार तांकां ते वापरता आसतना डू वी रियली वायजली यूज आमी जे उदक पावयतात ते लोकांनी केअर घेवन केन्ना काय की कारण सवाय मेळटा एक टँकर आमी रातचो केले जर जाय दुसरे दीस आमकां 40 रुपये मोडपाक कितें सो द वॉटर इज नॉट used wisely or judiciously म्हणूनच हांव मानता आयज आमचे थोडेशे तुम्ही हे पळयतात स्पीकर सर आय एम गोइंग टू टेल देम everybody is talking about the scarcity of water acute shortage म्हणलं जर जायत जाल्यार राग येता I will give you the statistics that those are placed the actual shortage केन्ना आमी म्हणटात तेन्ना पळय आमचे डिव्हिजन 1 comprising of तिसवाडी and फोंडा तालुका आमचे जी शॉर्टेजेस आसा एक्यूट शॉर्टेज म्हणटा ती 11,980 16% आमकां एक्यूट शॉर्टेज आसा रेस्ट ऑल पीपल गेट अराउंड 4 to 12 hours उदक आसा दुसरे डिव्हिजन आसा बार्देज आणि पेडणे हांव मानता की ह्या दोन्ही तालुक्यां भितर आमकां शॉर्टेज आसा ओनली 8% ऑफ देम विल हॅव 0 to 4 hours वॉटर याच हातून भितर आमी पळयतात की बिचोली आणि सत्तरी ओनली 8% ऑफ दी कनेक्शन्स विल हॅव शॉर्टेज म्हणजे 0 to 4 hours सप्लाय आसा ती ओनली 8% आणि आमी पळयतात दुसरे वटच्यान आमचे जर सावथाक पळयतात सालसेत आणि मार्मुगो सालसेत आणि मार्मुगोच्या आमदाराक हांव सांगता साधारण ते 76% of the population or consumers get 76% of the consumers get water supply between 12 to 24 hours and this 26% of Salset people get 24 hours of supply. These are the statistics that I want to produce. Kepe, Sange, Kankon, only acute shortage is 6%. At the same time, we see 12 to 24% of the consumers get a supply at 50% of the population gets supply at least 12 to 24 hours. Speaker sir, आज आम्ही पळयतात 26% या आमच्या गोयच्या लोकांक अजून 24 hours water supply मेळटा. I would like to bring to all notice of all the people. आम्ही ज्यांना कनेक्शन दितात त्यांना एक अंडरटेकिंग आम्ही साइन करतात that I will have my personal जी टँक आसा it will suffice for 3 days in case of electrical failures, breakdown जाऊ बाकीचे shutdown आसा तेन्ना we give a declaration when we take the connection. पण आज आम्ही पळयतात की 24 hours म्हणटा तेन्ना 24 वरां आमचो नळ केन्नाय उक्तो केले जर जाय डायरेक्ट उतर येवपाक जाय अशें न्ही म्हणूनच म्हणटा आमी एक्यूट शॉर्टेज नासतली फ्रॉम दिस वॉटर कम्स आमी लक्षांत दवरपाक जाय इतके मोठ्या प्रमाणात हे उदक सप्लाय जाता आणि सरकार 4 रुपयांनी दिता आणि सरकार प्रोड्यूस करता आसतना 30 रुपयांनी करता जाल्यार आमी वापरता आसतना हांव गोंयच्या म्हज्या सगळ्या भाव भयणीक उलो मारता की उदक हे अत्यंत एक आमकां एक आवश्यक अशी गजाल आसा वी नीड टू कन्झर्व इट वी नीड टू प्रिझर्व इट अँड वी नीड टू स्टोर इट फॉर फ्युचर यूज. स्पीकर सर आमचे सगळे आमदारांनी सांगला तेन्ना आय वूड लायक टू आमचे जे फुडले प्रोजेक्ट्स आसात त्याच्या बाबतीत करता in order to eradicate complete shortage of water and ensure continuous supply of water and to reduce non-revenue water following measures are under consideration. Replacement of old pipelines with robust and durable pipelines like DIMS, OPVC etc. At present, as per the detailed study, the length of the total network is around 6,000 kilometers, out of which almost 200 kilometers pipeline is old of the age 40, 50, 60 years and it is proposed to replace in a phased manner through central finance assistance or through loans from institutions like NABARD. The total approximate cost involved is 1,200 crores. We are trying to get the funding from the central government or the institutions like NABARD, and if we get it, we will not go in for phased manner. We would try to do it as fast as possible. Installations of smart meters.
With smart meters, the department will be able to track water usage in real time and transferring data wirelessly. This will eradicate manual reading and ensure accurate billing, reduce human error, ensure monthly cycle and improve revenue. Without the manual billing, we will have a smart meters. Those smart meters can be controlled from remotely from anywhere, and they will be able to judge what amount of water that they have consumed. So this smart meters will play a major role when we have a pressure valves and we have a mechanism to find out where is the water, whether there are leakages, whether there are slippages, whether there is a waste of water, and to control the NRW of 42% that what we say, we will be able to save at least 50% of that water to bring it back into this. Because our requirement is something like 700 MLD. We are producing 1000 MLD. Out of that 300 MLD, we will be again get additional 200 to 300 MLD for the future use. It's because of that I would like to again place before this August House use of technology and automation that we have proposed. Our aim is to focus on implementation of smart monitoring system and optimizing water distribution network and detect repair leakages promptly. For this, the department is implementing IoT projects with login based user dashboard for concerned water supply staff. Under this pressure, आम्ही कोणाकूच अरेस्ट करूंक ना. कलेक्टर ऐक ती वचून मुद्दामून बसीन बसले आमचे. अरे पुलिसाची बस ते उभी आहा तिचे दार काढल्या आणि त्यो महिला भितर वचून बसल्या. हांव तुका परत एकदा सांगता, कलेक्टर आमचो तेंच्याकडे उलयता. कलेक्टरान सरळ तांकां सांगला तुम्ही परत असरशे डिस्कशन सीएमा कडेन ऑन दवर, आमकां अरेस्ट करपाचें ना. हांव परत आनी कोणाकूच अरेस्ट करिना आमी. तेका हांव परतूय स्टेटमेंट दिता. आमी हट्टाचेर बसूंक ना. पळय तुका परत एकदा सांगता हांवें तुका परत एकदा सांगला. हांवें काल तेंच्याकडे जे डिस्कशन चालू केला पळय न्ही ते डिस्कशन उलोवपाक आयजूय हांव उलोवपाक तयार आहा. तेजेर डिस्कशनाक येवचें. I would request all the MLAs, honorable MLAs to take their seats and kindly cooperate the conduct of business. Our aim is to focus implementation of smart monitoring system and optimizing water distribution network and detect repair leakages promptly. For this, the department is implementing IoT projects with login-based user dashboards for concerned water supply staff. Under this project, the department is installing flow meters, water quality sensors, pressure sensors, and level sensors, etc. The department is also focusing on promoting automation to proper efficiency in water management. I have already given instructions to all the engineers to use technology and automation to optimize water supply in this state. Speaker sir, we are going out of box thinking because we have lot of commercial activities happening coastal line, and in order to give them the proper quality water, potable water, we are proposing a desalination plant which will be at a higher rate. The department is also contemplating the use of desalination plant wherein the saline water which is available in abundance in Goa can be easily made available to the commercial business activity along the coastal belt and other tourism related activities. As you know, the desalination is a process of removing salt and minerals from the saline water to produce fresh and potable water. The cost of such supply can be recovered from the commercial establishment and ample of water can be made available to them in the coastal areas. Use of mining pit water in the remote villages where there were mining pits, there are abandoned mining pits which are storing something like 1000 MLDs and 2000, 3000 MLDs. We are trying to put up a plant and explore the possibility of getting that water for the use. For the benefit of the remote parts of Goa, especially the mining areas which are suffering from shortage of potable water, the department has already started the process of installation of treatment plant using advanced technology to treat the water from mining pits. One such plant will be shortly taken up in Sangem constituency. As regards to the staff, most of the MLAs have raised the queries regarding deployment of staff. At present, the total staff strength of the Department of Drinking Water is 5,002 numbers, out of which regular staff are 979, the work charge staff are 1,843 numbers, and 2,180
under labor supply society. The department will shortly be recruiting additional staff under PWD labor supply society. Bulk of the same will be deputed in the drinking water department, and all those we have asked for the additional staff. They will be deployed very soon after recruitment. The hours of supply, the total number of connections in the state of Goa are 3.49 lakhs, out of which the domestic consumers are 3.37 lakhs, 3 lakhs 37,000, and non-domestic consumers are 0.2 lakhs. Out of this, 33.2% of the consumers get water for 12 to 24 hours. 13.30% of the consumers get water for 8 to 12 hours, and 44.1% of consumers get water for 4 to 8 hours, and only 9.4% of the consumers get water for less than 4 hours per day. This is the statistics that has been drawn based upon our mechanism to find out what is the water consumption. I would again come out, all the MLAs, whoever whose proposals and estimates are pending for whatever reasons, I would try to expedite all of them, and we will be ensuring that within another 6 months' time, we will be able to draw another 325 MLD water, and then after we will see that if we plug the leakages, if we see that NRW is minimized, then for another 10-15 years also, we will be able to cope up with the increasing load on the system or increasing demand. Just one thing, you have not spoken on the carrying capacity. Can Goa afford? Your answers is very, very clear. Chief Minister is laughing whenever I talk about carrying capacity, but this is what needs to be done. One of the component is my department, but it is overall, we have to take into consideration the carrying capacity. The authority is there to decide about the carrying capacity, because I am not permitting. 40 minutes you spoke as if you are speaking on demands, but just I'll tell you. No, 40 minutes I have not spoken. I have just spoken 11 minutes to be very precise. And you have taken 2 hours to raise your questions. I need at least 10 minutes to answer all these questions. Okay, because Speaker sir, एक सारखे pointed question. आज जो जाप दिला acute shortage आहा म्हणून, acute shortage ना म्हणून, कळोन येता सगळ्या मतदारसंघात shortage आहा म्हणून. So that answer was wrong. Very clearly, this can only improve if Goa is not put to sale. Goa today is put to sale by big projects, townships, all this thing coming, the उदो जे लोकांक गोंयकाराक मेळपाक जाय ते सगळे डायवर्ट जाता. हे बॉन्ड जावपाक जाय पहिले. Sale of जे पण जाता हे बॉन्ड जावपाक जाय. Carrying capacity, acute shortage, I will just give you the definition of acute shortage. Speaker sir, When they Speaker sir, एक माननीय मंत्री को रिक्वेस्ट, मुख्यमंत्री को रिक्वेस्ट. 100 महिने आधी जेन्ना याच विधानसभांत जेन्ना चर्चा जाली उदकाचे, तेणे सांगलोले ते कॅरिंग कॅपॅसिटी कोतून. Today, when all your pipelines, all your projects will take time. It will take 6 months, it will take 1 year. For 6 months and for 1 year, what should people do? What should people temporarily do? That is the very sadharan. We are talking about today. We cannot talk about what happens after 1 year. Today or from tomorrow, will you issue a circular asking that all licenses given to mega projects, given to whatever, will be looked into every villages? This needs to stop. This is the prime cause of more water scarcity. The way projects are being bought, more scarcity will arise. So we need to basically only give us some assurance. You will at least write, Chief Minister, तुम उलोय मरे. तू काय चुलोय ना? Honorable माचे Minister. तू माचे सांग head of the Honorable Minister, तू अगर तू चालूय काहीच सांग ना. Yuri माचे Alima. उलोय. Master Person. Speaker, Honorable sir, Minister, there there has were been charges saying that tanker mafia. To bring to your notice, 2 years before, there were hundreds of tankers which were supplying in some of the area. We have brought down it to 28 numbers. There are no tanker mafias here. These are the emergency services. If you want, I can give you. In Salsett, we have not tendered. No, I am talking specifically about Parmugoa 1, Sangam carrying Nil, capacity. Kepem Nil, Kankwana 2, And Darbanoda 1, according to your answer, Kiswadi there is 5. acute shortage. That acute shortage will Acute shortage. See, total I have depletion. shown you the declaration that everybody does. Okay, agree. When you don't get a water in your tap, you say that acute shortage. But everybody agrees that I should have
a son or I should have my own storage capacity of for 3 days. Sir, what I'm trying to tell the minister, you are saying there is acute shortage, whatever it builds up in percentage. So there is shortage. If you are going to increase more buildings, more townships, then is the water going to be more or less? Is it going to be depleted? Is it going to be water मेटले थोडी? आणि मुखेलमंत्री मागीर एक ओरो सोड म्हणटालो हर घर जल आनी हांगा अवॉर्ड मेळ्ळा. सो हे कितें? सो म्हाका दिसता मुखेलमंत्री बाब एक ओरो सोड घोडे उदो मेळटा आसतलें, मेळटालें, पूण हे उण जायत आहा, हे बंद जावपाक जाय. सो हेजेर म्हाका दिसता तुमी आमकां एक उतर दिवपाक जाय. Identify the root cause must be pipeline burst, but this pipeline burst that was 40 years didn't happen just 2 months back. Suddenly, why there is such a shortage of water, and the court has given directions also. I believe that answer, Honorable Chief Minister, you too much the carrying. Di mar tu hogat much sang. Sang carrying capacities are. गव्हर्नर ऍड्रेसाचेर उलोवपाचें उरलां मरे. Governor एड्रेस हांवूय उलयतलो. तेन्ना उलोवया. Honorable Minister. तू सांग ना हो Honorable important Minister. issue. माचे तू एक assurance दी. Honorable Minister, you wind up. That carrying capacity Because carry कोतला म्हणून I have placed my submission to this August House, and I think to answer to his additional question, I am not the authority to answer this. Chief As such, Minister, we have correct, finished correct. I have finished with this calling attention. Speaker Thank you sir, very much. we require, Speaker sir, just one thing. We require Honorable Chief Minister. Honorable Chief Minister has assured you that he's going to speak on Not that. assured me. Speaker, He just Honorable now spoke. CM. Moving forward, Macha, government bills, assurance consideration Macha and passing. The GIM Universities Bill 2026, Honorable Chief Minister. Sir, I request to move that the bill number 4 of 2026, the GIM University Bill 2026 be taken into consideration. The question is that the bill may be taken into consideration. Those in favor may say aye, Aye. and those against may say no. घेता मरे. The ayes have it, the ayes have it. करता- The motion करता for the मरे. consideration of the bill has been adopted. I shall now submit the bill to the House, clause by clause. No, I'll explain. There are no amendments to the bill. I'll explain. The question is that Wait. Speaker sir, the Goa Institute of the Management Society have come forward for a transition of the Goa Institute Management GIM into the private university name GIM University in the state of Goa. The establishment of the private university by a well-known and a premier organization will certainly help in spreading a quality education to needy students. Keeping this in view, it is considered necessary to establish GIM University. This private university shall focus on teaching, training, research and development in the field of management education, finance education and technology education, particularly in the area of science, social science, humanities and management. There is also consequential need of the transition of the students, teaching staff and non-teaching staff from the existing Goa Institute Management GIM to GIM University. Okay. Although the bill is हे जे आसा पळय particularly GIM University हे साखळे हांगासर आसा. खास करून हाचे पयलीं PG डिप्लोमा हे दिता, पोस्ट ग्रॅज्युएट डिप्लोमा दिताले. आतां अकॉर्डिंग टू द न्यू एड्युकेशन पॉलिसी इट इज अ स्टँड अलोन इन्स्टिट्यूशन हे उरूंक ना म्हणून ताका प्रायवेट युनिवर्सिटीचो स्टँडर्ड दिता अंडर द UGC. तर द टोटल वर्कफोर्स जो आसा पळय न्ही वो 404 आसा. भितर गोवन 301 आसा, एप्रॉक्सिमेटली 75%. टीचिंग स्टाफ 90 आसा, गोवन टीचिंग स्टाफान 14 आहा, ओके, approximately 16%. Non-teaching staff 118 आसा, which is Goan 101 आसा, 86%. Students कितले हा गोंयकार? The outsourced staff, it is a total 196 आसा, Goan, it is a 196% Goan आसा. हातून students जे आसा पळय न्ही, it is a less number of the Goan students आसा, not a majority number of the students, because sir, हाका eligibility test आसा तांची, entrance exam आसा. Very few students they are applying for this institution, but at present म्हाका दिसता approximately 7 to 8% of the students by every year admission takes in this GIM institution. I'll just speak first. Because जे हे university जे पडे bill हाडला आनीक खास करून we all know that private university bills were bought
Parul University at Betul. And so I've got certain facts. Because we look at the courses, general, BDA, HCM, BIFS, 600 to 700 students, out of which, because less than 5%, 5 to 8%, not less than 5 to 8% are Goan students. Because without a mandatory state domicile Sorry, reservation. Speaker sir, it is a 20%, 224 student total asa. Because this is barely knowledge enclave for the wealthy. हांव कित्याक म्हणटा postgraduate diploma जो course आहा थिंगा, it is about 19.40 lakhs. 19.40 lakhs. And it's because the average Goan middle class family is priced out. And even with the excess scholarship, rupees 5 lakhs, the remaining cost, 5 lakhs is scholarship, the remaining cost is much more than the total lifetime earnings. This is because it is now GIM sits on a massive 50-acre hilltop in Sankeli, the land, about 2 lakh square meters. And local surrounding infrastructure, roads, transport, waste management also seems to be an issue there. You are the, you understand. Other degree illusion, because this bill is less about helping students and seems to be more about giving management power to set fees and bypass the state-aided college regulations. Your government claims university status. Because if we look at, I pointed out to the fees, 5,000 to 50,000 in central aided colleges, subsidized, and GIM is 19 lakhs plus market driven. Goan enrollment is almost very less. Other reservation Jepot Central, it is about strictly for OBC, ST, SC, EWS. But Speaker sir, there is no clear mandate in the bill for what is this reservation. Speaker sir, these affiliated colleges are also, there are also existing engineering colleges. And protection of Goa University and affiliated colleges, how will this government prevent the falling of admission in Goa University? Dusra Speaker sir, EEG area, it was basically used, this campus site was done in 2009. And comunidad land or forest land, oppressna hasta. Comunidad land or forest land. Because private university status effectively cements this control over this land forever if this is comunidad land or forest land. Anik aaj jori tor choilyar je village common or forest land ashille, you are turning it into a private university, the land will get de-Goanized as it is serves a student body that is 90% mostly to outsiders. आता मुखेलमंत्री बाब हांव एग्जांपल तुका NIT दिता 4 लाख जमीन एक्वायर जाली तुवें सांगलें ताका पत्र बरयलें तूं इलेक्शना पयरू येयलो बाळी थिंगाय भाशण दिलें की कुंकोळकाराकू जॉब मेळटले तूं मेंबर ऑफ पार्लिमेंट इलेक्शनाकू ती भाशण केलें कुंकोळकाराकू जॉब मेळटले थिंग चोयल्यार आज सगळे मेजर भायले आहा हितूंत what assurance you can give ki inga goinche lok tomorrow whatever they do you are giving powers to them, so Goans will benefit. What is the benefit for Goans heje tu amka सांगचेस. आमी जाणा ते भशेन GIM म्हणटा ते एक बरें नांव नॅशनल रेप्युटेशन आशिल्लें मॅनेजमेंट एज्युकेशनाचें इन्स्टिट्यूशन. आतां तांकां कित्याक गरज पडटा एक प्रायवेट युनिवर्सिटी जावपाक? NEPचें कितें भितर आसा हें एक पयलो प्रश्न. दुसरें गोंयांत ऑलरेडी प्रायवेट युनिवर्सिटीज एक्ट म्हणटा तो आसा. This act has a single uniform regulatory framework. आतां आमी कितें करतात? We are creating through legislation a separate act only for GIM. हे इतलो separate exclusive act करपाक कितें गरज? And what is that? Why are we removing GIM from the common regulatory cage? This is my question. Speaker sir, हातून अशें जावंक शकता की GIM will have its own law, its
its own governance system, its own financial rules, and its own admission fees and expansion regime. In addition to the concern of Goans getting jobs and all that. Simple sentence is a private university is licensed. GIM university is legislated. Normally legislated institutions are harder to regulate and audit. This is the history, Speaker sir. So हांव एकूच जाणून जावंक सोदतां मुखेलमंत्र्या कडेन हें हाडपाक कित्याक गरज पडटा की प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीन ते कित्याक बसना आनी सेपरेट एक्ट आमी कित्याक हाडटात ओनली फॉर दीस I also fully respect the people who are behind this. They are not parul or they are not unknown people. They are people who are well known in the social field of Goa. And for that, I respect them. I also, when I was minister, I have done some permissions were given during my time. So that is all right. But I don't understand this thing. Why separate? Why you are not going in the private university act? स्पीकर सर हे जे बिल हाडला हितून स्पीकर सर एवरी टायम आमी गोवन इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करपाचे उलयता आनी ह्या बिलान स्पीकर सर खंयच अकाउंटेबिलिटी सारकी ना पॉलिसी स्ट्रक्चर जो डेटा प्रोवायड करपाक जाय जो डेटा इतले वर्सां गेले ते फावट पासून डिस्कशन जालें जे प्रायवेट युनिव्हर्सिटीचेर तेन्नाय हांव मागलें की डेटा तुमचो आसपाक जाय तो डेटा स्पीकर सर हांगा खंयच दिसून येना आनी एड्युकेशन पॉलिसी जी आसा ती रुटेड आसपाक जाय ती गरज आसा की रुटेड दिसपाक जाय तितून पब्लीक इंट्रस्ट प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी प्रेस्टीज जो आसा तो ब्रँडींग आनी प्रेस्टीज जो आसा तो सायडीक दवरून पब्लीक इंट्रस्ट आमी कसो प्रोटेक्ट करतले हें पळोवपाची गरज आसा आनी स्पीकर सर जेन्ना आमी बिल हाडटा जाल्यार ताका विथ प्रॉपर डेटा आतां सद्याक हांगा कितें आसा सारको डेटा ना आनी प्रॉपर जस्टिफिकेशन हें बिल जें हाडलां तेजें जस्टिफिकेशन सारकें कांयच ना स्पीकर सर आमी पळयता की कितल्योश्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटीज आसा आनी त्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटी आसून त्यो आसून पासून आयज कितलेशे आमच्या गोंयकारांक थंय सारको स्कोप मेळना थंय आमच्या गोंयकारांक कामां मेळना जावं थंय रिजर्वेशन्स कांयच ना आतां ह्या हितून पासून सेम आसा स्पीकर सर की हांगा खंयच रिजर्वेशन फॉर गोवन्स हें दाखयल्लें ना कामाक जावं जॉब जर हें आसा तेकाय रिजर्वेशन्स ना सो ह्या हितून हांव नको खंयचे हितून गोंयचो इंट्रस्ट जावं गोंयकारांचो इंट्रस्ट हांगा प्रोटेक्ट जातलो हे बिलान क्रिटिकली खंयच दिसून येना स्पीकर सर आमी पळयता की टिचींग जावं नॉन टिचींग स्टाफ ह्या नॉन टिचींग आनी टिचींग स्टाफा भितरूय कांयच रिजर्वेशन ना आमी स्टुडंट्सांक जेन्ना आमी हें करता जे म्हणटा की गोंयकारांक मेळटले प्राधान मेळटले थंय आमी गोंयकारांक प्राधान मेळटले जाल्यार गोंयकारांकूय थंय रिजर्वेशन म्हणटा तें अशें कांयच फेसिलिटी कांयच ना जावं खंयचो हें आसूं रिजर्वेशन जे स्ट्रक्चर आसा तेंय थंय दिल्लें ना स्पीकर सर आमी म्हणटा की फी स्ट्रक्चर आतां म्हाका दिसता मेन्शन केल्लें फी स्ट्रक्चर सांगतलो रिपीट करता सगळे तेणी सांगता तेच हांव दोन एकूच मिनीट दी म्हाका एकूच मिनीट सांग फी स्ट्रक्चर आमी पळयता की फी स्ट्रक्चर वाडत चल्लेलें आसा द रेट जी आसा ती वाडत आसा आतां हे जेन्ना आमी कॉमन जो मिडल क्लासाचो जावं लोवर क्लासाचे कोणी एडमिशन घेवपाक सोदता हांगा थंय एफोर्डेबिलिटी ना म्हटल्यार तूं घेवपाकूच शकना इतली परिस्थिती आसा खंयच हितून मेन्शन केल्लें ना स्कॉलरशीप कितें आसा ती तेंय मेन्शन केल्लें ना सो हेजे सगळे म्हाका दिसता स्पीकर सर हें मुखेलमंत्र्यान हाडपाक जाय आसलें जें हितून ना आनी गोंयकारांचो इंट्रस्ट जो गोंयकारांचो इंट्रस्ट आमी म्हणटा गोंयकारांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाची ही गरज आसा हांगा गोंयकारांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट जायना येतले भायरसून आनी आतां सद्याक जो डेटा आसा तुमी अजून डेटा तरी आमकां दिवना म्हाका दिसता ते भशेन चडशे भायले स्पीकर सर एक जो पयलो तिगांच्या हेजेर येता पयलो जो विजयान जो विशय मांडलो पळय न्ही नाव अकॉर्डिंग टू द न्यू एड्युकेशन पॉलिसी इट इज एट प्रेझेंट GIM इज अ स्टँड अलोन इन्स्टिट्यूशन वीच रँक्स विदीन द 50 कंट्रीन 50च्या पैकी एक लागता ते तेजो नंबर 33 to 37 हाच्यामध्ये ऑलवेज रँकींग आसा म्हणून ऑल ओवर इंडियाचे भुरगे हेच्या बसून मेरीट बेस ताका एडमिशन्स मेळटा ताका आतां अकॉर्डिंग टू द UGC गायडलायन NEP जाल्या उपरांत ताका स्टँड अलोन इन्स्टिट्यूशन ही उरची ना ताका युनिव्हर्सिटीज आसपाक जाय आनी म्हणून ताका एक युनिव्हर्सिटी येवपाक जाय आतां तूं म्हणटलो आमच्या एक्झिस्टींग प्रायवेट युनिव्हर्सिटी एक्टाच्या अंडर कित्याक घेवना तर एट प्रेझेंट थंयसर आशिल्ल्या स्टुडंट्स जे एट प्रेझेंट शिकता थंयसर आशिल्लो स्टाफ हे जे सगळे शिकता आनी तांची आशिल्ली लायबिलिटीज आनी प्रॉपर्टीज वॉट एवर द थिंग्स हे कॅरी फॉरवर्ड आमच्या एक्झिस्टींग प्रायवेट युनिव्हर्सिटीच्या एक्टात जावंक शकना आनी ताकाच लागून अशा पद्दतीच्यो ज्यो इन्स्टिट्यूशन्स आसता अकॉर्डिंग टू न्यू एड्युकेशन पॉलिसी तांकां न्यू प्रायवेट युनिव्हर्सिटीचो स्टेटस हो दिवचो पडटा म्हणून हो अमेंडमेंट आसा कारण ते आमच्या एक्झिस्ट कारण ही 2009 तूं म्हणटा त्या प्रमाणे ताजेरूय येता 2009 ही फॉर्म जाल्ली आसा त्या खातीर तांकां ह्या हितूर येवप
इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू कम इन अवर प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी ऍक्ट म्हणून सेपरेटली ऍक्ट हाडला. दुसरी गजाल रिगार्डिंग द फी फिक्सेशन्स तुवें जे एलओपीन जे विचारले लिडर ऑफ ऑपोजिशन देर इज अ कमिटी ऑफ द रिटायर्ड हायकोर्ट जज ऑलरेडी आसा ती कंटिन्यू जातली आणि इट इज अ रिटायर्ड जस्टीस लवंदे एट प्रेझेंट जो चेअरपर्सन आसा ही ऑल इंडिया लेवलाचेर अशा पद्दतीच्यो ज्यो प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज आसता ताचेर आसता आणि तेच डिसायड करता विथ द ऑल इंडिया लेवलाचेर हे करून डिसायड करता. देर इज Fees are almost. मागीर विचार मागीर 19 lakhs. मागीर स्पीकर सर हांवें तेच सांगलें तेका म्हाका मागीर विचार ह्यो एट प्रेझेंट अशा पद्दतीच्यो ज्यो प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज उरता तेका अकॉर्डिंग टू द UGC गायडलायन देर इज अ रिटायर्ड जज ओके आणि अशा पद्दतीच्या ऑल इंडिया लेवलाच्या ज्यो युनिव्हर्सिटीज आसा अश्यो ताज्यो एक फीस एट पार करपा खातीर आसता. देर इज अ एक्झिक्युटीव कमिटी आणि ती कमिटी जी आसा ही कंटिन्यू फर्दरूय ती कमिटी कंटिन्यू जातली. ओके एका फी फिक्सेशन कमिटी म्हणटा. आता तुवें जे हे माहिती वाडयतले न्हू 19 lakhs हा ते 30 लाख केले कित कंट्रोल उरतले. स्पीकर सर त्या खातीर सांगलें देर इज अ रिटायर्ड जस्टीस एट प्रेझेंट आसा आणि तशाच पद्दतीचो ताजे ते कंटिन्यू करपाचें प्रोविजनूय आसा ते फुडें कंटिन्यू जाता. तांकां दिसता म्हणून ते 19 lakhची फाल्यां 30 लाख हे ते करूं शकना. इट इज एट पार विथ द रेस्ट ऑल युनिव्हर्सिटीज एट पार विथ No, because sir, I agree. See, it is at par. Speaker sir, I will tell what you mean to say. Speaker sir, तो आमचो honorable CM तो कितें म्हणून सोदता की गोंयचे स्टुडंट जर कितें जाल्यार सरकारान कितें तरी प्रोविजन करचें तांकां हांव सांगता न्ही मेरिटान येयल्यार. स्कॉलरशीप बीन स्पीकर सर हांव सांगता Please sit down. Let him answer. Sit down. कोणाकडे आसा एफोर्ट जायना. Please sit. Let honorable CM answer. Explain तुझ कोता बिल. स्पीकर सर ताजेर गव्हर्नमेंट कंट्रोल ओवर द GIM इज अंडर सेक्शन 45, 46 आणि 47 ह्या सेक्शनाच्या अंतर्गत गव्हर्नमेंट आता कंट्रोलूय आसा. आता आमी गोंयच्या थंयचो स्टाफ जो आसा हांवें सगळो वाचून दाखयला कितलो स्टाफ आसा आनी कितलो तो 100% म्हणजे हो जो आहा पळय न्ही आउटसोर्स स्टाफ केलो 100% गोंयकार 196 नॉन टिचिंगान 101 गोंयकार आसात म्हणटा तशें 118 पैकी आमी अशें म्हणूंक शकना. आता ह्याच्याच सारखे उरलेल्याकूय बी जे आहा पळय न्ही एक गोंयकार घे म्हणून आमकां सांगचें पडटलें कारण तेंच्यांनी जशें घेतल्या आउटसोर्स आसत किंवा परमनंट आसत. मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघात असा म्हणून ते घेतलं त्यांनी मतदारसंघात येयला मतदारसंघात प्रेशराचेर घेता आमच्या मतदारसंघात कोण घेवची ना. तो उलयता गिरीश बाब LOP क्रायटेरिया अरे LOP उरवा मातसो बस न्ही बिलान ना तो उलयता मग बस. My request to the honorable chief minister, तू सांगता मू तेंका तू सांगतलो उमके मनशाक घेया. It comes within your jurisdiction. Example, आता what is happening in Kunkolim? You know very well. सांगल्या पासून ते ऐकनाय. आणि माय करप कितें आणि भुरग्यान why there is a percentage less amount of Goan students because of the fee structure they cannot afford. It is a very good college, but 19 lakhs when you give scholarship of 5 lakhs, it is not enough. It is the total lifetime earnings. हेजेर कितें तुम्ही आहा काय कितें बिलान गोवन गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाचें. कमिटी जी आहा पळय न्ही ही एन्श्योर करता देर इज अ नो प्रॉफिट मेकिंग फॉर दॅट ऑर्गनायझेशन आणि सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स इज देर विथ एन्श्युअर्ड थ्रू दीस कमिटी विच इज एन मॉनिटर द फीज. ही मॉनिटर स्वता मॉनिटर करता सुप्रीम कोर्ट म्हणून तर रिटायर्ड जज असता तेजेर. दुसरी गजाल स्पीकर सर आमचे गोवन स्टुडंट्स जे मेळटा ते जेंकां एडमिशन मेळटात ते ऑलरेडी म्हणजे मनोहर पर्रीकर स्कॉलरशिप इंटरेस्ट फ्री लोन आसूनी किंवा बाकीच्यो आमच्यो ज्यो स्कॉलरशिप्स आसात 5 लाख तेका एप्लाय करतात. एक मिनिट ऑनरेबल CM एक मिनिट. Sir, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. Those who are in favor may say aye and those who are against may say no. Aye. Ayes have it. The duration of the House extended by 3 hours. Honorable CM, continue. 3 hours. 2 hours कर सर. 3 hours. तुम्ही कव्हर करणे तुम्ही अर्धा वाढवता स्पीकर सर असे मध्ये बोलून राहतात तुम्ही. स्पीकर बरो आहे दिलदार. स्पीकर सर हांवें त्या ताका क्लियर कट सांगला तांकां गोंयच्या स्टुडंट्साची चिंता आसा. आमी गोवन स्टुडंट्साक मनोहर पर्रीकर स्कॉलरशिप स्कीम किंवा इंटरेस्ट फ्री लोन हाच्या अंडर आमी जे स्टुडंट्स सिलेक्ट जाता तांकां कन्सिडर करता ऑलवेज. आणि दीस एका खरें म्हणजे एडमिशनाक इट इज 100% मेरीट बेस. पूर्ण देशांतल्यान लोक
म्हणजे हेज्या आपलो नंबर सारको मॉनिटर करीत असतात आणि खरोखरूच थंयसर खूप बऱ्या पद्धतीचे स्टुडंट्स ऍडमिशन्स घेतात. हांव एक ती काँग्रेसीच्याच वेळार जाल्या 2009 त्या खातीर आयक मरे म्हाजें तुवें जो इश्यू काडलो पळय लँड प्रायवेट फॉरेस्ट कोमुनिदाद हांवें अजून चॅक करूंक ना वॉट एवर द थिंग्स बट ती तेन्नाच खबर आहा तुका ते तो उलयना दुसरी सगळे गजाल खबर आहा तुका दुसरी गजाल तांकां आमी सरकाराचे तुमी हेय दिल्ले मदीं आमचे रायबंदराचे पुराय हॉस्पिटल्स हे तांकां लिजाक ₹1 लिजाक बरे वर्सां दिल्ले तेय बी खूब वर्सां तेंच्या कडेन आशिल्ले ताच्या उपरांत हांव आतां आयल्या उपरांत तेंच्या कडल्यान परत घेतला हांवें तेन्ना जाल्यार ते आपल्या थंय जागा एस्टाब्लीश करून हेय बी हांगासर तेच चलयताले. हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत ते रायबंदराच्यान परत घेतला. एक्ट आहा आसतना आमी GIMA खातीर नवो कायदो हाडटा. फाल्यां अशें धरया बिट्स पिलांनी चिंतता की आपुणूय आतां प्रायवेट युनिवर्सिटी जातले सो बिट्स पिलांनी खातीर आमी एक नवो कायदो हाडटले नो नो हांव सरकारी ना आनी एक कितें आहा NEPन ते प्रायवेट युनिवर्सिटीन कशें बसना तो पार्ट म्हाका समजूंक ना कसो तो कित्याक बिकॉज सर बिट्स पिलांनी जो आहा पळय न्ही त्यांचो हो ट्रान्झीट कॅम्पस तांची बिट्स पिलांनी राजस्थानात स्वताची युनिवर्सिटी आसा त्यांचो ट्रान्झीट कॅम्पस आसा त्या खातीर बिट्स पिलांनी खातीर आमी वेगळो प्रायवेट युनिवर्सिटीचो एक्ट हाडचो ना. हांव एग्जांपल दिता तुका आय एम नॉट सेइंग स्पीकर सर इन पर्टिक्युलर बिट्स पिलांनी त्या खातीर दुसरी गजाल आनी आमकां बिट्स पिलांनी खातीर प्रायवेट युनिवर्सिटीचो एक्ट हाडचो पडचोच ना कारण राजस्थानात ते प्रायवेट युनिवर्सिटी आसा आणि त्यांच्यानी आपलो ट्रान्झीट कॅम्पस हांगासर घातला कारण ते एक्झिस्टींग आणि दुसरी गजाल ही फक्त एक्झिस्टींग इन्स्टिट्यूशन हांगासर असले म्हणून आणि वीच विल बी द एक्झिस्टींग युनिवर्सिटी आशिल्ली प्रायवेट चलतालें इन्स्टिट्यूशन ताच्या खातीर केला आणि दुसरो जर आता ऑलरेडी आमी प्रायवेट युनिवर्सिटी एक्ट केल्या उपरांत आनीक गोंयांत खंयच्योच हें उरूंक ना इन्स्टिट्यूशन ज्यो प्रायवेट युनिवर्सिटी करपाक जाय अशें आनी एकूय उरूंक ना. रेस्ट ऑल कॉलेजीस दे आर एफिलेटेड विथ द गोवा युनिवर्सिटी आणि त्याच्यानी आता ज्याच्यानी परमिशन घेतला त्याच्यानी प्रायवेट युनिवर्सिटी म्हणून हे प्रायवेट युनिवर्सिटी कित्याक बसना हा हो प्रायवेट युनिवर्सिटी म्हणून ही कित्याक जायना GIMA खातीर सेपरेट एक्ट कित्याक करचो पडटा हा सेपरेट एक्ट इतक्याच खातीर करचो पडटा हांवें उदर जे सांगले पळय न्ही कारण एडिजन ती 2009तल्यान एस्टाब्लीश जाल्या आनी आज आमी 2025 आसा आता आसा ते स्टुडंट्स हांकां कंटिन्यू करचे पडटा आनी NEPच्या गायडलायनीच्या प्रमाणे ते पयलीं स्टँड अलोन इन्स्टिट्यूशन म्हणून आशिल्ले आता स्टँड अलोन इन्स्टिट्यूशन उरूंक ना म्हणून ते जर आता प्रायवेट युनिवर्सिटीच्या एक्टाच्या अंडर एप्लाय करून गेले आसत जाल्यार थंय शिकता ते स्टुडंट्स थंय शिकता तो स्टाफ आणि तांची सगळी म्हणजे प्रॉपर्टी आणि लायबिलिटी ह्यो दोनूय गजाली ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो ताका सगळे परत एप्लाय करचे पडटले आणि दॅट वील टेक अ लॉंग प्रोसिजर म्हणजे परत सगळ्या त्या हेज्या प्रमाणे वयचे पडटले म्हणून रेप्युटेड इन्स्टिट्यूशन आसा सो गव्हर्नमेंट हॅड थॉट टू गिव देम एज अ प्रायवेट युनिवर्सिटी स्टेटस. Okay, the question is that clause 2 to 63 clause I or the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say aye, those against may say no. Aye. The ayes have it, and clause 2 to 63 clause 1 enacting the formula and the long lasting title do stand part of the bill. On बंद जालें तुजें. Speaker sir, I request to move the bill number 4, 2026, the GIM University Bill 2026 be passed. the question is that the bill be passed. Those in favor may say aye, those may say no. Aye. The ayes have it, The GIM University Bill 2026 has been passed. The government bills consideration and passing. The Goa Value Added Tax Amendment Bill 2026. Honorable Chief Minister may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that the bill number 5 of 2026, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2026 be taken into consideration. To detail the. Okay. Speaker sir. Ajay Speaker sir, the Goa Value Added Tax Bill 2026 हे जे आहा पळय न्ही हे जी-वॅट दुरुस्ती विधेयक 26 आसा हेजे ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस प्रमोट करपा खातीर आमी प्रोसिजरल चेंज आणि कंपोजिशन स्कीम बेनिफिट घेवन ल्हान डीलर जे आहा पळय न्ही हेंकां रिलीफ दिवपा खातीर केला. सध्या गोंयांत वॅट कायदो खाला कॉम्पेन्सेशन स्कीम सकयल दिल्ले टू डीलर्सचे कॅटेगरीन एप्लिकेबल आसात. एक इट इज एन रिसेलर ऑफ द लिकर इन पॅक्ड बॉटल which is limit turnover of the 1 crores हेका rate of compensation levy 1% आसा
आणि बार अँड टावान हेचे पर्चेस ऑफ ऑल गुड्स फॉर द रिसेल ओनली फ्रॉम द रजिस्टर्ड डीलर विदिन द स्टेट ऑफ गोवा 10 लाख हेची लिमिटाच्या सकयला तेका रेट ऑफ कॉम्पेन्सेशन लेवी 2% आसा. सध्या डीलर दर एक आर्थीक वर्सा खातीर कॉम्पेन्सेशन एप्लिकेशन दाखल करचे पडटा. कंपोजिशन स्कीम ही आर्थीक वर्साच्या तत्वाचेर दितात. खंयचोय डीलर कंपोजिशन एप्लिकेशन वेळार अर्ज करपाक विसरलो जाल्यार मागीर विक्रेत्याक नॉर्मल व्हॅट दरम्यान म्हळ्यार कंट्री लिकरा खातीर 5% अँड IMF लिकरा खातीर 22% व्हॅट हो फारीक करचो पडटा. आणि एज पर दीस अमेंडमेंट द डीलर एकदा कंपोजिशन स्किमीच्या अंडर आयलो जाल्यार तेका अनिश्चित काळा खातीर वैध आसतले. Only if the dealer exceeds the turnover limit, then the dealer has to file opt out of the application. In case there is any other ineligibility, then the officers will be issue the notice and giving hearing to the dealers and pass the order for the cancellation of the composite scheme. Existing section 7 जे आहे which is replaced by new section 7 composition made permanently केला. It is the ease of doing the business त्यांच्या खातीर. And existing section 31B subsection 1 which is replaced by the subsection 5 inserted which is an closing benefit for the VAT for the expired dealers त्यांच्या खातीर. And existing section 33 which is amended which is provided for the VAT to refund within 2 years from the close to the financial year. फाटल्या माझ्या बजेटात हे ऑलरेडी अनाउन्समेंट केले. लोकांक हेचो फायदो कितें जातलो तो सांगता तुका. सवाय जातलो सोरो सवाय जातलो काय म्हणटा. जो तावण वालो बार वालो जो आहा पळय न्ही हाका डायरेक्टली हाचो बेनिफीट आसा. म्हणजे बेसिकली ना 22% व्हॅट जो आहा तो वतलो मागीर सवाय जावचो पडलो ना सोरो नॉर्मली. तो तांच्यांनी सवाय दिवपाचो. ना तशी न्ही. I buy alcohol. I have to pay 22% VAT. Will that go? If that goes, I am getting a cheaper deal. इट इज फॉर द डीलर जो बार आणि तावान चलयता पळय न्ही तांच्या खातीर आसा. लोकांक फायदो करपाची ता न्ही तुम्ही ease of doing business कितें बार आणि तावान चलयता पळय न्हू Just तांच्या a खातीर clarification, honorable speaker. So you are basically what I observe is there is no provisions putting burden on the dealer to file his return in time. and bar but dealer directly बार आणि आहे. It's good. The दोगांय question, sorry, sir, speaker. हय. The question is that bill may be taken. Speaker sir, हे आनी कितें सगळे it's good. It is good. अरे लोकांचे तर चिंतपाची गरज ना. No. So Speaker sir, when tax compliance are allowed, there must be some provision. कितल्या तरी provision आसपाक जाय to obtain certain compliances, no? Directly then direct relief, you have given the direct relief without putting any dealer. Are GST, how GST has composite tax on the same way it is for excise now, this thing. Because sir, let him, don't explain. स्पीकर सर एका लोकांक सोरो सवाय करून आमकां सोरो प्रमोट करपाचो ना. एक म्हणजे आमकां जे सोऱ्याची दुकानां चलयतात जे डीलर आसात जो तावान चलयता बार आसा तेका खंय तरी रिलीफ दिवचो. तेका परत एप्लाय करचो पडटा पळय न्हू. तेका जो आसा हो तेका फाटले फावटी म्हणजे इयरली परत भरचे पडटले ते आतां भरचे पडचे ना. The question is that the bill may be taken into consideration. Those in favor may say aye and those against may say no. The ayes have it, the motion for consideration of bill has been adopted. Honorable CM. Sir, I requested to move that bill number 5 of 2026, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2026 be passed. I shall now submit the bill to the House clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is that clause 2, 3, clause 1 of the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say aye. And those against may say no. The ayes have it, Clause 2 to 3, clause 1 of enacting formula of the long title do stand part of the bill. Honorable Chief Minister may take the motion to passing the bill. Sir, I request to move that bill number 5, 2026, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2026 be passed. The question is the bill be passed. Those in favor may say aye, those may say no. The ayes have it, the Goa Value Added Tax Amendment Bill 2026 has been passed. Government Bill for Constitution passing, the Goa School Education Amendment Bill 2026. Honorable Chief Minister may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that the bill number 6 of 2026, the Goa School Education Amended Bill 2026 be taken into consideration. Give details.
Okay. These are details. Sir, the bill seeks to substitute the section 18 of the School Education Act 1984, Goa Act 15 of 1985, so as to provide the enhancement of the age for admission to standard first, so as to be considered with the National Education Policy NEP 2020 and the provision of the right of the children to free and compulsory education act 2019, Central Act 35 of 2009, wherein the minimum age mentioned for the admission to class 1 is recognized in the school is 6 years. Speaker sir, new education च्या प्रमाणे 5 years of foundation stage असतली, 3 years for the pre-primary and the grade 1 and grade 2. We start at the age of 3 years. म्हणजे उपरांत ते सारखी जी आसा पळय न्ही ती पहिल्या फर्स्टाक येता आसतना ताजी वर्सां स जाता आणि 3 years of the preparatory stage, it is a grade 3 to grade 5 and 3 years of the middle age is grade 6 to grade 8 and 4 years of the secondary 9 to 12. This foundational stage is to be most critical stage of the learning as to lay the base of the children's. It is a consecutive emotional, social, physical development, and the learning at this stage is emphasizes the developmental through the play-based, activity-based, and experiential learning. Okay, use of the stories, song, art, games, and a local contest. Integration of the nutrition, health, and well-being. Hence, the early childhood education framework lays the emphasis of the development of the 5 kosh. It is the Annamay kosh, Pranamay kosh, Manomay kosh, Vigyanmay kosh, and Anandamay kosh. Annamay means physical and nourishment. Pranamay, it is a vital energy. Manomay kosh, emotional and mental health. Vigyanmay kosh, intellect through the inquiry and critical. And Anandamay is an expressional, joyful learning rooted through the cultural values. Further outcome of the foundational stage is also the foundational literacy by alphabetical recognition, oral language, and a reading in a mother tongue. Foundational numeracy by counting the shapes and basic arithmetical operations. आता हे बिल हाडून 5.5 वर्सांचेर जो पयलेक वतालो तो तूं 6 वर्सांचेर पाव म्हणटा. सिंपल. कित्या खातीर करता तुवें? What is the reason? Is it because of NEP? Suppose if it is because of NEP, first thing, you are putting Goan children, one generation of children, one standard backwards, without asking parents, without consulting teachers, without creating a single new classroom, or without appointing a single new teacher. म्हणून तूं मागीर कितें सांगता हांगा की there are no financial implications for the bill. म्हळ्यार कितें एक तूं कायदो करता, हातून जातलें कितें स्पीकर साहेब पळय, जातलें अशें की ते प्री स्कूल म्हणून जें आसता ते प्री स्कूल प्रायव्हेट प्री स्कूल विल गेट 1 extra year of fees. ते एक्स्ट्रा आवय बापूय आतां भुरग्याक स्कुलान धाडपाक लागलो 5.5 वर्साचेर तो पयलेक वचपाचो तो तुका 5.5 वर्साचेर आनी एक प्री स्कुलान 1 वर्स घालचें पडलें ते जोडटले काय जावचें ना आनी कोणाक फायदो जावचो ना. सो द रिच मिडल क्लास पेरेंट्स विल बी फोर्स्ड टू पे मोर. पुअर चिल्ड्रन विल बी डिलेड, डिसओरिएंटेड एंड डिमोटिवेटेड. कितें सांगू हें स्पीकर सर, एकदां भुरग्याचें 1 वर्स गेलें जाल्यार डॅमेज इज परमनंट. सेकंड, धर तूं कितें दुसरे भशेन करूंक सोदता, यू विल नीड मोर अंगणवाडी स्पेस, मोर केजी टीचर्स, मोर क्लासरूम्स, more learning material and more nutrition support which are not providing for. So this is being done in haste without consulting parents, without consulting teachers. So stakeholder confidence and घेन आसतना आमी हांगा बसून कायदो पास करतात. I feel this is wrong. Or CM may please explain why. What is that? LOP, you have something to say? No, after you say. You have something to say? No. Speaker sir, जे बाब विजयान जे point out केला. Basically, in the interest of NEP, there are so many things that this government has not implemented in the first place. Example, एक जे national credit framework आहा, येजेर 1200 होरां 1200 are the minimum hours म्हणून एप्रिलच्यान school start केलेले आसा. Correct, Honorable Chief Minister? April. So what, when you are talking about NEP with this particular issue for young students, 1050 hours were the minimum that you got in June, and the national credit framework it is 955 hours plus 245 hours. So 955 hours was possible in June itself. It was possible in June. You have brought the children in the heat in April.
when 245 hours were hours for studying at home for projects. Speaker sir, aaj maka dista when NEP is now, you don't have the infrastructure, schools are not certified, there is no financial implication you are saying, and you are forcing these children there. So maka dista this is injustice to the children. If you have full complete NEP पहिले स्टेट जावपाक जाय आशिल्लें म्हणून तुवें जायते प्रयत्न केले. सेम वे आतां स्पीकर सर म्हाका दिसता की दिस bill is injustice to the young students because it is a blunder on the part when National Credit Framework says 1,200 hours are required in the curriculum that consists of 955 and 245. You get 1050 from June itself, which was normal, that was minimum number of hours. April adpan kit goro zali burgyank otan tu tinga in the heat. 245 means burgyan garako shinkop no. That was counted of the two. So your NEP itself you are not fully implemented and you are putting these restrictions. Why? Mr. Kalush. Honorable Speaker, this bill seeks to change the age of education for entrance to class 1 from 5 years to 6 years. And the justification given in the statement of objects and reasons is simply that it is because to make it in consonance with NEP 2020. Now, my one simple question. Our School Education Act, which has been running for so many years, admissions are being done for so many years, children have been admitted at the age of 5. Has there been anything which our education department has found that students at the age of 5 are under extreme pressure? They are not performing. It is not a right age. Simply because NEP is proposing and therefore we will shift. And what happens to these who have already come now? Because they are already ready from the KG2 whatever to come into class 1. But now because of this NEP, your change, they will be frozen. And they have to go KG3, they'll have to start doing. So my question is simple. What is the psychological or other stress which a student would suffer if starting class at 5? Any study you have made, it's not because NEP is proposing. If the education department has got it, and these children are not performing or underperforming as they reach the older ages. Suresh, you press the button after speaking, but anyhow I'm giving you a chance to speak. See that you sit in your seat next time if you want to speak. एकूच पॉइंट म्हाका मेन्शन करपाक जाय. आतां हितून स्पीकर सर टील फर्स्ट म्हणटा एडमिशन आनी आफ्टर 1st of June जो आसा पळय 1st of June तेजे नंतर म्हटल्यार 2nd June to 30th June समज एडमिशन जायना ना तेजो आख्खो वर्स पिड्यार जाता. सो हें तितून इन्क्लूड करना एज पर NEP कितें आसा तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा. सो हेजें क्लियरिफिकेशन म्हाका दिसता सीएमान दिवपाक जाय. थँक्यू. Honorable Chair. स्पीकर सर, पयल्यात पयलीं म्हटल्यार हो सर्क्युलर जो आसा पळय न्ही हो आमी 3 वर्सां पयलीं इश्यू केला आनी फाटल्या 3 वर्सांक सगळ्या पेरंट्सांक खबर आसा. वी हॅव टेकन द कन्सल्टेशन विथ द पेरंट्स आनी टिचर्स हे सगळ्या जाणां कडेन कन्सल्टेशन ऑलरेडी जाला आनी तेकाच लागून फाटल्या 3 वर्सांची भुरगीं 5.5 वर्सांची जाल्ल्या तांकां फर्स्टाक ताका एडमिशन दिलां आनी NEP जी आसा ही वेवस्थीत रित्या तांकां एक्सप्लेनूय केल्ली आसा. म्हणून हे बाबतींत जो आसा पळय न्ही हाजो पुराय स्टडी जो आसा तो तांच्या सगळ्यां कडेन मेळून केला आनी हे सगळें सांगता आसतना दुसरी गजाल जी म्हटली पळय न्ही आमी प्री प्रायमरी सगळ्यो ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो रजिस्टर्डूय करून घेतल्या आनी तेच्यांनी कंपल्सरी म्हणजे आमी जें म्हटलां की 3 ते 4, 4 ते 5 आनी 5 ते 6 त्या ह्यो 3 वर्सां तांच्यांनी जे प्री प्रायमरी लेवलाचेर जे शिकपाक जाय ते प्री प्रायमरी लेवलाचेर शिकोवपाकूय बी ऑलरेडी सुरवात केला. गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी ज्या ज्या जाग्यार आमची प्री प्रायमरी आसा थंयसर एडमिशनय घेवपाक सुरवात केला. रिगार्डींग द हाजे बाबतींत जो हाजो पुराय फाटलो थोडे कडेन आमी हेजे हांवें जें म्हटलें पळय न्ही आत्तां अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनुमय कोश, विज्ञानमय कोश आनी आनंदमय कोश हाजेर ह्या 6 वर्साच्या सकयली भुरगीं हांची कशा पद्दतीन डेव्हलपमेंट जावपाक शकता, फिजिकल डेव्हलपमेंट, मेंटल डेव्हलपमेंट हाजो पुराय स्टडी व NEP तेंच्या लेवलाचेर जरी केला आसत जाल्यार हांगासर सुद्दां आमी बेजिकली गोंयांत हो स्टडी केला आनी तो प्रेजेंटूय केला. त्या खातीर अशा पद्दतीच्यो आयडेंटिफायड केल्ल्यो ह्यो प्री प्रायमरी स्कूल्स आसा आनी बाकीच्या प्री प्रायमरींक त्यो वचून एकदां पळय बी म्हणून सांगल्या. सेकंड थिंग इज एन एज पर द NEP 1200 hours is only for the middle and second year. Okay, age 6+ year and which is then under the RTI
पुराय देशात आताच्या घडीक NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना ह्या वर्सांतल्यान सगळ्या भुरग्यांची ऍडमिशन जी आसा पळय न्ही स्ट्रिक्टली ही 6 वर्सां जाल्या उपरांतूच फर्स्टाक ऍडमिशन जातले, खंयसरूच जावचें ना. त्या खातीर म्हणजे आमची गोंयांतलीच भुरगीं कोणूय ह्या वर्सा फाटीं उरता काय कितें, ज्या भुरग्याक 1 जून 2026 ह्या वर्सा 6 वर्सां कंप्लीट जातली तेकाच ऍडमिशन मेळटलें. म्हणून अशें कोणी तकलेन घेवचें न्ही की आपले भुरगे म्हणजे जर जुना कंप्लीट जायना आसत 5.5 वर्सां जाल्या 5.5 वर्सां जाल्यार ते फाटीं पडले असो विशय कांय ना. ते भुरगे जे आसा पळय एक्चुअली सगळ्यांच्या बरोबर म्हणजे ऑल ओव्हर एजीर ते फुडें वयतले. म्हणून आमी म्हटलां की ह्या पद्दतीत हे NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना हो सेक्टर जो आसा पुराय म्हणजे कोणी स्टडी करूंक ना अशें कांय ना, तर पुराय हाजो जो आसा पळय पुराय आमचे डिपार्टमेंट आनी आमची NEP मॉनिटरींग कमिटी हांच्यांनी पुराय स्टडी केल्या आनी ताज्या उपरांतूच आमी हे प्रपोज केलां आनी सगळ्यांक हे एग्री आसा. इट इज ऑलमोस्ट सगळे जे प्रायमरी आनी प्री प्रायमरी चलयता ते इन्स्टिट्यूशन्स आनी पेरंट्स हांच्या बरोबर कन्सल्टेशनूय जालां आनी ज्यो तेच्यो PTAच्यो कमिटी आसात तांच्याय बरोबर कन्सल्टेशन जालां. आनी हो मॉडल जो आसा पळय न्ही हो सगळी कडेन गुजरात, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, केरला, तामिळनाडू ह्या सगळ्या जाणांनी सुरू केला, इन्क्लुडींग हो मॉडल जो आसा पळय न्ही हो CBSE केंद्रीय विद्यालय बाकीच्यो सगळ्यो हे आहा पळय न्हू तांच्यांनी ह्याच मॉडलान जे आतां सुरू केल्लें आसा. The question is the bill may be taken into consideration. Those in favor may say aye and those against may say no. Aye. I shall now submit the bill to the House clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is the clause 2, clause of 1 of the enacting formula. The long title do stand part of the bill. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. Clause 2 of clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. The Chief Minister may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that the bill number 6 of the 2026, the Goa School Education Amended Bill 2026 be passed. The question is that the bill be passed. Those in favor may say aye, those against may say no. Aye. The ayes have it, the ayes have it. The Goa School Education Amendment Bill 2026 has been passed. The Goa Agriculture, Produce and Livestock Marketing Promotion and Felicitation Amendment Bill 2026. Honorable Chief Minister may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that the bill number 10 of 2026, the Goa Agriculture, Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Amended Bill 2026 be taken into consideration. I explain this, Speaker sir. Speaker sir, the bill seeks to amended section 2 of the Goa Agriculture, Produce, Livestock Marketing Promotion and Facilitation 2007, Goa Act 11 of 2007, hereafter referred as the said act and to the redefined as the term agriculturist. The Department of the Agriculture has registered farmer in the state under the various categories as per the land ownership details, and thus the proper database of the agriculturist is available with the department. The bill further seeks to amend the section 14 of the said act as the subject agriculture marketing is now allotted to the Department of Agriculture. The bill is also seeks to amend the section 26 of the said act as to provide the chairman and or the vice chairman shall be ceased to be the chairman or vice chairman. The resolution be passed by simple majority of the total number of the member of the board. The bill also seeks to aim the section 76 of the said act, the subject agriculture marketing is now allotted to the Department of Agriculture. Adutle section 2B regarding the definition of agriculturist existing as per the definition, the law department has clarified the voter as the agriculturist, the person engaged in the production of notified agriculture produce, the member of the cooperative society dealing with the agriculture produce, the person who sold agriculture produce of ₹5,000 per year to the cooperative society dealing with the agriculture produce. Okay, it is a proposed change. कितें केला तर agriculturist having the कृषि card under land code 1, 2 or 4 or land code 1 is a self-owned property category 1A to 1E, land code 2 it is an inherited property category 2A, land code 4 it is a tenanted property category 4A, and sold notified produce as per 15,000 per year in the preceding year and having the minimum 1,000 square meter of the area. Number 2 of the farmer of the Krishi card, it is a land code 1, it is an 11,241 numbers. Land code 2, it is a 22,174 numbers. Land code 4, 22,181 numbers. And land use category 3 is a lease land or the land for caretakers.
Reasons: the introduction of the Krishi card, data of the agriculture is available with the agriculture department. Section 14(2) and 14(3), 16(1), 76. It is regarding the holding election is existing the registered cooperative societies is proposed the director of agriculture, state marketing officer or any other person nominated by the government. Reason: the agriculture marketing subject is to the agriculture department from the registered of the cooperative societies. Section 26(1), removing vice chairman, existing to remove the chairman and vice chairman is two-thirds of the particularly proposed to remove the simple majority. Okay. By the election 1912 number of agriculture from each taluka, 2 number of the female from the each district. सिंपल आहे Honorable. स्पीकर साहेब सिंपल आहा म्हणून ओल्ड लॉ आणि न्यू लॉ पयलीं कशें आशिल्लें की एक एग्रीकल्चरिस्ट म्हणल्यार इन्क्लुडेड मेंबर्स ऑफ कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आतां ते डिलीट केल्ले आहा पयलीं मिनिमम सेल आशिल्ली 5,000 आतां केल्या 15,000 पयलीं आशिल्ले यू कूड सेल टू द कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आतां म्हणटा नो यू हॅव टू सेल इट ओनली टू अ मार्केटिंग बोर्ड ऑर रजिस्टर्ड डीलर पयलीं लँड रिक्वायरमेंट नाशिल्लो आतां 1000 स्क्वेअर मीटर आहा म्हणल्यार कुमेरी कल्टिवेटर वॉज अ एग्रीकल्चरिस्ट पयलीं जे भाऊसाहेब बांदोडकरान परमिशन ताका दिल्लें चड करून काणकोणच्या वाठारांत लागतात ते आतां ते गेले पयलीं आयडेंटिटी रिक्वायरमेंट नाशिल्लो आतां कृषी कार्ड आहा पयलीं इन्फॉर्मल सेलर एक्सेप्ट जातालो आतां इन्फॉर्मल सेल म्हणटा ती रिकॉग्नायज जायना हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर इफ यू ग्रो अँड सेल प्रोड्यूस पयलीं यू आर अ फार्मर आतां यू आर अ फार्मर ओनली इफ यू आर इन द गव्हर्मेंट डेटाबेस लँड रेकॉर्ड्स कृषी कार्ड अँड रजिस्टर्ड डीलर म्हणल्यार तुवें जर कितें रोयलें आनी रस्त्यार घेवन विकलें तूं शेतकरी न्ही तुवें तें बोर्डाकूच विकपा जाय दीस इज द अमेंडमेंट हाजे खातीर स्पीकर सर हजारांनी टेनंट फार्मर्स म्हणून आहा जांचे कडेन कांयच ना स्मॉल ग्रोवर्स ऑर्चर्ड ओनर्स व्हेजिटेबल वेंडर्स आनी पार्ट टायम फार्मर्स म्हणटे दे वील गेट इरेस्ड आतां सेक्शन 14 आनी 16 स्पीकर सर सेक्शन 14 आनी 16 कितें करतात रजिस्ट्राराक रिप्लेस करून डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराक हाडटा तूं आतांचो डायरेक्टर एग्रीकल्चर बरो मनीस पूण सगळे फुडें बरे आसतलेच म्हूण कशें तुमचे पार्टीचो कोण तरी टट्टू आसतलो आनी तो कितें करतलो तो इलेक्शनां कंट्रोल करपाक लागतलो कशी इलेक्शनां कंट्रोल करतलो पयलीं तूं चेअरमॅन आनी वायस चेअरमॅन मार्केटिंग बोर्डाचो काडपाक तुका 2/3 मेजॉरिटी जाय पडटाली आतां तूं म्हणटा सिंपल मेजॉरिटी कशी करतलो तूं तुवेंच नॉमिनेट केल्ले 2 जाण मेंबर आहा तांकां फ्लिप करतलो तूं ह्या सायडीन तो आहा तो मनीस पडलो धपक्याक पडलो सो हाजे खातीर म्हाका दिसता रियल इंटेंट ऑफ द बिल इज बिकमिंग क्लियर गव्हर्मेंट कितें म्हणटा इट हॅज अ डेटाबेस ऑफ फार्मर्स बेस्ड ऑन लँड ओनरशिप that is the whole key speaker sir the law is not being changed to help farmers it is being changed to legally bind the farmers identity market access and voting rights to a government controlled database speaker sir हे गोयच्या एग्रीकल्चराक म्हणजे घातक कित्याक गोयचे एग्रीकल्चर म्हणते स्मॉल होल्डिंग्स टेनंट फार्मर्स ऑर्चर्ड ओनर्स इनफॉर्मल फॅमिली लेबर आणि मिक्स्ड फार्मिंग सिस्टम ते हातून तुजे डेटाबेजान खंयच बसना म्हजे मतदारसंघान हजारांनी शेतकरी आहा डायरेक्टर एग्रीकल्चर जाणा तांचे रिकॉर्ड्स काय ना तांकां कृषी कार्ड ना येट दे आर एग्रीकल्चरिस्ट आनी शासनाचे म्हणल्यार पिळग्याच्यो पिळग्यो अशे एग्रीकल्चरिस्ट आहा सो बेसिकली स्पीकर सर हे बिल विल डिस्क्वॉलिफाय जेन्युइन फार्मर्स बिकॉज ऑफ दीस ब्युरोक्रेटीक फिल्टर हो ब्युरोक्रेटीक फिल्टर जो आसा आनी कोणाक हाडटलो तूं यू आर गेटिंग अ कॉर्पोरेट सप्लायर सो एग्रीकल्चर मिनिस्टर वील हॅव कंट्रोल ओवर प्रायसीस आज हे गोंयांत तितले व्हडले इश्यू न्ही हो महाराष्ट्र न्ही हे पुणून जर महाराष्ट्र हाडलें जाल्यार कंट्रोलिंग प्रायसीस इज एवरीथींग कंट्रोलिंग इलेक्शन्स कंट्रोलिंग लिडरशीप अँड कन्वर्टींग फार्मर इन्स्टिट्यूशन फ्रॉम ऑटोनॉमस इनटू एक्सटेन्शन्स ऑफ द गव्हर्मेंट म्हळ्यार सरकार आसा ताजो बोर्ड जावचोच पडलो ना तूं उडयत ताका धपक्याक सो स्पीकर सर दीस बिल डज नॉट रिफॉर्म मार्केटिंग इट टेक्स मार्केटिंग अवे फ्रॉम द फार्मर्स अँड हँड्स इट टू द गव्हर्मेंट ऑर कॉर्पोरेट बायर्स म्हळ्यार कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जर तूं करूंक सोदता आनी अडानीक हांगा हाडूंक सोदता जाल्यार हें बिल तुजें बरें आहा गोंयच्या शेतकऱ्यांक हें फायद्याचें न्ही स्पीकर सर तो अडाणी मागीर उलयता हे उलयता मातसो पयलीं राव फार्मिंग तूं उलय तूं उलय 2 मिनटां स्पीकर सर मातसो व्हडल्यान उलयलो आनी अडाणी सारकें घेतलें काय ना फार्मिंग व्हडलें एज्युकेशन हांव उलयता मरे बस स्पीकर सर ही सिंपल गजाल आशिल्ली तो जे सांगता पळय न्ही जे कोण रस्त्यार घेवन बसता आनी हांकां वोटिंगान रायट नासलो एग्रीकल्चर मार्केटिंगाच्या वोटिंगाक रायट कोणाक आसलो
स्पीकर सर कोणतरी कॉपरेटिव्ह सोसायटी जो ना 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 witness रावता, वोटिंगाच्या उलयत ना हांव डेफिनेशन ऑफ फार्मर उलयता Speaker, तूं ताका definition त्या फार्मराक आमी खंयसरूच हात लावंक ना हांगासर फक्त जो विटनेस रावतालो आणि त्या सोसायटीत जेणी कोणी सोसायटीन विटनेस रावला एखाद्या एग्रीकल्चर प्रोड्यूस घेता तितूर तो वोटर लिस्टान येतालो आमचे म्हणणे आसा की जेनून जो फार्मर आसा म्हणजे इन्क्लुडींग जे तो केअरटेकर आणि तो फार्मर प्रोड्यूस 15,000 रुपयापर्यंतचे जर त्या ऍक्च्युअली मार्केटिंग कॉपरेटिव्ह असलेल्या सोसायटीत घालता रजिस्टर्ड आसा खंयच्योय सोसायटीनी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस घेवपी सोसायटी रजिस्टर्ड आसा तितूर जो जो हाडून प्रोड्यूस घालता 15,000 पर्यंत फाटल्या वर्साचो तो जो आसा पळय आपल्या डॉक्युमेंट दिता तो तेजो वोटर जातलो तेजे उलोवपाचें कशें जशें कितें आमी म्हणजे सगळ्याक आनी दुसरी गजाल स्पीकर सर आमकांय खबर आसा की हेजो मार्केटिंग रेट कंट्रोल करपाचें काम एपीएमसी जे आहा पळय न्हू हे म्हणजे गोंयांतल्या तरी बाबतीत मार्केट कंट्रोल रेट एपीएमसी काय करीत ना तसो पळोवंक वचत खरें करूंक जाय करपाक जायो हातून करून दिता तूं ताका करपाक जायो स्पीकर सर म्हाजें ना म्हणणें ना करपाक जायो बट ते डिसायड कोण करतात तर एक्चुअली जो जेनून फार्मर आसा जो एक्चुअली पिकयता जो बागायतदाराक घालता जो त्याचे रजिस्टर्ड सोसायटी आसा तांकां घालता तोच करतलो म्हणून फक्त अदानीचें नांव काडलें म्हणजे आमकां कितें तरी ना स्पीकर सर अडानीचे हांवें फक्त एग्जांपल दिला उलो न्ही स्पीकर सर थंय बसता तें पयलीं कोऑपरेटिव्ह सोसायटी तूं क्लियर करता रेजिनल बाब आनी हांवें पयलीं मारला असू दा तू एलओपी बाबा बस रेजिनल बाब सांग एलओपी पयलीं लिव ऑफ चेंज जालो कायदो स्पीकर सर हरशीं हो आपण लास्ट उलयत म्हणटा आज पयलीं उलयत म्हणटा ऑनरेबल लीडर ऑफ द ऑपोजिशन एनिवे टू थिंग्स चीफ मिनिस्टर आय वुड लायक टू ब्रिंग टू युअर नोटीस वन डेफिनेशन ऑफ फार्मर म्हणलो काय ना one definition is for the farmer to get benefit for land sale of land of agricultural land one of the benefits to definition and anek म्हणला कित म्हणला की anybody who sells produce more than 15,000 rupees will be called agriculturist आता definition of agriculturist definition of farmer आता कोण भाजी घेतलो कोणाकडे आणि 2 वर्सां हे घालतलो कोणागो तो कोणाकडे घेतलो आणि 2 वर्सां दितलो कोणागो हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट दितलो First part. Second part मुळा की lease of the land. If you have lease, you will be a farmer मुळा. That has to be clarified. How many years lease? Because कोण घेतलो 2 मिनिट. The whole idea was definition of farmer. Whether कृषी कार्ड मेळटलें तेका what will be the help? Because the आज की जाला farmer मग हें घेवपाक सोदताय farmer मग जावपाक सोदताय फकत land घेवपाक. तेका कॉन्ट्रॅडिक्शनाचे मातशे सेम क्लॅरिफाय करचे. अमिताभ बच्चन सुरेश बर्गर जो ऑनरेबल विजय सरदेसाय यांनी पॉइंट आउट केला स्पीकर सर एक तो प्रश्न आलो तो म्हणजे द राइट्स ऑफ मेंबर इज डायल्युटेड फ्रॉम 2/3 मेजॉरिटी टू अ सिंपल मेजॉरिटी आता हेजो रिजन कितें म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान सांगपाक जाय आनी दुसरे एग्रीकल्चरिस्ट हांव मान्य करता विजयान जे सांगला की एग्रीकल्चरिस्ट जे हांगा तेंच्यांनी पॉइंट आउट केल्ले आसा हितून जो लोकल कोण एग्रीकल्चर करता आमच्या हितून आमच्या स्वातंत्र्य मतदारसंघांनी अशेंच आसा लोकल प्रोड्यूस करता आनी विकता मात हितून कशें आसा हितून ते हाडून ते एक माझ्याकडे स्पीकर सर ज्याच्याकडे कृषी कार्ड आसा पळय न्ही तो डायरेक्ट एलिजिबल आसा कृषी कार्ड ना तो कितें ना कृषी कार्ड ना कृषी कार्ड कशें आसा स्पीकर सर आमी टेनंटाक दिता माझे म्हणणे पळय स्पीकर सर आमी टेनंटाक कृषी कार्ड दिता ओनराक कृषी कार्ड दिता इनहेरिटेड प्रॉपर्टी आता तो म्हणटा तसो अदानी हांगासर येवन जरी घेतलो आसत जाल्यार तो हांगा वोटर जावंक शकना ना कृषी कार्ड होल्डर हेजेर क्लियर आसा कृषी कार्ड होल्डर जे आसा एग्रीकल्चरिस्ट जो आनी म्हणटा पळय हो तूं एज पर तुमचो जो हे आसा स्टेटमेंट आसा तितून क्लियर तुमी सांगता की कोणाकडे कृषी कार्ड आसा कोणाकडे डॉक्युमेंटेशन आसा आता कोणाकडे ना तेजी कितें करतले कित्याक थोडे रोयता थोडे दुसऱ्यांची जमनी रोयता आता आमचे थंय ना हांव एग्जांपल दिता आमच्या मतदारसंघात थोडे जाण भायर आसा UK आसा त्यांची जमनी आसा एग्रीकल्चर लँड आसा ते आमचे कोण एसटी भावांक ते रोवपाक कसोवपाक दिता ते एग्रीकल्चरिस्ट सो ते शेत रोयता मात तांकां तुमचो कृषी कार्ड ना कित्याक कृषी कार्ड तुमकां ते एक मिनिट स्पीकर सर हांगा जो एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून जो डिफायन करता पळय न्ही हो ह्या एक्टाच्या सकयलूच कारण हो वोटिंग राते खातीर आसा तो जे म्हणटा पळय न्ही आता हांवें म्हाजें शेत तुमकां लावपाक दिलें आसत तुमकां वोटिंग रायट मेळचो ना न्ही वोटिंग रायट म्हाकाच मेळटलो तेच हांव म्हणटा बरोबर आसा तेका लागून तुमी कितें तरी करूंक जाल्लें न्हू ते ह्या एक्टा खातीरूच आसा ना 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 ह्या एक्टा खातीर आसा एलओपी
Vinesh Bhai, suppose basically, LOP. I would like to add कि under clause 2 of the bill, you are proposing to amend that clause B, section 2. And the talk is about definition of agriculturist. Now you say that one shall possess valid Krishi card issued by the Director of Agriculture. 1000 square meter land, 15 should have sold his notified agriculture, but not less than 15,000. Other Speaker sir, I may produce for myself, consume my own products. I may not sell. Am I not an agriculturist? You are agriculturist. No. So, Speaker sir, why should you have a minimum 1,000 square meters of land? Secondly, Speaker sir, Amendment 26 that is there, that will give scope for members to misuse their powers. I agree to what Vijay has said and destabilize the organization and its functioning. Because Jenna, there will be a lot of interference and politics which may harm the interests of the organization. Like 2/3 jeopardy, not less than majority, like 2/3. What? Why? Simple majority. This is very important because it appears it's not incidental. By सगळे change जातले. आता अमिताभ बच्चन एग्रीकल्चरिस्ट म्हणटा. आपण तो लँड घेता. शाहरुख खान एग्रीकल्चरिस्ट. ते लँड घेता. स्पीकर सर, आज सिंपल सांगला मी. एग्रीकल्चरिस्ट ज्याच्याकडे कृषी कार्ड गोंयांत आसा तो 15,000 व्हरून खंयच्या तरी आमच्या रजिस्टर्ड कॉपरेटिव्ह सोसायटीज आसतल्यो त्या सोसायटीने आपलो सेल घालता. मार्केटिंग फेडरेशना कडेन रजिस्टर्ड आसलेल्यो सोसायटीज खंयच्योय न्ही तेजे मार्केटिंग बोर्डाक किंवा मार्केटिंग बोर्डाच्या गोवा बागायतदार जाली परत आसा तशी आदर्श जाली ह्यो सोसायटी आसा. स्पीकर सर, यू कॅन पास. Because the question is the bill may be taken into consideration. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. I shall now submit the bill to the House clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is that clause 2 to 6 clause and 1 of the schedule enacting formula and long title do stand part of the bill. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. Clause 2 to 6, Clause 1, schedule of the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Honorable Chief Minister may move the motion for passing the bill. Sir, I request to move that the bill number 10 of 2026, the Goa Agriculture Produce and Livestock Marketing, Promotion and Facilitation, amended bill 2026 be passed. The question is the bill may be passed. Those in favor may say aye. Those against may say no. Aye. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Agriculture Produce and Livestock Marketing, Promotion and Felicitation Amendment Bill 2026 has been passed. Honorable Minister Panchayat may move the motion for consideration of the bill. Goa Panchayat Raj Amendment Bill 2026. Sir, I request to move that bill number 7 of 2026, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2026 be taken into consideration. Please explain the bill. Because the bill seeks to amend the Panchayati Raj Act 1994, 14 of 1994, herein referred to as the SAID Act. Here we are inserting 4A to give right to elected representatives of the Legislative Assembly and Jilla Panchayat members to attend meetings of Gram Sabha. And when they attend the meeting of Gram Sabha, they can participate in the discussion, but they cannot vote unless they are from that particular area. They are on the voters list. This is one amendment what we are bringing. Yeah, within the constituency. The other amendment is amending section 47 of the Act so as to remove the ambiguity due to existence of the word also. Also was there before, which gives an interpretation that besides the Panchayat Secretary, there also exists another authority. So, for Sarpanches in the bargain, they have to sign whatever documents that move from the Panchayat, even permissions and all. So, we are removing this ambiguity. So, it is solely the government servant who is the Panchayat Secretary who is going to be responsible for those particular acts. It is his responsibility if the Panchayat wants to pass some irregular thing or some wrong resolution, he has to bring it to the notice and he cannot sign because Sarpanch cannot sign. So, this is one of the amendment. Further, we are amending section 54 of the said act to enable the village panchayat to hold 4 ordinary meetings in a month by reducing
the time period of service of meeting notice. This is because this is one direction from center, ease of doing business, all permissions from whatever level should be immediate. As soon as possible, they should get the permission. So instead of 2 meetings a month, there will be 4 meetings a month in the panchayat. And then, of course, Bill further seeks to amend Section 66 of the said Act so as to give protection to the buildings which are reflected in the record of rights and the first promulgated survey plan prepared under the provisions of the LRC, that is Land Revenue Code 1968, against demolition. This is another thing, and of course the purpose of this bill is to repeal the ordinance which had been brought about the same amendments to the Panchayati Raj Act. Mr. Reginald. Alex Reginald, okay. Mr. Carlos Herrera. Honorable Speaker, first part as far as that section 47 amendment, let me say it's a statement made by Honorable Minister saying that it's a clarification to remove the ambiguity. I don't think it is removing an ambiguity. It is only actually conferring the power exclusively on the secretary. Because already the Sarpanch was the power, you also gave it to the secretary. Now by this amendment, you are exclusively giving it to the secretary. It's fine. Like chief officer signs the licenses, it's all right. But that word to say is to remove an ambiguity, I think that is not correct. You are conferring this power exclusively on the secretary. Is that correct? Now, as far as the other part is concerned, section 54, I'm at a loss to understand why are you trying to shorten the panchayat meetings to 7 days every time. What's wrong if they have a meeting once in 15 days? Because otherwise, we don't go for those meetings. But the question is, why should the panchayat work week after week to have meetings? If there's a time limit, because they need to do other work. They need to go for inspections, they need to make reports. So why are you curtailing this period and making them run? If you have meetings every week, what will be the staff be doing overtime? They'll have to draw up whatever the minutes, they'll have to draw up maybe the past construction license, they'll have to keep drawing them up. There'll be absolutely no time to breathe. So my respectful submission is that I think this you are putting extra burden on them. The rest I don't have any. Honorable MLA Vijay Sardar, sir. No, Honorable Minister, please, after. No. So, Parivagada. सेक्रेटरीक अपॉइंट करता मंत्री पंचायत निवडून येता तो उगीच घेवन बसपाचो तो सरपंच आणि पंचायत बॉडीक जे ओरिजिनल पावर टू द पीपल म्हणटाले 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट ताजो व्हॅल्यू कितें उरलो सेक्रेटरी इज एवरीथिंग मॅन सेकंड स्पीकर सर ह्यो ज्यो मिटिंग्यो आहा सेक्रेटरी हा साइन करप सेक्रेटरी अरे आता पयली विथ द इलेक्टेड बॉडी कंजंक्शन आशिल्लें हांगा कंजंक्शनूय ना तूं सेक्रेटरी धाडटलो जाय ते करतलो हाजे पयलीं हांवें दाखोवन दिल्लें सेक्रेटरी कशें साइन मारता ते आनी तुमी कोण सेक्रेटरीक धाडटा ते हें धाडिल्लें हांवें सभाघरानूच हें जालां स्पीकर सर ह्यो ज्यो मिटिंग्यो बेगीन घेवपाक सोदतात तो कोणाचो कसलो बिझनेस हो म्हाका कळना हें बेसिकली यू वॉन्ट क्विकर अँड क्वायट मिटिंग्स बेगीन कितें जालें करूं basically you can rush through controversial decisions. This is the whole thing. At section 66, a building without panchayat permission is illegal. हे पयलींचे position आशिल्लें. आता कितें? A building which is reflected in the record of rights is illegal. म्हळ्यार तुजो फाल्यां गोठो, तुजे बोट शेड, ह्या सकाळी मायकल उलयतालो तो ऑटोमॅटिकली लीगल जालें. जे कितें आशिल्लें तें सगळें लीगल. ताका टाउन प्लॅनिंग रेग्युलेशन कित्याक दवरता तुमी माझ्या घर रेग्युलर करपाक केला ते हा हे वगीत कितें बिफोर 1974 च्या पयलीं आशिल्लें प्लॅनाचेर आसलेलें स्ट्रक्चर 72 LOP, you have something to say? स्पीकर सर जी स्ट्रक्चरां कशी आयल्या ही बी आमी हांगाच पळयल्या कशी आयल्या आनी कितें आयल्या सो म्हाका दिसता की अशें ब्लँकेट डिक्लेरेशन इज अ फ्लॉड पॉलिसी कित्याक they have expanded. Everybody knows that families have grown, the structures have grown. 72 antले structures येतले म्हणून तू गॅरंटी दिता केन्नाच जावंक शकना हांव सांगता तुका केन्नाच जावंक शकना. Nobody is going to change the law for this. LOP, you have something to say? प्लॅनाचेर कशी आयली आनी कितली आयली आनी ती ग्रो जाली ना म्हणून तुमी आमकां सांगता. So anyway, my personal feeling is, Speaker sir, you all are
destroying grassroots governance. You all are trying to control it through your secretary, and you all are saying it's ease of doing business. Whose business? What business? It is not strengthening the panchayat at all. So I am opposed to this. Lopi. It's because most of our Goan old houses, especially in Kandolim, Kalangud, Nerul, these are occupied by outsiders. And they will misuse this provision, basically to get their illegal structures legalized. They will use this law to the teeth. It's because encouragement of unauthorized construction, weakening of regulatory authority oversight, reduces accountability of authorities. Anik, if you look, Goa's fragile ecosystem, PRZ laws will fall apart. This provision will basically legitimize constructions in restricted or ecologically sensitive areas as well. So, legal conflicts, it will create an ambiguity in property disputes where one party claims deemed permission. Commercial conversion, these houses are used as restaurants, shops, bars, built without approval. So there won't be any accountability. It's because this provision will create a title to the illegal structure, thereby increasing litigation burden in courts. It's because this disrupts the plan and zoning regulations. So, amka this tha ki a more balanced approach would be, which was case by case verification rather than a blanket deemed permission. What Vijay is saying, this by following process of law, and these authorities should be looked in. Honorable Minister. Speaker, sir, first of all, I want to clarify to Honorable Member Mr. Carlos Noran Ferrer. By this, Alvarez, I mean, sorry. By this, what he is saying, there is no ambiguity. Actually, the High Court of Bombay in 2021 had observed in an order that the word also implied that the Panchayat Secretary was not the only person who could exercise executive powers under Section 47. Listen, let me finish now. Although Section 47 provided that Secretary shall issue construction license, occupancy certificate, etc. by virtue of resolution of the Panchayat, as he is saying grassroots democracy will be destroyed. When can he issue the permission? Only when there is a resolution which involves the majority of the members in the Panchayat. So no grassroots destruction, but we are fixing the responsibility on a government servant. Similarly, please remember, even though as a minister in the government, we may take so many decisions, who signs ultimately the order? One under secretary. Okay? For and in the name of the governor. That is how governance takes place. This is local self-governance where we are placing responsibility on the secretary, which is the right thing to do. We have seen now the recent incidents, I don't want to name them after that has happened, blame game between Sarpanch and Secretary, all that is going on even in the High Court. So this is removing definitely an ambiguity. The second thing is. I don't like to interrupt, but just one small thing. If you look at your page 6 itself, page 6 of your booklet. Wait, beg your pardon? Page 6 of the booklet. Yes, yes. Just look at it. See, issue license is after resolution of Panchayat. Issue permission for license for trade, business, hotel, so and so, in pursuance of resolution of Panchayat. But look at number 3. Upon the order of a BDO to issue permission for license for construction repairs or to issue permission license for trade, business, so and so, it doesn't say anything pursuant to a resolution of Panchayat. That's the only thing you have to observe. Understood. See, certain things can be interpreted anyway, but the spirit of the law which is brought or the rules which are framed are important. We are within a complete ambit of legality, okay? And it must necessitate this particular change. Yeah, okay. Anything else? Then the amendment to Section 54, a part of the Business Reform Action Plan, BRAP. The primary goal is to simplify the procedure of service delivery of various services given by the village panchayats in Goa and ensure that citizens receive services such as construction license, occupancy certificates, and trade licenses in a time-bound manner. So if they have more frequently have meetings, what is the harm? It is governance at the grassroots level at its best. So I don't think there should be, you should have any pain as far as that is concerned. Then, who else? Any other thing you raised? Chale.
The question is the bill may be taken into consideration. Those in favor may say aye and those against may say no. Aye. The ayes have it, the ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. I shall now submit the bill to the House clause by clause. There are no amendments to the bill. The question of clause 2 to 6, clause 1 of the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say aye and those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The clause 2 to 6, clause 1 of the enacting formula and long title do stand part of the bill. Honorable Minister of Panchayat may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that Bill number 7 of 2026, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2026 be passed. The question is the bill be passed. Those in favor may say aye, those against may say no. Aye. The ayes have it, the ayes have it. The Goa Panchayat Raj Amendment Bill 2026 has been passed. Honorable Minister for Revenue may move the motion for consideration of the bill of the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2026. Sir, I request to move that bill number 8 of 2026, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2026, to be taken into consideration. Please explain the bill, Honorable Minister. Speaker, sir. Amendment to Section 32, subsection 3. Pre-amendment provision. As per the provision prior to the amendment, the time period prescribed for taking a decision on an application for conversion was 60 days. Amendment. The time period has now been reduced from 60 days to 45 days. Accordingly, the collector is required to decide the application for conversion within 45 days. Objective of the amendment. The amendment has been introduced as a measure to streamline and simplify the conversion process under the deregularization framework, thereby promoting ease of business and ease of living. Vijay, Honorable Member Vijay. Speaker, sir, now this amendment touches section 32 of the Land Revenue Code, which basically is a big gatekeeper for the Goa's land system. This is the section that decides whether agricultural land, khazan land, salt pans, orchards, floodplains can be converted into resorts, villas, apartments, farmhouses, warehouses and commercial projects. हे जातले हो ना, आजे मदीं ते section 32 म्हणून आसा. So Speaker sir, तशें पळोवंक गेले जाल्यार हे section 32 is where every real estate scandal begins. Speaker sir, आता ते 60 दिसाच्यान तूं 45 दीस कर म्हणटा आनी ते 45 दिसान कलेक्टरान रिपोर्ट कोणा कडच्यान हाडपाक जाय, टाउन प्लॅनिंगा कडच्यान, मामलेदारा कडच्यान, पंचायती कडच्यान, वॉटर रिसोर्स आनी हे सगळें, वॉट एवर द एजन्सीज. सो बेसिकली यू आर सेइंग डू नॉट इन्वेस्टिगेट, डू नॉट डिले, जस्ट क्लियर द फायल, बेगीन धाड. आनी हे इलेक्शन इयर सो सगळ्यांक ताकतीक आहा. स्पीकर सर, आतां तातूंत एक बरें म्हाका हें लागता. दीस इज नॉट फ्रॉम टुडे, वी आर पासिंग दीस बिल टुडे, but this bill is going to be applicable from 2nd December 2025. At 2nd December किती झाले? I want to know why 2nd December, Speaker sir, on 6th December Birch caught fire. So something must have happened between 2nd to 6th. Why is a bill being approved retrospectively? It should be applied prospectively. That is the general administration. This is Speaker sir. No, एक मिनिट. Speaker sir, उलोवपाक दी मरे. I'm on my feet. काय तू उलय मरे. उलयता मरे. एकूच तू उलय. उलयता. खंयचे हाडून खंयसरी जोडू नका. खंयचे हाडून असं तो ऑर्डिनन्स काढला. एक मिनिट. ऑर्डिनन्स तुका खबर आहा मरे गव्हर्नमेंट. उलयता मरे हांव तुका सांगता. लोकांक कशा लोकांक कितें आसूं, म्हाका उलोवपाचो म्हाका हक्क आहा. बरोबर आहा. तुका उत्तर दिवपाचो तुका हक्क आहा. ते करू नका. तू दी. स्पीकर सर, अशी खूप जातात. आता तुम्ही बिल हाडटा, तुम्ही जन विश्वास ऑर्डिनन्स म्हणून हाडला. जन विश्वास ऑर्डिनन्स म्हणून फाल्यां येवपाचें आहा. ताजे पयलीं काल मायकल लोबन हांवें 2 कोटी ताजेर फायन मारून तो बर्च पोचला म्हणटा. ते येता. देर इज नो स्मोक विदाउट फायर. Speaker sir, Honorable MLA, no cross talk. No, the house should not be used as a legal shield around illegal construction. Bill is not about ease of living. It is about ease of legalizing illegalities. Government wants to give builders faster clearance, less scrutiny and more silence. This is what the bill is stating to achieve. Whatever you may say it is ease of doing business, it is regulatory framework. Babush used the nice term, I didn't get it what it was. But I think this
bill is not going to bring development. It will bring disaster, environmental, social, and legal. And people of Goa are going to pay the price. Speaker sir, I oppose this bill. I feel that at least in the background of the debate that we have had on carrying capacity and so on and so forth, water scarcity, this type of things, trying to do things fast in the election year with solid speed. There is nothing but a way to sell Goa. Viresh. So I say that send this bill to the select committee. Honorable MLA Viresh Borkar. स्पीकर सर, आय स्टँड टू ओपोज दिस बिल. स्पीकर सर, आता जशी विजय बाबान सांगले, हांव क्लियर कट सेम सांगता की जेन्ना हो सेक्शन 32 म्हणटा, आता तेका 60 डेज लाता तेंच्यान 45 डेज करपाक सोदता, आनी तितून सिंपल आसा की वेर लँड इज असेस्ड or held for particular non-agriculture purpose, wishes to use it for another non-agriculture purpose. हितून अशें आसा स्पीकर सर की जो कोणी अप्लाय करता तेणें ते एसेस करपाची गरज आसा. 45 दिसांनी एसेस करता म्हटल्यार हितून अशें जाता की फाटल्यान जेन्ना कितें आसा, कितें लँड यूज चेंज करपाक जाय, कितें कन्वर्जन करपाक जाय, सो ते फास्ट स्पीडीर चेंज करपाक सोदता. आनी हे जसो विजय बाबान सांगला, आतां येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो बर्जाचो, आनी 2/12/2025 म्हटल्यार फाटल्यान गेले. हे जावपाक शकना. आता आमी फुडें वचपाक जाय. जेन्ना हे जातले तेन्ना जावपाक जाय. पण ते जावना. स्पीकर सर, आनी एक जे आसा पॉयंट आसा तो म्हटल्यार आतां आमी अपील करता की जेन्ना कलेक्टर जावं डेप्युटी कलेक्टर खुंयेवर जो तेजेर अपील जेन्ना घालता तेणें वचून पळोवपाक जाय हांगा कांय जायना. आनी तेवूय हांव दाखयतलो कशें जायना तें, कित्याक ते वचून सायटीर पळयतना एक्झॅक्ट कितें आसा आनी ते लँड यूज मीन्स कन्वर्जन जे आसा ते सदांच ग्रांट करता. सो हेजी म्हाजे कडेन फायल आसा, ती हांव फायल मागीर दाखयतलो जेन्ना म्हाजी हें No, I'll place it later on. But आमी total oppose करता. म्हाका दिसता हे select committee Honorable MLA Kallus. Honorable Speaker, this bill looks very innocuous to reduce the number of days from 60 to 45 days and call it ease of business. But under section 32 of the Land Revenue Code, एक provision has subsection 3. Honorable Minister may kindly note this. The collector, Honorable Minister. Honorable, I am listening. You speak to me. You don't. Yes, sure. You speak to the speaker. You don't speak to the minister. The collector shall take a decision on the application within a period of 60 days from the date of receipt of the application, and in case of his failure to do so, the person shall have a right to make an appeal to the Secretary Revenue to the government, who shall dispose the appeal within a period of 30 days from date of filing appeal. That means, if the collector cannot take a decision within now, it will become 45 days from 60 days. That means you have a right of appeal. Yes. Now, can there be a guarantee that all the departments will carry out inspections and give you reports within 45 days for you to take a decision? My contention is that this is nothing more than to pass the buck, because collector will not decide in 45 days. Matter will go in appeal, and all this will be a set thing which with the Revenue Secretary, which means the government, and finally this will be another way of doing a land conversion overnight. Honorable MLA Venzi Vegas. Because sir, I stand by to oppose the bill, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill number 8 of 2026. Because sir, या बिलाचेर एकदम क्लियर दाखवता की 60 days on the 45 days तुम्ही conversion of use of land करू शकताय आणि डिसेंबरा 2 तारखेसून या तुम्ही implement करू शकताय. आमका आणि गोंयच्या लोकां हुस्का जे आरपोरा ब्रिज रोमियो लेना जे ट्रेजेडी जाल्ली बर्चाची ती तुम्ही तिंगा ते तुम्ही बर्चाचे जे डॉक्युमेंट आहेत ते तुम्ही पोस्ट डेटेडाचे कन्वर्जन तुम्ही दाखवता. Honorable MLA, I think he has clarified. Honorable MLA, yes, Honorable CM has clarified. I don't hear, he has clarified what is it. Honorable MLA, wait 1 minute. Honorable CM has clarified. I am standing up saying this. I am telling you. We want this to the select committee list of account मागताय. तो गोंयकारां आज दाखोवपाक सोदिता. Remove that word. कन्वर्जनाचे Expanded word. जेन्ना उलयता तुम सदां उब रावपा जाय. गोंयकारां जाण जावपा जाय वोट ऑफ अकाउंट जाय आमकां. कोणा जाय एक कन्वर्जन. जे 25 डेथ जाले. Honorable MLA is speaking on the subject of bill. ते कोण करू सोदताय जे वोट ऑफ अकाउंट धाडपाचो आनी हे सिलेक्ट कमिटी धाडपाचो. Division of We are cutting short the time from 60 days. Cutting Opposition members, all of us feel that this is, we know what type of. So you don't want to speak again. So, Amka, select committee, send it to the select committee. We want this to be. Honorable Minister, you have something to say? No. Nothing. The question of the bill is that
may be taken into consideration. Those in favor may say aye, those against may say no. No. Yes. The ayes have it, the ayes have it. The motion for consent of bill has been adopted. Speaker sir, We shall now submit the bill to the House clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is the clause 2 to 3, clause 1 of the enacting formula in the long title to stand part of the bill. Those in may say aye and those may say no. The ayes have it, the ayes have it. Clause 2, 3 of the clause 1 of the enacting formula and the long title of the stand part of the bill. The Honorable Minister for Revenue may now move the motion for passing the bill. Sir, I request to move the bill number 8 of 2026, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2026 be passed. You cannot ask for division from here. You have to go to the seat and ask for division. You cannot come on the wall of the house. You go to the seat and ask for division. I give you. Go to the seat. Go to the seat and ask for division. You can't ask for division here. You can't ask for division here. You are going to your seat and asking. I will give you a chance to go to your seat and ask. Go to your seat and ask. Honorable LOP, go to your seat and ask for division. I will give you. Go to your seat. आवाज डिव्हिजन Go to your seat. डिव्हिजन दी Go to your seat first. मारा बेल मार ओके Wait. राजे तो एकटो वयर हा Goa for sale of Goa, sale of Oberon. अरे कोण विकता रे? अरे ही जर बिझनेस करपाचे तुम्हीच पण बॉब मारता मरे कितले दीस लागता म्हणून बंद कर Those in favor of the bill may please stand. दोन इन फेवर सेल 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 तोंडे सारखे सेल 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 सारखे ते आहे सारखे आहे सेल सेल ओगोर अरे बाबा तुझे छोटा बिमाला आहे छोटा बिमाला आहे Those not in favor may stand. Those not in favor may stand. Not in favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. The bill has been passed with the voting of 27 for and 6 against. The question is the bill has been passed. There is no wholesale. Those in favor have already supported the bill. The ayes have it, and the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2026 has been passed. Goa Munkars Protection and Eviction Amendment Bill 2026. Honorable Minister for Revenue will move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that bill number 9 of 2026, the Goa Munkar Protection for Eviction Amendment Bill 2026 to be taken into consideration. Just explain. objection? Speaker, Please explain. Speaker sir, existing section 9, as per the existing provision, if the Badkar sells, exchanges, mortgages, leases or otherwise transfers the property in which the dwelling house is situated, the rights of the Munkar in the dwelling house are not affected by such transfer. In such cases, the transferee steps into the shoes of the Badkar. Proposed amendment. As per the proposed amendment, a Badkar is prohibited from transferring a Munkarial dwelling house to anyone other than the Munkar. B. Such transfer is permissible only with the Munkar's consent through a registered instrument and with the Munkar as a confirming party. However, the Badkar may transfer the remaining property excluding the dwelling house without affecting the Munkarial's right under the Act. Any transfer made in violation of these provisions is null and void. Objective: the amendment is proposed with a view to strengthen the protection afforded to Munkar in respect of their dwelling houses. Honorable Speaker sir, हो मुणकारियल एक्ट जो आसा पळय न्ही प्रोटेक्शन एंड इवेक्शन एक्ट 1975 आमकां सगळ्या जाणांक मुणकार एक्ट स्पीकर सर खबर आसा
मुणकाराचें घर हें गोंयांत नवीन न्ही. आमी पळयता की 21 वर्सां जालें मुणकाराचें घर हें तेज्या नांवार जावंक नासलें. मुणकाराचें घर हें मुणकाराचेंच आसा. तें तेज्या नांवार जावचें म्हणून आमी म्हजें घर ही स्कीम हाडल्या. म्हज्या घराच्या स्किमीच्या अंतर्गत तेजें घर तें नांवार जातलें. बट स्पीकर सर, हांव फाटल्या 3-4 वर्सांक जालो पळयता की मुणकारीयल केस चालू आसतना एखादो मुणकार येवन सांगता की आपलो भाटकारूच बदललो, की आपलो भाटकार आतां कोण आहा तोच आपल्याक खबर ना, कोण तरी भायलो मनीस आपलो भाटकार जाला. म्हणून स्पीकर सर, परत ती नव्यान केस सुरू जाता. तो मुणकार बाबडो परत नव्या भाटकारा वांगडा झगडपाक सुरवात करता. म्हणून ह्या एक्टाच्या अंतर्गत सेक्शन 9 आमी व्हेरी सिंपल शब्दांतल्यान सांगपाचें जाल्यार जाल्यार तेजी जागा जी आसा पळय न्ही ही विकपाक मेळना. उरलेली जागा तो आपली विकूनी. निदान आमचें म्हणणें आहा की गोंयकार जो मुणकार आसा, फाल्यां सकाळी भाटकार कोण तरी तेजो भायलो जालो, दिल्लीकार जालो, आनी कोणी जालो जाल्यार निदान ह्या मुणकाराक प्रोटेक्शन मेळचें. तेजी आसा ती जागा तरी तेका दुसऱ्या कोणा तरी भाटकारा वांगडा परत झगडचो पडचो न्ही. म्हणून स्पीकर सर ही गरज आसा. म्हाका दिसता निदान विरोधक एका तरी सपोर्ट करतले, कारण हय. Speaker sir, honorable member, please, honorable member Vijay Sardesai, must first fellow. Let him finish, please. I'll give you a chance to speak. I'll give you a chance to speak. Honorable member, I'll give you a chance to speak. हांव तेका कसो प्रोटेक्ट करतलो तोय सांगता. मुणकाराक तेज्या जागेच्या प्रमाणे तेका 300 स्क्वेअर मिटर मेळटा आसत जागो, जाल्यार मामलेदारान तेका जागो तेजो मार्क करून दिवपाक जाय. तेका पाथवे जो आहा पळय न्ही तो तेका दिवपाक जाय. आमी आत्ताच्या घडीक तेजो जागो मार्क करून दिलो आसत जाल्यार भाटकाराची जागा 50,000 आसत जाल्यार ताजी 300 स्क्वेअर मिटर जागा तेका विकूंक मेळना. उरलेली जागा जी आसा तो विकू शकता. म्हणून आमी म्हटलां वाट दवरून तेजी जागा तेका विकपाक मेळना. आमच्या ह्या मुणकारीयल एक्टात सेक्शन 9 हेच सांगता की तेजी जागा मार्क केल्ली आहा पळय न्हू ती तेका विकूंक मेळची ना. वाडयल्ली आसत जाल्यार तेका सोडची पडटली. म्हणून आमी म्हटलां मार्क करून मुणकार. स्पीकर सर तेका जे मेळटले तेका 300 स्क्वेअर मिटर जागेक तरी तेका प्रोटेक्शन मेळटलें. स्पीकर सर, हांव तेजेरूय येता. स्पीकर सर, शेवटी आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा भाटकार मुणकारा कडेन जर वायटपण घेयना आसत जाल्यार आमी तितून तेंय म्हटलां इन हीच कन्सेन्सीस, म्हणजे तेणी कन्फर्मींग पार्टी रावन जर तो मद्दी आसत तेका सायडीक हाडपाक जाय आसत. तेणी कन्फर्मींग पार्टी रावन फाल्यां सकाळी तो तेका सायडीक हाडटलो. म्हणून तेजेर प्रोविजन आमी म्हटलां बींग अ कन्फर्मींग पार्टी तेका सायडीक हाडूं न्ही, तेका सायडीक 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट दिवं न्ही. कारण आज तो तेजी हजारभर जागा वाडोवन हांव हजारभर आज दी म्हणना, 300 तरी दी न्ही तेका. मग एखाद्याचो प्लॉट जर 50,000 आसत मद्दी आसत तो तेका सायडीक हाडटलो, 300च्या ऐवजी 400 घे म्हणटलो आनी तेका रस्त्याक तेका डिमार्केट करून दितलो. सरकाराचें इंटेन्शन क्लियर आसा की कोण तरी भाटकार जो आहा तो दिल्लीकार भाटकार येवन परत आमकां त्या दिल्लीकारा वांगडा केस खेळची पडची न्ही. निदान त्या गोंयकार जो मुणकार 1961 आतां पर्यंत तो थंयसर आसा तेका तेजें आपलें घर जें आहे आपल्या नांवार मेळचें. तो निदान 300 स्क्वेअर मिटराचो जागा तेज्या नांवार जावचो. म्हणून स्पीकर सर आमचें म्हणणें आसा की हे बिल तांच्यांनी ताका सपोर्ट करचो. निदान आतां तरी मुणकाराक शांत न्हीद पडटली. म्हाका दिसता हें घर हें म्हजें घर, हें कायदेशीर घर आमी नक्कीच करता. Honorable member Kalush. Honorable Speaker, I think this bill will be a very big problem for the Munkar, and I will tell why. कायद्याने कित म्हणलो, no Bhatkar shall transfer the dwelling house as defined under clause 1 of section 2. Clause 1 of section 2 to any person other than Munkar. म्हणले, your Munkarial house, which is defined in section 2(1) cannot be sold. Now 2(1) ची कितें आसा? Dwelling house means the house in which the Munkar resides with a fixed habitation and includes, in a village it is 300 meters or 5 meters from the outer walls of dwelling house. In a city it is 2 meters or 200 meters. But that right does not get crystallized until he gets declared as a Munkar and he exercises the right to purchase. So my question is, today unless you are a Munkar, declared a Munkar, how do you freeze the sale of the land? Because you are saying it is a Munkarial house only. You are not saying a person declared a Munkar. You understanding? There is something known as inchoate right. Inchoate right means I make an application to be declared a Munkar, but I don't get a declaration. It is still floating. Case is going on. Yes, so the case is going on. I'm not a Munkar. I've asked for. The case is going on asat जाल्यार तेका विकपाक right ना. Why should it be? No, if the case is going on, it is already admitted. It's the Munkarial case. No. Where is the bar on a pending? There is in section 9 already there. When there is a case is going on, तो केन्ना ना केन्ना तरी Munkarial declared जातलो. No.
ना जाल्यार where is speaker section sir, 9 आमी existing? म्हणटा त्यांनी जर केसूच घालूंक ना किंवा तो जर मुणकार ना जाल्यार तो डायरेक्टूच दितलो न्ही निदान आमच्या ह्या बिलात ताका रायट तरी दिता आमी No, section 9. आमी स्पीकर सर ह्या तो जे सांगता पळय No, ते करूं नका म्हणजे तो मुणकार Honorable दिता Speaker, म्हणटा. let Chief Minister show where section 9 prohibits a sale pendent lit when a litigation is pending. Let him show where it is. स्पीकर सर पेडण्या तालुक्यात असे कितलेशेच लोक जे आसात त्यांच्यानी अजून आज मुणकारील केसूच घालूंक ना No, that's different. भाटकार तांकां What? डायरेक्ट See, the interpret- that is different, on facts is different. म्हाका सांगात आता तरी खंयसर मुणकाराक आसा अदरवायज हांव म्हणटा हे सेक्शन आमी इंट्रोड्यूस करिना जाल्यार आता मुणकाराक खंय रायट आहा तर मुणकाराक रायट ना निदान आमी No, please understand. I think you misunderstood this whole thing. You got in the wrong निदान tangent. म्हणजे त्यांनी केस फायल केली काय ना ऍटलिस्ट भाटकार ते दितात बाबा हेकाय मेळटले आणि घेवपी जो आहा पळय न्ही तोय घेवचो ना कारण ताका सेटल करपाक So जाय. there cannot be Settle any करतो bar Speaker, to sir. selling a land unless there's a statutory bar. Section 9 as it stands is this: if the Bhatkar sells, exchanges, mortgages or leases or in any manner transfers his property where the dwelling house is situated, the right of the Munkar in the dwelling house shall not in any way be affected by such transfer. That means to weekly zalyat, that Munkar will become Munkar of the new Bhatkar. That's the only thing. His rights will not go away. There is no bar on selling. Now my question is again, where is the bar on selling here? Your new introduction, new section which you are introducing, again does not bar. It only bars you from selling a dwelling house defined in clause 1. Clause 1 of section 2. Not the property, balance property can be Dwelling sold. house. But what is the house? Property The house has to be defined. So honorable MLA, what do you suggest to the government that you? No, I think let's go to select committee. It should go to select committee. Why should we suggest, Honorable Speaker? It has to go to select committee. Suggestion is sent to Okay, the you have select given, honorable MLA, you have given your point. Any other point is there? Wait, I'm coming. I'm not Please, finished. please, I'm not finished. Yeah, I'm please, not sir. finished. स्पीकर सर आमचे I'm not इंटेंशन finished. One क्लियर more. आसा आमकां मुणकाराचे घर वाचोवपाक जाय म्हणून आमी सांगला की त्यांनी केस Honorable Speaker, with due respect to the Government, let him tell what he स्पीकर says. सर What threat is there to स्पीकर Munkar सर today? तुम्ही टेक्निकलाची चिंता करू नका आमचे इंटेंशन क्लियर आसा आमकां मुणकाराचे घर वाचो तुमकां मुणकाराचे घर विकपाचें आहा Don't mix up. Don't mix up. I'll take a judgment down. Just give the judgment. Clarity dita. Or judgment down. Clarity. Anything else, Mr. Honorable MLA? I have to read this. Let him tell. Let it not be, We are listening let to a him. wrong Let him tell. impression not be given that You we don't are talk in against between. Munkars Let him and tell. all this. Yes or naka? This I am going to show you. अरे कितले भाटकर त्रास होता है. Give one copy to speaker. One for speaker, one for एक minister आदि. Because they are getting scared भाटकर. तुम्ही दिलेले हा तुम्ही बडे One भाटकर. for you. I Yeah, believe. it's okay. आता तू The question here in this case, मागीर the Honorable MLA, you question, continue. I'm listening to you. भाटकर. the question in this case is a point whether a person who is not declared a Munkar, he was Vincent Cabral versus Sunandabai Bandodkar, whether he could reconstruct his dwelling house when he was not. Now the question is exactly here. One On the case contrary, is the learned isolated district incident. judge hit the nail on the head. One- Page 337D. Once isolated. case, Rightly Mr. held, since the petitioner has not yet established his capacity as of Munkar, he was not entitled to reconstruct the house, with the result that the respondent was entitled to get an order of the court restraining him from doing any construction of the property without a permission or authorization. If this is the law that you have simply applied but not got a declaration, you have no right. So this law which is bringing here, which you are bringing here, first is you are not saying the Munkar who is declared a Munkar, number one. Number two, you are already identifying an area which he has still not exercised the right of purchase. I hope I'm making this clear. Because the day he gets declared, after that he applies and says, I want 300 or I want 5 meters. Sometimes 5 meters can be more than 300 square meters in a village. So this is a floating thing and this is not going to be allowed in this thing. That's why I say that this, and look at the next proviso. The proviso below. Further, Bhatkar may sell, exchange, lease, so and so other transfer in which the dwelling state, except the dwelling house, without affecting any right, protection, or privilege whatsoever conferred upon the Munkar. That's it. That means he can sell the balance. Now I'm telling Honorable Speaker, look at a separate scenario. Look at a separate scenario. Today, Bhatkar excludes this portion.
the man does not get a declaration that he is the owner, but he sold the balance of the land. That Bhatkar has gone away. He will come back now to sell the balance land. You understand what the situation is going to be. Or it is up for grabs. तो नाही हो ताका मामलेदार इन फ्युचर ताका प्रोविजन करून ते दिवपाचे आणि ते प्रोविजन मागीर करपाचे आमी तो म्हणटा मागीर ते Then you send it to select committee. If you are admitting, if you are accepting that there is a flaw, you have to send it to select committee. प्रोविजन आम्ही करता काय चिंता करू नका Provision कोतात म्हणून it can't be. It must be the statute. You want to pass a statute which is defective. एक प्रोविजन मागीर करूंक जाय Honorable MLA Vinesh Borkar. स्पीकर सर आता ऑनरेबल एमएलए काल्लोच पण हांव स्पेसिफीक सांगता आता जो पॉयंट म्हाका दिसता मुख्यमंत्री उलोवपाक सोदता की आमकां जो डेव्हलिंग हाऊस आसा ते प्रोटेक्ट करपाक जाय आता हो मुणकारियल कायदो आसा तितून कायद्यान म्हाका दिसता रवी बाब आहलो नाल्यार त्या हेचेर बरी हे सांगतलो आसलो कित्याक तांकां म्हणजे हांव जेन्ना तेन्ना तेंचेडे बोलतलो तेन्ना ते सांगतालो तांकां कितलींशीं वर्सां सुप्रीम कोर्टान पासून झगडचे पडले भाटकारांचे अगेन्स्ट आनी तेन्ना हो मुणकारेल कायदो मेळलो आतां स्पीकर सर हांव सांगता आतां तुवें म्हाका सांग म्हटलां त्या भशेन हांव सांगता कितल्योश्यो केसीस आमी ह्या विधानसभेन कितलेशे फावटी उलो मारून सांगोन मेके जाले कितल्योश्यो केसीस अजून पेंडींग आसा 18 वर्सां 20 वर्सां 25 बिलाचेरूच हांव एलोबरेट करून सांगता आतां हितून स्पीकर सर कितें सांगता की हे ज्यो केसीस पेंडींग आसा तांकां अजून पर्यंत मुणकारेल रायट मेळोंक ना तशेंच दुसरे आतां कोण अजून खूब जाणांनी घालूंकूच ना आतां मुखेलमंत्र्यान सांगलें पेडण्यान घालूंक ना म्हणटा आमच्या थंय घालूंक ना खूब कडेन घालूंक ना स्पीकर सर जायत ना टायम डिले केलो म्हणजे अजून पर्यंत ती सर्वीस ना ते सोडून दी पण हांव जेन्ना म्हणटा एक हांगा हो आसा ट्रान्सफर ऑफ प्रॉपर्टी बाय भाटकार if the Bhatkar sells, exchanges, mortgages or leases or in any manner transfers his property where the dwelling house is situated, the right of the Munkars in the dwelling house shall not in any way be affected by such transfer. हो आता कायद्यान तुम्ही सेक्शन 9 म्हणून इम्प्लिमेंट केला आता स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा ड्युलिंग हाऊस तुम्ही दाखयता आता 10 घरां आसा मुणकारियल आनी 10 घरां ते ड्युलिंग हाऊस दाखयतले आनी मागीर तेका डायरेक्ट पॅक करतले मुणकार डिक्लेरूच जावंक ना कांयच जावंक ना ते म्हणटाले तुमकां थंय आसा तुमचे एलिगेशन कितें आसा ते थंय दवरिल्ले आसा आनी मागीर काडटलो प्रॉपर्टी विकतली स्पीकर सर हांव सांगता की पोर्शन बाय पोर्शन करून ह्या प्रॉपर्टी विकतली आयज हे हो जो कायदो हाडपाक सोदता पळय ऑलरेडी मुणकारेर हितून आमकां अधिकार दिल्लो आसा तोच इम्प्लिमेंटेशन सारको जावपाक जाय आनी जेन्ना कोणी कंप्लेन करता जे लेटर करता की मुणकारेल हे करता म्हणून भाटकार त्रास करता जावं आनी कोणाक विकता तेन्ना एक्शन म्हाका दिसता सरकारान घेवपाक जाय रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय हांगा अशें जालां स्पीकर सर ऑलरेडी जेन्ना कायदो सारको आसा कायदो क्लियर कट सांगता सबज्युडिस मॅटर जावं कोर्ट हितून मामलेदारा कडेन आसा तेन्ना हे करूंक मेळना तितून हे हाडून कितें स्पीकर सर हांगा जो भाटकार आसा भाटकाराक एक प्राधान्य दिवपाचो प्रोसेस चालू आसा This is only basically to prevent the Bhatkar from selling the Munkarial house. ना ना कसो प्रिव्हेंट करता तितून तुम्ही ओपन करता We are protecting the Munkar the right. डिक्लेअर पासून जावची ना We are protecting the Munkar right. प्रोटेक्टिंग द मुनकार आता दुसरो पॉइंट हांव आनीक सांगता फाल्यां आतां स्पीकर सर अशें आसा ऑलरेडी थोड्यांची घरां आसा मुणकारेल 300 स्क्वेअर मीटर 200 स्क्वेअर मीटर घर आसा आनी तेच्या सायडीक थोडी घरां बांदलेली आसा आनी तेका लागून मुणकारेल क्लेम घालपाक वयता तेन्ना तो क्लेम जायना हांगा कशें जातलें ह्या कायद्याक लागून कांयच करूंक मेळची ना जो एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर आसा पळय तो स्ट्रक्चर सोडून दुसरो आता एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर माझो घर म्हणटा हाडटा पळय तेजेर तो रेग्युलायज करता म्हणटा बट लँड रेग्युलायज करिना जागो रेग्युलायज करिना सो मुणकारेल कायदो तितूनय आमकां फटको पडटलो आनी ह्या जो कायदो हाडटा तितूनय फटको पडटलो सो स्पीकर सर हे सिलेक्ट कमिटीक घालपाचें आनी हे हो जो कायदो आसता हाडपाचो ना ठीक आहे सर तू सावरण की भाटकाराची राव रे पयलीं स्पीकर सर पयलीं सगळीं भाटां बामणागेली आसतालीं बाकी लोकांकी थोडी आसतालीं पूण फर्स्ट टायम म्हाका दिसता सीएमान बरें काम केलां कित्याक वेन म्हजें घर मुणकार प्रोटेक्शन इतले तेंप आतां एज अ भाटकार आय एम टॉकिंग हांव दुसरो आतां उलयतां आज भाटकार म्हूण उलयतां म्हाका कोण एकल्यान फोन मारलो मुणकार जो तरी घेना जाल्यार तुगे कायदे कितें तूं 300 ताका दिलो तो घेना जाल्यार तूं कितें करतलो काय म्हणपाक आपण सीएमाक वचून दिसात म्हणपाक लागलो मारगांव इलेक्ट्रॉनिक्स हांव नांव पासून घेता आनी म्हाका फोन मारलो तूं मुणकारांक प्रोटेक्ट करूंक सोदिता जाल्यार मुणकारांक तूं मुणकार घेना जाल्यार तूं कितें हांवें दिल ताका 300 तो घेना जाल्यार कितें तो पयलीं भाटकार सगळे दुसऱ्यांगे हात सगळे बाब रवी नायक आहलो जाल्यार एक उपोज करता आहलो दॅट आय कॅन टेल यू बिकॉज जायती भाटां आहाय भाटकार
भाडकार भितर देखो सोरोन दिनाय भाडकार भितर सोरोन देखो दिनाय भाडकार कॅनॉट एंटर द प्रॉपर्टी तो ही इज अ भाडकार ही कॅनॉट एंटर द प्रॉपर्टी तो गाड्या दुसऱ्या इंतलो हू विल प्रोटेक्ट दिस फेलो इरिस्पेक्टिव्ह तू एका मुणकारा तू प्रोटेक्ट करू सरिता गुड बट सपोज तो बायल मनशा विकिलो and he is not able to protect him in मोर्जी ते साइड जावपा लागला भाडकारागे मुनकार रजिस्टर नामो भाडकारान भाट इकिलें ते किबीट करू लागले They cannot, तो भाटाचे उलोवंक लागला हांव घराचे उलयता घराचे तो घराचे उलयता मुणकार घर हांव उलयता मुणकार घर स्पीकर सर हांव उलयता मुणकारागले घर प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन हा ते स्पीकर सर प्रोटेक्शन हा ते सारखे जावपा जाय स्पीकर सर जालें ओके बस स्पीकर सर तो टेनन्सी एक्टान गेला तेका ना टेनस एकटा गेला हांव मुणकार एकटा गेला मुणकार घर आय एम स्पेसिफिकली टॉकिंग ऑफ मुणकारियल घर बाबा हे कायदो हाडला तर मुनकार गौरीच प्रोटेक्ट करता बरोबर स्पीकर सर वन मोर थिंग पुलिसांना प्रोटेक्शन दिता काय one more thing one second one more provision is there suppose he is not registered कॅप्टन भडकार तू suppose he is not registered 1 second CM has said that he has given assurance that he will bring a bill to protect even that fellow yeah okay what about suppose now he is having 300 I was just talking to my honorable member what about you give him 300 and he doesn't to 300 hours na or suppose 300 to shift kar Mamledar will mark and Mamledar will demarcate that particular 300 property one second including the way to the house one more thing Pilana original Pilana because sir one more thing तू म्हणटा सीएमान म्हणला तेक जाय जाल्यार शिफ्ट करया तेक जाय जाल्यार शिफ्ट कोन तेक 400 कमिटेत जालो मुगे हिस्ट्रीन एज अ भाडकार हांवें केन्ना आयकलो ना मुणकार शिफ्ट जाता आनी तो 400 घेतालो घर बांधून दिल्या देखून तो आयकपा ना आता so what is the I'm only worried about the what will be the legality and how do you propose to take care of it हां कित म्हणटा ते विजय आत्ता सांगतालो तो हय विजय भाडकार हांव भाडकार न्ही रेजिनल बाबूस मुणकारां केन्ना सोडलो नाही स्पीकर सर एलेक्स रेजिनल मुणकारां केन्ना सोडलो नाही आमगे मुणकारां शेतकारां केन्ना सोडलो नाही आज पासून प्रोटेक्ट केले you have made your point now let Benji make a point कॅप्टन हेजे फकत एकू कोण येता की तुमगे इंटेंशन आहा सरकाराले की भाटकारान जो आहा ही इज अलाउड टू सेल द रिमेनिंग प्रॉपर्टी आणि त्याने उमको जागो आपल्या गेलो मुणकरा सोडपाचो आता तुका हिंचाला ते मुणकरागे डिमार्केशन मुणकरा जाय ते भाशेन जावपा जाय आणि हे तर जाय ना जाल्यार तू कितकोन प्रोटेक्ट करतलो तुवें म्हणा ऑलरेडी इट इज देअर इन द एक्झिस्टिंग लॉ इट इज नॉट देअर इन द एक्झिस्टिंग लॉ मुणकरा जाय ते भाशेन डिमार्केशन जावपा जाय आणि ते जाय ना सोडा भाकार उलती जमीन इकतलो हेजे तुवें क्लॅरिटी दिवची आसोन कोण गुन्हे नाका स्पेसिफिक स्पीकर सर तेका हांव क्लियर करता बेंजी मुणकार्याक जाय तशें डिमार्केशन न्ही घर आणि घरा भोंवतली 2 मीटर किंवा 3 मीटर ही जागा डिमार्केशन आणि तेका पाटवे 300 मीटर गावात तेका जाय तशें न्ही ते घर आणि घरा भोंवतली जागा मेळोन 300 मीटर म्हणून म्हटलं हांवें स्पीकर सर आमचें इंटेंशन क्लियर आसा कारण आज खूप मोठ्या प्रमाणात जर केसी काढून पळयल्यो जाल्यार बऱ्याच जणांचे भाटकार बदलल्या आणि त्या गोंया भायल्या मनशा कडेन मुणकारियल केसी ह्यो चलपाक लागलेल्यो आसा त्यो मुणकारियल केसी चलपाक नाका म्हणून आमचे स्पीकर सर तुम्ही हे बिल पास करा LOP you have something to say LOP you have nothing One moment. I think Honorable CM is giving an assurance that afterwards you will amend that Munkar Act to bring that. You will have to bring an amendment to the Munkar Act subsequently. I will bring that. Yes, will bring. If you can bring that, then I don't think there should be a problem. Will bring. तो सांगला म्हणे टाइम सेशन सांगले ते करता विजय ना म्हणजे question is that इतली अमेंडमेंट आली करता आम्ही क्लियर you want division the question of the bill may be taken into consideration those in favor may say aye and those against may say no aye you want division no but no you ask for division you want division LOP the ayes have it the motion for consideration of the bill has been adopted I shall now submit the bill to the house clause by clause there are no amendments to the bill the question is that clause 2 clause 1 of the enacting formula in the long title do stand part of the bill those in favor may say aye those who may say no aye the ayes have it clause 2 clause 1 of the enacting formula and the long title do stand part of the bill
Honorable Minister for Revenue may move the bill for motion for passing of the bill. So I request to move that bill number 9 of 2026, the Goa Munkar Protection for Eviction Amendment Bill 2026 be passed. The question is that bill may be passed. Those in favor may say aye, those against may say no. Aye. The ayes have it, the ayes have it. The Goa Munkar Protection from Eviction Amendment Bill 2026 has been passed. Further discussion, voting on the motion of thanks to Governor. Members have decided not to speak. I think LOP has to speak first. Honorable LOP may start. No, it was decided that on the last day LOP would speak and Honorable CM would speak. And that is why the House ended yesterday at 5 o'clock. Actual House was supposed to end at 6 o'clock. So there is no question of anybody speaking now. You please speak LOP. If you don't want to speak, then I will tell Honorable CM to speak. You please. Very sorry, Honorable Member. Yesterday House was there till 6 o'clock. None of you all spoke. You please don't tell me that you want to speak now. Please sit. LOP, I can give you a chance to speak. I am giving you a chance to speak. If you don't want to speak, I will tell Honorable CM to speak. There is no question of speaker, sir. Please sit. Please sit. Please sit. Yesterday the House was till 6 o'clock. None of your members were there. All of you went out. And the House was closed at 5 o'clock. If you want to speak, you have the position to speak. Honorable LOP, you want to speak? There is no question of point of order. LOP, you want to speak? LOP, you may start. LOP, you may start. LOP may start. LOP may start. If you are not going to start, I'll tell Honorable Chair. Please start. Tell them now. Please start. How too much? My problem. You have. Honorable LOP, please start. In the BSc, there was no such decision that the list had to be given initially for the 3 days. We were insisting at that time कि पहिलेच list घेऊन कोण ते decide करूया म्हणून. At that time, the ruling party said nothing, including the chief minister. So now you cannot enforce a new law which says that yesterday you were not there, so I am not giving you. Give a warning. MLA Vijay Give a warning. Give a warning. on the first day of the motion, on the first day of the motion, it is recorded. It was said that it was divided among the House, where ruling members were given 6, the opposition was I spoke given. on the day one. Honorable MLA, you don't tell me I was in the House, I spoke. And yesterday, I you have agree. spoken. I agree with There you. is no question. On the first day, it was decided by the Honorable Chief Minister LOP that the last day, I will remove verbatim and give you. On the last day, it was decided that Honorable LOP would speak and the Chief Minister would speak. So the question of somebody else not coming, I will remove verbatim and give it to you. Honorable MLA, I will give you verbatim if you want to know. There is no question. LOP, please speak. It doesn't look good. It doesn't look good. Bharat is not there. Honorable CM, please sit down. Let us go by the rules of the House. LOP, you want to speak? एक तर I will give the verbatim. सेट करून शोधता. Honorable CM, please sit down. Honorable CM, 1 minute. I will ask for the verbatim just now. You want me to give the verbatim where it was decided clearly that on the last day only LOP and it is there in return from the LOP. Verbatim. I will give the verbatim. You start speaking. I will bring. अरे first day I spoke on first day. कोई decide झाले फक्त LOP असो ना. BSc असो ना तू. Not on the BSc, but on the first day of governor's speech when we are supposed to speak. Honorable LOP. 5 मिनिटात दे. नाही तिथे warning दे. Yes, 5 minutes over now. 7:30. Viresh, तू उलयला रे तू वाटलो. 5 मिनिटात दे तू उलयला म्हणून इतलो. विरेश बाबू उलय 5 मिनिटां. सर 5 मिनिटात दी दोघांकू. चल 5 मिनिटां. स्पीकर सर हांव नको कित्याक लागून इतले भियाता तुमी ते आमी गव्हर्नर स्पीच जे आसा तेजेर उलोवपाक आसा आनी तुमी आमकां रायट दिवपाक अधिकार दिवपाक जाय आनी आयज हांव गव्हर्नर स्पीचीचेर उलोवपाक हांगा उबो रावला जे गव्हर्नर स्पीचीन जे गोंया खातीर उलोवंक ना जावं गोंयकारा खातीर उलोवंक ना तेज्या बाबतींत हांव हांगा उलयतलो स्पीकर सर हांव पयलू म्हटल्यार एक प्रश्न करपाक सोदता की आयज हो सरकार गोंयकारांक आसा काय गोंयकारांक ना जेन्ना आमी जो बर्ज जो फायर कांड जालो आनी त्या कांडाक लागून प्रत्येक वेळ आमी डिमांड केलो की हे उलोवपाक आमकां रायट दिवचो 25 जाण हांगा मरोन गेले आनी तेजो नॅशनल लेवलाचेर इम्पॅक्ट जालो टुरिजमाचेर इम्पॅक्ट जालो आनी सगळे जे करप्शन आसा हेच करप्शन जे गोंयान घडटा
जे लँड यूज चेंज करून कितें केल्लें आसा हे सगळे एक्सपोज जाले. स्पीकर सर, हांव तेकाच लागून म्हणपाक सोदता की अशें आतां ते टीम काडल्या आनी रिपोर्ट केल्लो असो म्हणटा. आतां हो रिपोर्ट खंय गेलो आनी गव्हर्नर स्पिचीन त्या रिपोर्टाच्या बद्दल उल्लेख व्हडलो कांयच करूंक ना. तेणेन त्या रिपोर्टाचें कांयच सांगूंक ना. आनी हांव हे स्पीकर सर सांगपाक सोदता की येदो व्हडलो इन्सिडंट जे आरपोरा गांवांत जालो थंय खुबशे एक्शन घेवपाचो प्रयत्न केलो, पण अजून पर्यंत जो कोण सारकेंच म्हणल्यार प्रशासन आनी मिनिस्टर जे आसा मिनिस्टरांनी तांकां तेंच्यांनी खरें म्हणजे जबाबदारी घेवपाची गरज आसली. आयज तुमी पळयता मिनिस्टर जबाबदारी घेयना. जावं तो पंचायत मिनिस्टर आसूं, जावं तो टीसीपी मिनिस्टर आसूं, हेंच्यांनी जावं होम मिनिस्ट्री आसूं, हेंच्यांनी तेजी जबाबदारी घेवंक ना. स्पीकर सर, हांव एक खुलासो करपाक सोदतां. आनी जेन्ना एक कमिटी फॉर्म केली आनी ते कमिटीन ह्या बर्ज प्रकरणाचेर कमिटी फॉर्म करून ती कमिटीन एक मेंबर डेजिग्नेट केल्लो आसा, तो म्हणजे फॉरेन्सिकाचो. हांगा स्पीकर सर जे 25 जाण लासोन मेले. आता फॉरेन्सिकाच्या ह्या कमिटी मेंबरान एकटो जो हे आसा तो म्हणजे डायरेक्टर ऑफ फॉरेन्सिक्स आशुतोष आपटे. आता स्पीकर सर हांगा कितें आसा, हो आशुतोष आपटे जो आसा तो खरें म्हणल्यार तांकां जो डायरेक्टर आसता ताका ऑफिशियल गॅजेट हांव हे टेबल करता. एज पर ऑफिशियल गॅजेट जो डायरेक्टर आसा तेजे कडेन मास्टर्स ऑफ डिग्री इन सायन्स विथ एटलिस्ट फर्स्ट क्लास फ्रॉम अ रिकॉग्नायज्ड युनिव्हर्सिटी आसपाक जाय सायन्स. आणि हो जो कोण आसा आशुतोष आपटे म्हणटा तेजे कडेन LLB ची डिग्री आसा. तुम्ही हांव टेबल करता. तशेंच तेजे कडेन शूड बी पोसेस एटलिस्ट 10 years practical experience in the state center forensic science laboratory. आणि ह्याच मनशाक स्पीकर सर त्या कमिटीन घातला आणि ज्यो फॉरेन्सिकाचे जितले हे येता तो होच मनीस सायन मारता म्हणल्यार डायरेक्टरूच असो आसा. सो स्पीकर सर हितून क्लियर कट कळटा की हे करप्शन आसा. हांगा कोण डायरेक्टराक बेश्टो बसयल्लो आसा आणि तो LLB चो हे आसा तो फक्त सायन मारता. हेच्या पयलू स्पीकर सर तो खंय आसलो, तो पंचायत रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान बीन आसलो. सो आता ताका ही येदी व्हडली जबाबदारी दिल्ली आसा आनी येदे व्हडले स्कॅम, येदो व्हडलो जो कांड जाल्लो आसा, येदे व्हडली ट्रेजेडी जाल्ली आसा तेजी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक तो मेंबर हांगाच आसा. सो हेजेर कितें एक्शन जातली हे म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान गव्हर्नरान उलोवंक जाय आसलें. हांव टेबल करता. फूल लेटर आनी फूल डिटेल एविडन्स आसा. स्पीकर सर, आता आमी गोंयांत पळयता की गोंयांत परिवर्तन सरकार म्हणून हाडलो आनी परिवर्तनाच्या नांवान खुबशो बदल घडोवपाचो प्रयत्न आता सरकार करता म्हणटा. आयज आमचे ST भाव जे आसा ते युनिटी मॉलाक लागून उपोशणात बसले आणि ते प्रोटेस्ट करता. थंय चिमला ह्या गांवांत युनिटी मॉल हाडपाचो जो षडयंत्र आसा तो सरकार रचता. आता हेज्या बाबतीन जो आमचो गव्हर्नर आसा गव्हर्नरान काय उलोवंक ना. पण आयज पासून थंय उपाशी पोटार थंय आमचे ट्रायबल भाव थंय बसलेले आसा आणि तांकां न्याय अजून पर्यंत मेळना. आणि हांव कित्याक लागून म्हणटा की आमी प्रत्येक वेळा जो ट्रायबल एरियाज ज्यो आसा त्यो नोटिफायड करच्यो हे आमी विनवणी केल्ली. सरकारा कडेन मागले की ट्रायबल एरिया अजून पर्यंत कित्याक नोटिफाय जायना. हेकाच लागून आयज गोंयभरान ज्या एरियेन ट्रायबल हे जाता थंय असो अत्याचार जाता आणि ट्रायबलांच्यो जमनी ज्यो आसा त्या जमनींच्या सायडीक कितें आसा ते काबार करपाचो प्रयत्न करता. आणि आमचो एक डिमांड जो प्रत्येक वेळा मेळटालो तो होच आसलो की ट्रायबल एरियाज नोटिफाय जावच्यो, मात त्यो जावपाक अजून पर्यंत दिना. सो हे केन्ना म्हटल्यार जातल्यो हेजोय प्रश्न अजून पर्यंत गव्हर्नरान तेजेर उलोवंक ना. स्पीकर सर, आता आमी पळोवया तुमी चड वेळ कितें करतले खबर ना, पण एक तुमकां आनी एक हें सांगपाक सोदता. आतां आमी पळयता की गोंयकार आतां एक मुणकार्यल म्हणटा, टेंडन्सी म्हणटा, खुबशे कायदे पास करता, कायदे दुरुस्ती करता, कायदे चेंज करता. पण एक सांगता हालींच्या तेंपान खुबश्यो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाल्यो. चडश्यो प्रमाणान जे जाग्यांक लागून लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाता आणि जागो कसो काबार करपाचो आणि जागो कसो खावपाचो आयज दिल्लीकार येयल्ले आसा, भायली लॉबीज येयल्ली आसा आणि आमचे गोंयकारांचे जागे काबीज करता जावं विकते घेता जावं त्या जाग्यांचेर कन्स्ट्रक्शन हाडटा. स्पीकर सर, एक आयडल एक्झाम्पल हालींच्या तेंपार एक मर्डर जालो लोकल जो मांद्रे हांगा. आणि त्या मर्डरान जो जुनसवाडा मांद्रे एकट्या मनशान जो गाडी घेतली आणि गाडी घेऊन ऑलमोस्ट 20 मीटर त्या गाडयेक एक्सिडेंट करून 20 मीटर फुडें धुकलिल्लो आणि तो पळोवन गेलो. तेका मागीर सगळ्यांक सोदचें पडलें, बायलेक मारून उडयली. दुसरो इन्सिडेंट मांद्रेत जालो तो म्हणजे आमचो एकटो एक्स सरपंच महेश कानोडकर एकाय असॉल्ट जालो, तेजेरय मारहाण जाली आणि हे चडशे प्रॉपर्टी इश्यू. एक मेजर इश्यू तो आमकां दिसून येयलो तो म्हणजे उमाकांत खोत हेचो मर्डर. आता 5 नोव्हेंबर 2025 मोर्जी हांगा उमाकांत खोताचो मर्डर जालो.
आणि त्या टायमार FIR लॉन्च करपाक लागून पुलिसांनी डिले केलो, लोकांक तेच्या फॅमिली मेंबरांक थंय जमचे पडले पुलीस स्टेशनाच्या भायर, आणि त्या पुलीस स्टेशनाच्या भायर जमोन ते सगळे एकटे जावन एक डिमांड केलो की हेजेर FIR जावची. थंय सगळे तेंचे लेबर जे आसले तेंच्यांनी थंय रावले आनी ते त्या मनशाक मारलो. आता स्पीकर सर, हे कित्याक लागून घडलें? आता खूब जाण म्हणटा हो मर्डर जाला प्रॉपर्टीक लागून, हेका लागून तेका लागून, पण म्हाजे कडेन स्पीकर सर हो फूल एविडन्स आसा. हांगा आतां अशें जाल्लें आसा, ह्या उमकांत खोतात अशें प्रूव करूं शकता तो मर्डर न्हू, तो बेश्टो हे म्हणून. सो FIR जेन्ना जाली थंय हांव तुमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदता हे सगळे फोटोज आनी तेंची फॉरेन्सीक रिपोर्ट्स, ज्यो रिपोर्ट्सांनी त्यो रिपोर्ट पासून तांकां दिवपाक सोदनासले. अशें जो दोंगर आसा तो कट करतालो तो तेंचोच दोंगर आसा. तो प्रॉपर्टी जी आसा ती सर्वे नंबर 149/1 ऑफ मोर्जीम विलेज, आणि दुसरी प्रॉपर्टी जी त्यांच्या वयर आसा तेय ते टेंडन्सी आसले पण त्यांचे टेंडन्सी नाव लावंक नासलें. थंय ती प्रॉपर्टी गोंयकार आसलो जोशी म्हणून तेणें विकून ती अशोक कुमार नर्मुदी हेका विकली. ही सर्वे नंबर 156/3 ही प्रॉपर्टी आसा, आणि हेजी प्रॉपर्टी जो टेनन्सी प्रॉपर्टी तेजी आसा ती म्हणजे 149/1, आणि ह्या प्रॉपर्टींतल्यान रस्तो व्हरपाचो प्रयत्न केलो. आणि स्पीकर सर, म्हाका खरेंच आयज हांव कित्याक लागून हो इश्यू हाडलेलो आसा, कित्याक ह्या मनशान 1 वर्स पयलू सगळ्या डिपार्टमेंटाक ताका मारून उडयलो, हो मारून उडयलो, ही हत्या केली, मर्डर केलो. आणि 1 वर्स पयलू हेणें सगळे डिपार्टमेंट, जावं ती पंचायत आसूं, जावं ते पुलीस आसूं, जावं ते कलेक्टर आसूं, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांक तेणें लेटर बरयल्ली, पंचायतीक बरयल्ली, सगळ्या डिपार्टमेंटांक लेटर बरयल्ली, फ्लायिंग स्क्वॉडाक फोन मारलो, पण कोणानूच तेजेर एक्शन घेवंक ना. आणि हो सरकार जेन्ना म्हणटा की प्रशासन तुमच्या दारी, प्रशासन त्याच्या दारी येवंक ना, आणि तेका ना इलाजान तेका थंय वचून आडोवचे पडले, वचून सांगचे पडले, तरी पूण ते दिल्लीकार जे आसा ते आयकना जाले. ते आयकना जावन हेजेर हत्या केली. थंय ते कोण लेबर आसले झारखंडी तेंच्यानी हत्या केली आणि ह्या मनशाक मारून उडयलो. स्पीकर सर, आयज आमचो गोंयकार जो टेनंट आसा, टेनंट पळय फॉर्मेन 14 तेजें नांव आसा, ते टेनंटाक मारून उडयलो. आणि स्पीकर सर, असो रस्तो बांदताले, हे पळय हे रस्तो बांदता, हो पळय हे सगळे आसा, आणि अजून पर्यंत 3 महिने झाले ह्या केसी, पण अजून पर्यंत स्पीकर सर, अजून पर्यंत जो अशोक कुमार म्हणटा तो तेका अजून पर्यंत अरेस्ट केल्लो ना. ही इज अनट्रेसेबल, अजून पर्यंत मेळना. आता पुलीस फोर्स कितें करता? लॉ अँड ऑर्डर जेन्ना सिच्युएशन अशी आसता तेन्ना पुलीस फोर्स कितें करता हे म्हाका कळपाची गरज आसा. स्पीकर सर, हे गव्हर्नर स्पिचीन जावंक ना. आयज आमच्या गोंयकारांक समज मारून उडयता नाल्यार त्या गोंयकारांक राखून दवरपाची जबाबदारी ह्या सरकाराची आसा, मात ती जायना. स्पीकर सर, तशेंच आता आमी TCPचेर येवया. हो TCP डिपार्टमेंट, जो डिपार्टमेंट सगळ्यांक अप्रुवल दीत सुटलेलो आसा, आणि सेम प्रॉपर्टी हे पळय हो जो रिजनल प्लॅनान दाखयल्ले आसा, जो लँड यूज आसा तो लँड यूज ऑर्चर्ड लँड आसा, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. ह्या प्रॉपर्टीन जो अशोक कुमारान जी प्रॉपर्टी घेतल्या ते प्रॉपर्टीच्या सकयल जो प्रॉपर्टी आसा ती हेंची आसली उमाकांत खोताची, आणि थंयच्यान भितर रोड बीन कांयच नासलो. रिजनल प्लॅनान रोडूच दाखयना. स्पीकर सर, पण रोड ना कांय नासतना हे टेक्निकल क्लिअरन्स ह्याच डिपार्टमेंटान, TCP डिपार्टमेंटान तांकां दिलें. आता हे कशें दिलें स्पीकर सर? हांगा ते म्हणटा की रोड एक्सेस आसा, हांगा कन्वर्जन सनाद आसा, हे A to Z तांकां कशें करून दिलें? आता ही सगळी डिपार्टमेंटां कशी चलता? ऑर्चर्ड लँड हांगा क्लियरली बरयल्लें आसा, पार्टली ऑर्चर्ड झोन, पार्टली नो डेव्हलपमेंट स्लोप, ओव्हरलॅपिंग ऑर्चर्ड झोन, आणि थंय तेंच्यांनी फार्म हाऊसाक लागून परमिशन दिली. स्पीकर सर, आता फार्म हाऊस रस्तो नासतना हे कशें फार्म हाऊसाक परमिशन दिता हे कळपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आनी एकटो मनीस आसा TCP डिपार्टमेंटान, तो म्हणजे परेश गायतोंडे. जंय जंय आमी वयता, ज्या लोकेशनार वयता थंय परेश गायतोंडे म्हणटा तो मेळटा. आता हो कसलो एजंट जालो तो खबर ना, तो TCP बोर्डानूय आसा, TCP डिपार्टमेंटान सगळी कामां हो मनीस करता. आणि ह्या मनशान ह्याय प्रोजेक्टाक, ह्याय हेका लागून, ह्या दिल्लीकाराच्या हेका लागून हेजे सगळे अप्रुवल हेणें दिल्ले आसा. आता हेंचेर कोण एक्शन घेतलो हे म्हाका दिसता गव्हर्नर स्पिचीन येवपाक जाल्लें, कित्याक हे सगळे हे षडयंत्र जो आसा हो डिपार्टमेंटाचो आसा, ह्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांचो आसा, कित्याक तेंच्यांनी सायटीर वचनासतना, तेंच्यांनी सायट पळयनासतना हेका अप्रुवल दिलें. सो हो बाबडो आमचो उमाकांत खोत जो आसा तेका न्याय मेळपाक जाय, आनी हो न्याय मेळटलो नाल्यार ही प्रशासन आनी ह्या डिपार्टमेंटाचे कोण कोण हेजी जबाबदारी आसा तेंचेर जबाबदारी घेवपाक जाय, मात हें जायना. आनी हांगा लँड यूज चेंज, कन्वर्जन हे सगळें चलता, आनी आख्खो जो गांव आसा आमचे दोंगर आसा, ही शेतां आसा, ही काबार करता, हेंय हांव टेबल करता, हितून क्लियर कट एक्सपोज करता हो सरकार आनी सरकाराची यंत्रणा. 1 वर्स कोण एक्शन घेयना, 1 वर्स, आनी तेका लागून हो बाबडो उमाकांत खोत
तेका मारून उडयलो, मर्डर केलो त्याचो, आयज तेजी 2 जाण भुरगीं आसा, तेका कोण पळयतलो, हेंय पळोवपाक जाय, हेंय टेबल करता. स्पीकर सर, आयज आमी पळयता की गोंयान हो जाग्याचो प्रश्न व्हडलो मुद्दो मोठो जाल्लो आसा आनी तेकाच लागून गोंयकारांक मारता. आनी हेच आमी प्रत्येक वेळा सांगताले, आमचो पक्ष रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पक्ष प्रत्येक वेळा सांगतालो की गोंयकारांचेर अत्याचार जातलो, गोंयकारांक मारतले, गोंयकारांक काबार करतले. आयज आमकां दिसून येयल्लें आसा प्रत्येक कडेन लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन हाती भायर पावल्ली आसा आनी आमी पळयता की लँड यूज जो आसा तो चेंज जायत आसा. आयज आमी पळयता 39A जो अमेंडमेंट हाडला आनी हांवें तेन्नाच सांगलेलें की ह्या अमेंडमेंटाच्या अंडर गोंय काबार जातलें, गोंयकारांक सोंपयतले. आनी पोर्शन बाय पोर्शन आयज जे अमेंडमेंट अंडर चेंजीस करीत आसा, आयज म्हाज्या मतदारसंघान हांगा आमचो सानंद्रे मतदारसंघान ऑलरेडी 39A अंडर 1,05,807 स्क्वेअर मीटर जी एरिया आसा ती. There is no quorum in the house. There is quorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Belman. Man bell. Belman. Quorum na. Wingele भितर सगळे. 1, 2, 3, 4. वॉशरूम आमू 8 जण सर. 8 जण. स्पीकर सर, ह्या लँड यूज चेंजाच्या अंडर 39A अंडर माझ्या स्वतःच्या मतदारसंघात हो सानंद्रे मतदारसंघात 1,05,807 स्क्वेअर मीटर जी एरिया आसा ती ऑलरेडी लँड यूज चेंज केल्ली आसा. दुसरे प्रोविजनल तेका ऑलमोस्ट 73,000 स्क्वेअर मीटर एरिया ही प्रोविजनल जोडली आसा. आता ह्या हितून स्पीकर सर चडसो नॅचरल कवर, स्टीप स्लोप, नो डेव्हलपमेंट स्लोप, फॉरेस्ट, प्रायव्हेट फॉरेस्ट, स्प्रिंग्स, वेटलँड, हेरिटेज ट्रायल, गार्बेज सायट, ऑर्चर्ड लँड, हे सगळे लँड हितून हे आसा. आता गव्हर्नरान म्हाका दिसता हेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसली, मात ते मात्तूय लक्ष दिवना. आयज आमकां लोक विचारता की बाबा हे कितें चल्लां, चेंजीस जायत आसा, रस्ते ना, थंय रस्ते नासतना हेंच्यांनी लँड यूज चेंज केलो. आता हेची जबाबदारी कोण घेतलो? आता आमी ज्या मतदारसंघान म्हटल्यार आमी जेन्ना लिस्ट काडली आनी ह्या 39A आमी उल्लेख केलो तितून आमकां कळोन येयलें आख्या गोंयान 13 लाख म्हणजे 13,43,920 स्क्वेअर मिटर्स ही ऑलरेडी अप्रूव्ह जाल्या, लँड यूज चेंज जाल्ली आसा. स्पीकर सर, इतली जमीन जी आसा ती परिवर्तन जाता. आता कित्याक लागून जाता, कोणाक लागून? गोंयकार घेता, गोंयकार चेंज करता. आता टोटल आता फुडें इन प्रोसेस जी आसा ती 59,31,688 स्क्वेअर मिटर्स इतली एरिया स्पीकर सर आता परिवर्तन जावपाची आसा, लँड यूज चेंज जावपाची आसा. स्पीकर सर, हे बारीक गजाल न्हू. ही गजाल समज जाली नाल्यार तुमी चिंता आयज लिगल आनी इनलिगल हे चालू आसा. कोण म्हणटा लिगल आसा, कोण म्हणटा इनलिगल आसा. इनलिगलाक खंयच्यान प्रोविजन मेळटा? समज दोंगर आसा, हे दोंगराचें कन्वर्जन कशें जाता? हांगा थोडे म्हणटा आमकां इकॉनॉमी बूस्ट करपाक जाय. कसली इकॉनॉमी? लोकांची ह्या सैमाची गाय आपली. आयज आपली इकॉनॉमी बूस्ट करपाक सोदता काय कितें? हो प्रश्न चिंत जाता. कित्याक हे ऑफिसर थंय वचोन पळयत ना. आता आमच्या मतदारसंघात एक सर्वे आसा तो मंडूर हितून, तेंच्यान लँड यूज चेंज केलो, थंय रस्तोच ना. आता ह्या ऑफिसर आसा त्या ऑफिसरान कितें पळयलें? ते सायड इन्स्पेक्शन करता. आमी तेजेर ऑब्जेक्शन सजेशन पळयलें, आमी ऑब्जेक्शन ऑलरेडी रेज केल्ली, पण ती काडली आनी डस्टबिनान मारली. सो स्पीकर सर, हितून क्लियर कळटा कोणाक तरी बेनिफीट मेळटा. आनी आतां हांवें आयकलां की ऑलमोस्ट अरावंड 8 ते 10 हजार जो इनलिगल जे आसा थंयच्यान चालू आसा. आता हे कॅल्क्युलेशन केलें नाल्यार दिस इज द वन ऑफ द बिगस्ट स्कॅम इन गोवा. म्हटल्यार 5,900 कोटीचे स्कॅम. हे स्कॅम चल्ला. कित्याक हे कॅल्क्युलेट 59 लाख स्क्वेअर मिटर म्हाका दिसता सगळ्यांनी आयकोंक जाय. इतलो 59 लाख स्क्वेअर मिटर समज एरिया हे जाता परिवर्तन, लँड यूज चेंज जाता आनी तेजो कॅल्क्युलेशन करा कितें आसा तो. म्हटल्यार ऑलमोस्ट 6,000 कोटीचे सुमार स्कॅम. हे फक्त एक सेक्शन 39A सेक्शन, 17(2) सेक्शन, बाकीची सेक्शन सगळी सेक्शन आसा. हे येदे मोठे स्कॅम समज हांगा घडटा. गव्हर्नरान खरें म्हटल्यार उल्लेख करपाक जाल्लो. आयज थंय रिटायर्ड जस्टीस तो आपूण सांगता की 10 चार्टर्ड हाडली, तोय म्हणटा 39A 17(2) जे आसा ते स्क्रॅप करपाची गरज आसा. आनी आमी म्हणटा हे स्क्रॅप जावपाक जाय. पण हे जे स्कॅम सद्याक चल्ला, आतां त्या दिसा वेंजीचेर मुखेलमंत्री खूब चडलो, खूब कितें कितें उलोवपाक लागलो की RSSाक कितें कितें म्हटलें. ते RSSाचे पासून पळयता आसतले. हांव ते जे कोण RSSाचे आसा पळय तेंच्यांनी पळोवचें. परिवर्तनाचो सरकार पळय, हे परिवर्तन सद्याक गोंयांत चल्लां आनी हे परिवर्तन समज जालें नाल्यार गोंयकारांक कांय उरपाचें ना. आमचो सैम, आमचे दोंगर, आमची शेतां, आमची भाटां ही सगळीं काबार जातली. आमच्यो न्हंयो ह्यो सगळ्यो काबार जातल्यो.
इतले लाख म्हणल्यार 60 लाखाचो परिवर्तन फक्त एक सेक्शनाचेर. आतां हेका कोण डायरेक्शन दिता, कोण हे करता, हेजेर एक्शन जावपाक जाल्ली. गव्हर्नरान हेजेर उलोवंक जाल्लें, मात गव्हर्नरान ते उलोवंक ना. सो एक दूख दिसता की आमचे डिफरंट तरेचो जो प्लॅटफॉर्म आसा, आमची टॉपोग्राफी आसा, ही टोटल चेंज जातली, फॉरेस्ट चेंज जातलो आनी हे प्रोटेक्ट करपाची आमची जबाबदारी आसा. आयज सादो प्रायव्हेट फॉरेस्ट, जो प्रायव्हेट फॉरेस्ट रिजर्व केला, तो सेव्ह केला, तो फॉरेस्ट मधून कन्वर्ट जाता, लँड यूज चेंज जाता. हांवें हे मुखेलमंत्र्याक बरोवन दिल्लें आसा म्हाज्या मतदारसंघाचे आनी ओवरऑल की कितें कितें आसा अलॉंग विथ एंटायर डिटेल्स हेजेर एक्शन जावपाक जाय. आनी हे गव्हर्नराकूय हांव बरयतलो, की गव्हर्नराक खबर आसा कितें जालां, कित्याक आख्खे गोंयान दिसता नॅशनल न्यूजार पासून हे येयल्लें आसा स्पीकर सर, बट कोणाक पडलेलें ना. आयज असो सरकार हे जावपाक जायना, हे सरकाराक एक्सपोज करता. कित्याक सरकाराचे जितले आमदार आसा हे चिता की लोक उलयता, लोक सांगताले तुमकां डायरेक्ट, अशें समज जालें. आनी घेता कोण? मॅक्सिमम 90% हे भायले लँड यूज चेंज करता. 90% भायले, दिल्लीचे येता, हरियाणाचे येता, बिहारचे येता, आनी खंयचे येता, हेच करता, गुजराती येता. आनी हे समज करपाक लागले आनी हे अशें दादागिरी करपाक लागले आनी गोंयकार उरतले खंय? गोंयकारांकडे पयसोच ना घेवपाक. आनी हांगा म्हणटा आमी बारीक समाजाच्या लोकांक वयर काडटा, बहुजन समाजाच्या लोकांक वयर काडटा. आयज खंयचोच बहुजन आयज पोट कितें आयज उलोवचें पडटा, कित्याक हे पळोवन असो जाला. गोंयकारांक निसंडान केल्लें आसा, गोंयकारांक सामकें काबार केल्लें आसा. सो गव्हर्नर स्पिचीन हेजो मातूय उल्लेख केल्लो ना. आनी हे समज जालें नाल्यार आमचे शेतकार तुम्ही पळयता की ऑर्चर्ड लँड, आतां ऑर्चर्ड लँडाचे खूबशे परिवर्तन दिसता, लँड यूज चेंज दिसता. थंय आयज काजू, हांगा व्हडले व्हडले काजू फेस्टिवल जाता. जो कॅज्यू फेस्टिवल आमी म्हणटा पळय, तो कॅज्यू फेस्टिवल करून अर्थ ना. थंय 5-1 कोटी आमी मोठे आसतले, पूण ती 5-1 कोटीची दोंगर जे आसा, काजूचे दोंगर आसा, ते सगळे वयता, तो पेंट मारता. मातशें आयकचें, हे म्हाका हांगा कोण आसा पळय सगळ्यांनी आयकोपाचें. व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक स्पिकरान आयकल्यार ते फुडें वयतले. स्पीकर सर, आतां हेजो उल्लेख म्हाका दिसता गव्हर्नरान मातूय करूंक ना. सो हांव हे स्ट्रेस करून परत कित्याक सांगता, कित्याक हे लोकांक आनी प्रत्येक लोकांक कळपाक जाय की कितले डिस्ट्रक्टीव लेवलाचेर आयज सरकार पावल्लो आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की गव्हर्नर स्पिचीन खूब उल्लेख केलो की मिठा आगरकार, पाडेली, शेतकार, खाज्याकार, पदेर हेंचो उल्लेख जाल्लो आसा. पण स्पीकर सर, एक हें जाल्लें आसा की प्रत्येक जाण हेंचो उल्लेख करता, मात हेंकां प्रोटेक्ट करपाक लागून कांय करिना. आमी जेन्ना सॉल्ट पेन्साचो रेजोल्युशन मांडलें, आमी मागलें की हें बेग्यानच्या बेगीन हाडचें. म्हाका एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लें की सॉल्ट पेन्स जो आसा तो प्रिजर्व करपाक लागून बाय ऑक्टोबर पर्यंत सारकी पॉलिसी हाडटलो आनी ती पॉलिसी आपूण इम्प्लिमेंट करतलो. आतां सॉल्ट पेन्सान कितें जालां स्पीकर सर, आयजूच ते पळयला, आदलो मुखेलमंत्री तोय तुमचोच बीजेपीचो, तेज्या मुखेलमंत्रीच्या हें जो आसा थंय सॉल्ट पेन्सान तेंच्यांनी हें बांदलें, हॉटेल, रिसॉर्ट बांदलें आनी त्या रिसॉर्टाचेर आयज रेड पडल्या. सो हय, छोटा बी. सो हे स्पीकर सर समज अशें करता, मिसयूज ऑफ पावर, हो मिसयूज ऑफ पावर दिसता. कित्याक सॉल्ट पेन तुमी कन्वर्ट केली, थंय कितें बांदता आनी ती चलता, आनी थंय बर्ज कांड जालो, थंय सॉल्ट पेनाचूच कांड जालो. सो हें जें सगळें जाता स्पीकर सर, हेजें गव्हर्नरान दखल घेवपाक जाय. कित्याक आगरकार म्हणून सांगलें तेंच्यांनी, आगरकारांक आमी सपोर्ट करतले. आतां ह्या आगरकारांक कशें सपोर्ट करतले, परिवर्तन करून हेंय कळोंक जाय. स्पीकर सर, आमी म्हणटा नुस्तेकार, आयज हांवें एक 0R मेन्शन केल्लो, नुस्तेकारांचे जे एरिया आसा त्यो नोटिफायड जावपाची गरज आसा. नुस्तें जें येता ते अजून पर्यंत सारकें नोटिफाय जावना. कितले जे नुस्तें येता तेका प्रोटेक्ट करपाक रिजर्वेशन थ्रू फिशरीज डिपार्टमेंट हें येयल्लें ना. हें केन्ना येतलें? जेन्ना आमचें नुस्तें काबार जातलें. आयज अशें उल्लेख जाता की मेटल मेळटा, खंयचो रिसर्च? हो रिसर्च सारको करपाक जाय. कितें जालां मेटल मेळटा, कारंजली म्हणटा, म्हणल्यार तुमी नुस्तेकारांक काबार करूंक सोदता. आयज मिनिस्टरान हें चिंतपाक जाय की बाबा हें कोण सांगता पळय म्हटल्यार आमच्या नुस्तेकारांक काबार करपाचें, नुस्तेकारांक दवरप ना. म्हटल्यार ते एरियेन कितें तरी डेव्हलपमेंट करूंक सोदता आनी खंयच्या एरियेन काबार करपाक सोदता. लोक नुस्तें खावपाक वयची ना. आमी आतां इतलो तेंप नुस्तें खाता, आमकां कांयच जावना. आमी खाता नुस्तें पूण आमकां कांयच जावना. पूण अशें समजा आमकां वेज करचें पडटलें. म्हाका दिसता गव्हर्नरान हेंय चिंतपाक जाय की गोंयकार जे आसा ते नुस्त्याक सारके पिशे, शीत कडी ही आमकां खूब गरजेची आसा. नुस्तें ना जाल्यार आमी सामके जाम जाता. सो हें म्हाका दिसता हेजेर लक्ष दिवंक जाय. हांगा भलतेच कितें रिपोर्ट्स धाडटा आनी तितून लोकांक दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता. हें करचें न्हू. आमच्या नुस्तेकारांक, ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक आमी प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी ह्या सरकारान घेवपाक जाय. सरकारान तेजेर अजून पर्यंत स्टेटमेंट, क्लियर कट स्टेटमेंट काडलेलो ना. सो हांव मागता की सरकाराचो स्टेटमेंट आसचो म्हणून. स्पीकर सर, आतां आमी शेतां पळयता, शेतकारांची शेतां बुडटा, शेतकारांची शेतां काबार जाता. आमी खुबसो प्रयत्न केलो की खाजन शेती जी आसा ती रिवायव करपाक. आमी सरकारा कडेन मागलें की तुमची पॅकेज जी आसा ती आमकां पॅकेज दिवची.
आम्ही 5,000 कोटीची पॅकेज मारली जे करून बांदांची दुरुस्ती जावं बाकीची एरिया जी आसा ती प्रोटेक्ट करतले पण ती अजून पर्यंत आमकां पॅकेज मेळोंक ना आतां ही पॅकेज जी आसा जो डबल इंजिन सरकार जेन्ना म्हणटा मागीर मदींच अनाउन्समेंट अशें जालें की 500 कोटी आमकां मेळटले अजून पर्यंत गेली ती 4 वर्सां जाली आमी रेजोल्युशन मांडले रेजोल्युशन पास जालें आनी ते जावन एश्युरन्स गावले आमकां ते जावन पासून आयजच्या डेटीक पासून त्या खाजन शेती रिवायवल पॅकेज जी आसा ते अजून पर्यंत मेळोंक ना सो हे डबल इंजिन सरकार कसले हे डबल इंजिन सरकार चलता हेंय आमकां कळपाक जाय स्पीकर सर एकूच मिनीट स्पीकर सर आमी गव्हर्नराचो खूब आदर करता गव्हर्नराचो खूब रिस्पेक्ट करता पण हेल्थ फेसिलिटी आयज सकाळी आमी उलयल्या की हेल्थाचे जे वायट आमकां जीएमसी येता जीएमसीन आमी प्रत्येक दीस वचोन पळयता की कितें घडलां आनी कितें ना तें आयज गव्हर्नरान दखल घेवपाची गरज आसली तेणें सांगपाची गरज आसली आनी मिनिस्टर पयलू सांगतालो की हेल्थ कॅराक कांयच प्रॉब्लेम ना पण मागीर तो घुवलो जेन्ना आमी तांकां सांगलें अशें आसा तशें आसा तशें तो म्हणलो आमी प्रूव केला सीएमाक आमी घातल्या फायल हेका घातल्या आमी प्रत्येक हेका हे पळयता प्रत्येक जो असेंब्ली सेशन आसता तेन्ना तेंच आयकूंक येता आमकां की आमी ऑलरेडी फायल घातल्या आमी फायल पुट अप केल्या ती पास केन्नाच जायना हांगा लोक मरोन गेले लोक आयज वचत आसा हांगा खरेंच अक्षरशः हांव वयता तेन्ना हांव पळयता की आयसीयू मेळना भायर उरता कोणाक व्हेंटिलेटर ना भायर उरता बेड मेळना कोणाक ऑपरेशन थिएटर मेळना ऑपरेशन करपाक लागून कित्याक इतली हें जाल्लें आसा सो हेजेर नियंत्रण आनी हें कशें करतले हेजेर गव्हर्नरान उलोवपाची गरज आसली स्पीकर सर आयज आमचे टॅक्सीकार भाव आतां आमी टॅक्सीचो खुबसो इश्यू पळयता मोपा एअरपोर्टाचेर इश्यू पळयता ओवरऑल टॅक्सी इश्यू पळयता आनी एप एग्रिगेटराचेर हेच्या पयलीं सरकारान सांगलें रोखडेंच आमी तुमकां 1 म्हयन्या भितर कितें आसा तो पॉलिसी स्ट्रक्चर हाडटले म्हणून अजून पर्यंत तो पॉलिसी स्ट्रक्चर ना आनी तेज्या अंतर्गत आतां कितलेशे जाण अश्यो थोड्यो झूम कार म्हणून खंयची येयल्या कोण आनी खंयची येयल्या प्रायव्हेट ऑपरेटर प्रायव्हेट टॅक्सी हांगा लीज आउट करता प्रायव्हेट रेंट कॅब रीज आउट करता रेंट कॅबूच न्हू प्रायव्हेट गाडयो रीज आउट करता आनी पुलीस पासून कंप्लेन करता पुलिसांक धमक्यो दिता पुलिसांनी पासून धमक्यो घेतलेल्यो आसा तेंच्यो म्हळ्यार इतली दादागिरी आनी ते अशें सांगता की बाबा आमचो कोण तरी आसा आमकां कोण हात लावपाक शकना सो हें इनलिगल जें चलता आयज हो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हांगा ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर करता कितें तो एवरी टायम म्हणटा आमकां अशें करपाक जाय हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें येयला आनी खंयच्यान येयला सो हें जितलें जाता स्पीकर सर ते कोण प्रोटेक्ट करतलो ह्या आमचे लायव्हलीहूड टॅक्सीकाराचो लायव्हलीहूड प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी ह्या सरकाराची आसा पण सरकार ती जबाबदारी घेयना आनी तेका लागून हांगा वाट लागता स्पीकर सर आमी पळयता की हांगा युरी बाब सदांच हेजो उल्लेख करता चोरयो जाता मर्डर जाता रेप जाता ड्रग डिलिंग जाता हें चालूच आसा हांगा हे स्टॉपूच जायना आतां पयर एक व्हिडिओ आउट जालो त्या व्हिडिओन अशें दिसपाक लागलें की हे खंय तो व्हिडिओ हांव मिडियान तो व्हिडिओ आउट केल्लो आसा हे कोण कशें लडकी बेचेंगी आनी कितें बेचेंगी हे सगळें थंय चालू आसा हें गोंयान चल्लां स्पीकर सर आनी अशे दिशेन म्हटल्यार आमी जेन्ना संस्कृती राखपाचो हें करता विचार करता संस्कृती आमी फुडें व्हरपाचो विचार करता तेन्ना हें समज घडटा ह्या गांवांनी नाल्यार आयज हो सरकार करता कितें हे पुलीस करता कितें पुलिसांक कित्याक ओगी आसा पुलीस कित्याक एक्शन घेयना हे सगळें A to Z चलता गोंयान सो हेका लागून नियंत्रण हाडपाक स्पीकर सर अजून पर्यंत हो सरकार अपयशी ठरलेलो आसा स्पीकर सर आमी पळयता की फटायल एक्सिडंट्स एकूच मिनीट जे एक्सिडंट्स गोंयान सद्याक चल्ल्या ते इस्पा भायर जाल्ले आसा आमकां जो रिपोर्ट गावल्लो आसा तितून ऑलरेडी 33% इन्क्रीज जाल्ले आसा एक्सिडंट फटायल एक्सिडंट्सान आनी त्यात 37% डेथ इन्क्रीज जाल्या आमी पळयता की ह्या 2025चे आनी टुरिस्ट सीजन जे आमी टुरिस्ट सिजनान टुरिस्ट येता सगळे वयता आतां सादे येते मेर्शे जंक्शन त्या जंक्शन सारखे मॅनेज करूंक जायना हें आतां खरें म्हटल्यार प्रायम लोकेशन प्रायम स्पॉट मात तो मॅनेज करपाक जायना हांगा ब्लॅक स्पॉट इतले जाल्ले आसा आतां ब्लॅक स्पॉट म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघाचे येवया आमच्या मतदारसंघात स्पीकर सर 4 ब्लॅक स्पॉट दाखयल्या आतां तितूंचे 2 ब्लॅक स्पॉटाचेर हांवें डिमांड करून करून एक फ्लायओव्हर जो पेस्ट्रल क्रॉसिंग आसा तो भामळे तुमकां खबर आसतलें तुमी तेन्ना मिनिस्टर आसले तेजें आतां काम चालू जाल्लें आसा दुसरे आमी हांगा मोयतार हांगा गेले आक्षी हांगा क्रॉसिंग जाय थंय तो अजून पर्यंत दाखयला 4 वर्सां जालीं अजून पर्यंत जावंक ना आमी डिमांड करीत आसा आमी आमचे अप्रुवल घालीत आसा मात तें जायना बाकीचे ब्लॅक स्पॉट जे आसा आक्षीन आसूं जुवारी ब्रिजार आसूं त्या टनाचेर जुवारी ब्रिजार थंय एक्सिडंट जाता 21 ब्लॅक स्पॉट गोंयभरान आसा आनी हो एक्सिडेंटाचो जो रिपोर्ट आसा तितून हो रिपोर्टान दिल्लें आसा पण स्पीकर सर अजून पर्यंत म्हटल्यार गेले ती 3 वर्सां आमी हेच आयकता आमी हेजेर कितें तरी करता आमी हेजेर कितें तरी करता कितें करता सोल्युशन येयना सो सोल्युशन केन्ना पर्यंत येतलो हेजी जबाबदारी ह्या सरकारान घेतलेली ना आनी तेकाच लागून हे एक्सिडेंट वाडत चल्लेले आसा आनी आयज आमचे गोंयकार जावं टुरिस्ट जे आसा ते पिड्यार जाता स्पीकर सर एश्युरन्सीस खूब जाली
आता आमी CRZचे पळोवया. CRZचे आमी गेले ते फावट इश्यू काडलो तो बामोये इनलिगल रिटेनिंग वॉल. आता ती रिटेनिंग वॉलाचे काम चालूच केला, पण थंय चालू करून स्पीकर सर आयज तेंच्यांनी एन्करेज केली. टुरिझम एरियेन पावले, टुरिझमाक आमी कंप्लेन केली, टुरिझमान पॉयंट मार्क करून दिले. ते म्हणून भायर येयल्या ताका एक्शन घेवपाक जाय, ती आमी डेमोलिशन करपाक जाय. सो ते डेमोलिशन करता म्हणून सांगले, अजून पर्यंत ते डेमोलिशन जाल्ले ना. सो स्पीकर सर CRZची वायलेशन्स ही वाडलेली आसा. एवरी डे आमकां CRZ वायलेशन मेळटा आनी आमकां कंप्लेनी घालची पडटा. जेन्ना आमी कंप्लेनी घालता आमकां तो प्रोसेस आनी आमकां फास्ट प्रोसिजर आसा तो फास्ट मेळना, प्रोटेस्ट करचें पडटा, प्रोटेस्ट घेवन वयचें पडटा. सो हें कित्याक लागून घडटा स्पीकर सर? हो सरकार सिरियसनस घेयना, नुस्तेकारांक प्रोटेक्ट करिना. आनी जो उदकाचो आमी विशय आतां उलयले की CRZच्या सायडीक जितले आमकां जो इकोसिस्टम आसा आमचो तो इकोसिस्टम प्रोटेक्ट करपाक जाय आनी तो इकोसिस्टम प्रोटेक्ट करतलो नाल्यार कायद्याचो पालन हो इम्पॉर्टंट आसा. आयज हांगा बिल्डर लॉबीचो मोगान जावं हो हॉटेल लॉबी मोगान जावं आनी कोणाच्या मोगान आमी आमचे सगळे विकूंक शकना. आमकां आमचे मोग जो आसा तो ह्या गांवच्या न्हंयचेर आसपाक जाय, आमच्या दर्याचेर आसपाक जाय, आमच्या उदकाचेर आसपाक जाय आनी ह्या जमनीचेर आसपाक जाय. हें समजना स्पीकर सर, नाल्यार आमी हांगा उरपाचे ना. सो स्पीकर सर, गव्हर्नर स्पिचीन जे उलोवंक ना तुमी आनीक टायम दिवपाक ना. हांव जाणा तुमी तकली हालेली, पण हांव तुमचो मान धरता आनी हें करून हांव इतलेंच म्हणटा की आमी सगळ्यांनी चिंतूंक जाय. सद्याक जे चल्ला अंधाधुंदीचो कारबार चल्ला हो बंद करपाचो प्रयत्न करपाक जाय. हो समज आमी बंद करिना जाल्यार गोंयकार काबार जातलो, गोंयकार उरपाचो ना. आयज म्हणटा मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटीच्यो गजाली करता, आमी गोंयांत मायनॉरिटी जाता कोण मेजॉरिटी जाता अश्यो गजाली करता. ह्यो गजाली कित्याक लागून घडटा? ह्यो सारक्यो प्लॅन्ड गजाली आसा. सो हें जावं नजो म्हणून हांव मागता सगळ्यां कडेन आग्रह करता की आमचे गोंय आमी राखुया आनी गोंय ह्या फुडल्या पिळगेक दवरुया. देव बरें करूं. Honorable LOP. Speaker sir, I rise to speak on the address of the Honorable Governor, Honorable Rajyapal. And surwatik, when I speak, the picture of human cries, the picture of agony at Arpora is stuck in my mind. Speaker sir, गोंयांत एके रातीन 25 जाण लासोन मेले. हे एक सोपें गजाल न्हू. आज स्पीकर सर शेनवार आशिल्लो, इट वॉज सॅटर्डे नायट आनीक 6th of December 11:45 PM बर्च रोमियो लेन नाईट क्लब. It was absolutely devastating for the state of Goa. एके साइडीन dead bodies burned and on the other side, Honorable Speaker, national TV continuously bombarding Hafta Raj in Goa. Speaker sir, अशें म्हणटाय बिहारांत जाता जंगल राज, UPीन जाता गुंडा राज आनी गोंयांत जाता हफ्ता राज. ह्या सरकाराक स्पीकर सर जे परिवर्तनाच्या नावान 2012 गेल्ले, गोंयचो लोक will remember in history. Because Speaker sir, this government has bought our state today, our tiny state of Goa, that was eulogized and known as heaven on earth, into disrepute. Speaker sir, म्हाका दिसता that this government has no moral right to be in command for even a single minute after 25 lives were lost. Speaker sir, जेन्ना हो सरकार म्हणटा आमी वंदे मातरमाक रेस्पेद करता, जेन्ना सरकार म्हणटा डेमोक्रेसी रेस्पेद करता, if it has ethics and morals, I would say that this government should take the responsibility. आज गोंयांत जे चल्ला ऑनरेबल स्पीकर, एक ugly testimony, एक testimony of rock bottom governance, आणि abuse of law, आणि complete collapse of regulatory mechanism. जेन्ना सरकार उलयता अंत्योदया, सर्वोदया, ग्रामोदया, आज सरकाराचे ने अंत्योदया
philosophy of this triple engine. Central engine म्हणता ना खाऊंगा ना खाने दूंगा. State engine म्हणता मैं भी खाऊंगा और सबको खाने दूंगा. Local engine म्हणता तुम भी खाना मुझे भी थोड़ा खिलाना. हेच ते परिवर्तनाचे सरकार काय कितें. स्पीकर सर, आज एक क्लब, इलिगल क्लब ऑपरेट जाता, 25 लोक मरता. That also was operating on an illegal salt pen. Anik, salt pens that are governed by CRZ. Who denotified these lands? Birch at Baga basically was a graveyard created by this government, Honorable Speaker sir. Konkani एक मोण आसा, दोड्या आड, मोसोण पाड. Speaker sir, आज Konuj from the ruling are just looking at the other way. No one is taking the responsibility. I know, Speaker sir, that this sounds crude, but there is blood on the hands of this government for the 25 murders of people who died for no fault of theirs. Speaker sir, we might build statues, we might build religious structures. Pun, can the sins of this government wash away? Can they be washed away by this human tragedy, Speaker sir? Speaker sir, this is not an accident. This is not a natural disaster. Speaker sir, this is a murder. And the murderers are rocking in the chairs as political executives and administrative officers. Speaker sir, of Birch Club and आमी जेन्ना last session start जाता this song discuss करपाक सरकार सोडिना, report दिवपाक सोडिना. They are not placing the report in the house. Speaker sir, why is no minister taking responsibility of these 25 lives that were lost? Who will take this responsibility? Should we take this as an act of God? Speaker sir, I want to say, आणि युवकांक सांगपाक सोदता, Gen Z, ये हफ्ताराज काबार कोरिया. आनीक नये वर्साक एक नवी सुरवात करपाक जाय. Speaker sir, we as elected representatives are responsible for what has happened. Anik, as MLAs, we cannot remain silent. But Speaker sir, if you are MLAs from the ruling, we have to shut our mouths. Speaker sir, as if the representations or the people's representatives in the state of Goa are blind, are dumb, are deaf. I'm sorry to say this, Speaker sir. Speaker sir, आमच्या राज्यपालान, the Honorable Governor, opened his address at the start with the mention of Kushavati district. The state map in Konkani केला म्हणून. आणि a statue that is built of 77 foot by a mutt of Saraswati community. Speaker sir, Zoridor, aaj a statue can result in spiritual resurgence. If the name Kushavati can result in administrative efficiency, if a map in Konkani can do wonders, then Speaker sir, म्हाका दिसता गोंय आनी आमचो देश have already become a land of milk, honey and plenty. Speaker sir, we have very high regards for the Honorable Governor, a governor who is strongly rooted in the royal family of Vizianagaram, and he's a statesman of the highest order. Anik, he was a very senior leader of the Telugu Desam party. His family is known for philanthropy. His family is known for, he has a number of educational institutions. But Speaker sir, with all humility to the Honorable Governor,
The Honorable Governor has not provided for any space for ground realities. I note, Speaker sir, with deep sense of responsibility as I speak, and maka farak kodona between the governor's address and sarkarache advertisement. Same. Sometimes, Speaker sir, they say, je high sounding scripts aha, they insult public intelligence. तो स्पीकर सर म्हाका प्रश्न पडला हे राज्यपालाचे भाषण ओ सरकाराचो जाहिरात. स्पीकर सर आज लॉ अँड ऑर्डराचे जेन्ना उलयता फामाद पोयट फायज अहमद फायज असो उगडास जाता. And if you look at the report of the Honorable Governor, the issues of law and order and public safety, खूप farak zata on what realities. I see a yawning gap between the report and reality. किती आमी लिपोयता, कित्याक आमी लिपोवपाक सोदता. Speaker sir, Faiz Ahmad Faiz, I quote, "Do not ask why your lips are sealed. Do not ask why your lips are sealed. The chains have grown fond of the tongue." Unquote. Speaker sir, onta कित्याक बोन ते विचार नाका. सरकाराच्या जिबेक रूच लागल्या. Speaker sir, my lips are not sealed. Goa has witnessed a disturbing rise when it comes to shootings, violent assaults, organized crimes, drug-related offenses, real estate frauds, nighttime violence, and the preventive use of detention, NSA, and extraordinary measures, a failure reflect karta of routine policing and preventive governance. Speaker sir, आज गोंयांत चोरी करप is a side business. आणि गोंयांत नाईट शिफ्ट कंपल्सरी न्हू. दिसाचे चोर भोंवता. पुढच्या दिसाक NITच्या आमच्या इन्स्टिट्यूटान चोर आयलो, ID फेक दाखयली, 15 लॅपटॉप घेवन धांवलो, एक दीस रावलो. स्पीकर सर, आणि इफ यू आर अटॅक्ड बाय एनी criminal or anyone in daylight by a gunda, the victim is treated as if म्हणजे जरी तर पुलिस स्टेशनाक गेलो आणि पुलिसां सांगिल्लें आपणा मार गेलो. जो पडे विक्टीम आहा ही इज इन मोर स्क्रुटिनी आणि जे दुसरे पडे हाय स्पीकर सर तांकां बरो येवकार दिता. वेर आर वी हेडेड स्पीकर सर? आज द होम डिपार्टमेंट पुलिस ऑफिसरांक ट्रांसफर करता. This transfer, frequent transfers, shows that this institutional stability जे पण आसपाक जाय is weakened. आमचे मध्ये दुबाव जाता, whether there is political interference, आणि एक इरोजन जाता. इरोजन जेन्ना जाता स्पीकर सर, प्रोफेशनल ऑटोनॉमी जे एक लॉ एन्फोर्समेंटाक आसपाक जाय तेजें इरोजन जाता. बायलो, citizen, social activist, yet continuously report करता. Delayed police action, intimidation, weak follow-up. Speaker sir, ये जोरी तोर चल्या, the basic principle of our justice system, this is undermining public confidence, Speaker sir, in the justice system. Speaker sir, I would fail if I don't speak, and the Honorable Governor has failed
to report on the law and order situation in the state of Goa. आज स्पीकर सर, जेन्ना brutal double murder in Saligaon, जेन्ना उमाकांत कोट एका जेन्ना आपले पर्यावरण, आपले गांव सेव करपाक मुखार सरलो, एका हिल कटिंग बंद करपाक मुखार सरलो, तेका मारलो. नाईट लाईफ जे आज व्हायलन्स जाता, खास करून जे टुरिझम बेल्टान, बाउन्सर माफिया टुरिझम बेल्टान, डेकोयटी आमच्या गावांत, हे डेटा आमी नंबर जे क्रायम आज गोंयांत चल्ला, हे सगळे ट्रेंड चयल्यार सगळे वाडलेले आसा. बाब एडगर हेजो गुन्यांव नाशिल्लो, एका जेलींत चेन घालून पुलिसान मारलो. मारपाचे खंयचे पद्दतीन मारलो, एक हेवी ऑब्जेक्ट घालून तेजी तोकली फोडली. आणि दुख जाता कित्याक तेजी आवय ज्या वेळार आमी हे इन्सिडंट जाले, एक सकाळी आमी जेन्ना मेळपाक गेले, सांगपाक लागले, द वे देर इज अ व्हिडिओ, ही वॉज जस्ट स्लॅम्ड इन टू द कार. He was wearing a black t-shirt. The t-shirt of when he was almost in coma and he was bleeding. At that particular time, Edgar Ribello was hit in the car when he was in coma. What was transferred from the police station to the South Goa District Hospital, his shirt was torn. How merciless, Speaker Sir, can the police be that today, when a person is in coma, is in trauma, but this government does not want to talk. Speaker sir, 2018 ते 2022 गोंयांत 340 रेप, 356 किडनॅपिंग, 2688 thefts, चोऱ्यो, 166 murders. I fail to understand, and I say this with a very heavy heart, कि this was not normal in Goa. आज जोरी तो चोयल्यार, this is not only about one crime. Honorable Speaker, this is not only about one incident. This is about a pattern. There is a pattern, and a pattern that shows collapse of law and order in the state. जे गोंय एक माणकुलें गोंय म्हणून साधारण देशान जगभर आज जेन्ना लोक उलयता की गोवा इज नॉट सेफ. गोवा टुडे, स्पीकर सर, इज नोन फॉर फियर, फॉर क्राइम, फॉर लॉलेसनेस. आणि मुखेलमंत्री इज द होम मिनिस्टर. द बक स्टॉप्स देयर. There is only one home minister, there is only one authority. And the chief minister has to assure the people of the state. जेन्ना हेजेर एलिक्यू घातलेले आनी भाशण जालें, मुखेलमंत्रीन सांगला हे मर्डर रेप बंद करपाचो तो प्रयत्न करतलो. साधारण मायग्रंट येले, मुखेलमंत्री जेन्ना म्हणूंक लागलो साधारण गोंयांतूय अर्बन नॅक्सल आहाय म्हणून, प्रश्न आमी केले, गोंयांत कितले अर्बन नॅक्सल आहाय? जाप मेळो, एकूय अर्बन नॅक्सल ना. तर म्हाका दिसता, स्पीकर सर, हे नॅक्सस जरी तर आमी चयल्यार गोंयांत क्रायम कित्याक वाडटा? क्रायम वाडटा, करप्शन वाडटा, and the only one common factor is land. जे इलिगल कन्वर्जन, बेनामी डील, जे फॉर्ज्ड डॉक्युमेंट आणि हवाला पैसे. स्पीकर सर, आज गोंयांत अशें म्हणटा की गोंयांत लॉ आणि ऑर्डर ना, गोंयांत फक्त लँड आणि ऑर्डर हेच चलता. स्पीकर सर, tragedies that we could prevent. Basically, the Birch Night Club incident has put other institutes and a systematic public failure at large. Illegal constructions, absence of
fire safety clearances, periodic safety audit, periodic inspection. Ezaina, action is taken only after loss of life. Log mele muntoch, ami action geta. We are basically taking. We have to do preventive governance. आणि जेन्ना LAQ आमी चोयले, basically most of the clubs don't have fire permission. Speaker sir, dukh जाता. जो chief of the fire department, ओ न्यू इयरा नंतर ज्यो पार्टी जाल्यो, तो म्हणटा आपल्याक खबर ना, he is not sure whether the permissions are issued by the fire department for the sealed clubs. Speaker sir, is it not his job? Is it not his job after such an incident to take preventive steps? It is alleged that these clubs were opened without fire permissions. Speaker sir, fire departmentaच्या chiefak जोरी तर खबर ना, आपण permission दिल्ले काय कितें? Are this statement acceptable to this government? And what has the government taken? Can you take such a casual approach? Speaker sir, सगळे जे permission दिलेले आहा, post fire, nothing preventive. There is evidence of routine, periodic and surprise inspection. कसलेच evidence ना, जेन्ना जाप मागलेली आसा. आनीक worst, आज गोंयांत जे scrap yard चलता, let the people of Goa know, 75 places do not have fire permissions. And inspections were conducted only after an LAQ was drafted. Vasco, Kunkode, Modgoa, सगळे जाग्यार. These scrap yards are a ticking bomb. No fire permissions. And कितें चल्लां Speaker sir? This shows we have a reactive fire safety regime, not a preventive one. Speaker sir, म्हाका खबर ना की when there were no permissions given to these clubs, how did they operate? Come dusk, come dawn, the show must go on. ऐसे लोक उलयता. आणि पुलीस कितें न्हिदलेले? स्पीकर सर, गृह खातें करता कितें? स्पीकर सर, आज जेन्ना पर्यावरणाचे, खास करून कोल पोल्युशनाचे, and Speaker sir, you come from that constituency. Speaker sir, इतले पब्लिक अश्युरन्स दिले, सरकार फेल जालोलो आसा ऑन कोल हँडलिंग इन मुर्मुगांव पोर्ट अथॉरिटी, आनी कोल पोल्युशन कंट्रोल करपाकूय फेल जाला. आज थिंगाचे रेसिडेंट्स कंटिन्यू टू सफर की सारखे इनएड्युकेट, सेफगार्ड सारखे ना म्हणून, एनफोर्समेंट वीक आसा म्हणून, ट्रान्सपेरंट मॉनिटरिंग ना म्हणून. आज Speaker sir, on the ground in Goa, reality is very, very different from what is being projected here in this house. Speaker sir, and as I speak today, I do not speak in ideology, but in facts, not in emotion, but in evidence. And evidence clearly states that coal capping is not a policy. It is a political jumla. This jumla is meant to fool Goenkars. Speaker sir, सकाळच्या वेळार आमी जेन्ना उलयले, कुंकोळचे जे पोल्युशन जाता, आतां हांव आमदार जाला, तुवें चोयला आसतो म्हाका Speaker sir, रायट फ्रॉम द फर्स्ट सेशन रेज करीत आहा. पूण थोड्यांक आतां
गोड गोड लागला तिंगाय लागला. एक फिश मिल प्लांट आहा आनी एकूय हाडपाक सोदता म्हणजे कुंकोड पाड घालपाक सोदता. स्पीकर सर, ह्या फिश मिल प्लांटान ETP सारखे ना, सारखे फंक्शनिंग जायना. आनीक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड आज ह्या युनिटांक परमिशन दिता आनीक फिश मिल घालपाक. खंय दिता? सोशियादादा जमिनीन, म्युनिसिपॅलिटीची जमिनीन. कांयच चोयना, AI आनी सायन मान दिताय. आज स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदता, ह्यो फोटाशी हांव मानाका. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हिंगा ना. हेझडस वेस्ट इतले वर्सांचो म्हणूंक लागलो आपूण ट्रान्सपोर्ट करता. सप्टेंबर ऑक्टोबरान जातले म्हणून सांगतालो. एव्हरी टाइम वी फॉलो अप. Absolutely nothing has been done. Nothing is moving. Right from Nilesh Cabral when he was Environment Minister to Bab Alessio Siqueira to the Chief Minister, every time they are saying, "Ye hazardous waste katle mana." Don't stop. Don't fool कुंकोळकार्स. आज मुखेलमंत्रीन आश्वासन दिलेले आसा, पण म्हाका दिसता it is better that we go on the site, we meet the people and we decide there what is in the interest of the state and what is in the interest of कुंकोळकार्स. Speaker sir, आज one big fat lie that was said that double tracking is for tourism, that got exposed. सरकार म्हणटा डबल ट्रॅकिंग, पोर्ट एक्सपान्शन, इनलँड वॉटरवेज हे सगळे टुरिझम खात्याक आनीक पॅसेंजर कन्व्हिनियन्साक. पण जेन्ना स्पीकर सर रेल्वे मंत्री केंद्र सरकाराचे एडमिटेड and it was on record, later they deleted that tweet, की हॉस्पिट, हुबली, लोंडा आणि वास्को हो डबल ट्रॅकिंग प्रोजेक्ट कोळशाचो मुवमेंट वाडोवपाक, आयर्न ओर आणि स्टील वाडोवपाक. तर हो सरकार गोंयकाराक कित्याक मिसलीड करता स्पीकर सर? माननीय राज्यपाल हेजेर उलयले ना. आदले जे गोंयचे मुखेलमंत्री आशिल्ले स्वर्गीय बाब मनोहर पर्रीकर, हेजो व्हिडिओ आसा, हेणे सांगलेले आसा डबल ट्रॅकिंग इज मेंट फॉर कोल. मोर्मुगांव पोर्ट अथॉरिटीचे एक्सपान्शन हे तेका ही अंडरस्टूड गोंयची फ्रजायल इकॉलॉजी, वास्कोचे रेजिडेंट, टुरिझम, पब्लिक हेल्थ. आणि जेन्ना तिलक मैदानाक एक मिटींग जाली स्पीकर सर, म्हाका दिसता तूंय त्या मिटींगेक गेल्लो उलोवपाक. आणि त्या मिटींगेक म्हाका दिसता इट वॉज वन ऑफ द बिगस्ट मिटींग्स इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा. शेतकार, नुस्तेकार, दोतोर, भुरगे, पेरंट्स, thousands waited, Speaker sir. What did this government do after that? They stopped the hearing. Citizens उलोवपाचे बंद केले. Even you spoke. You said people are suffering from asthma within the area. Speaker sir, आज जे सरकार आज अंडर कोल कॅपिंग जे लोकांक प्रॉमिस दिता, or the so called coal cap, हे सरकार म्हणटा 2017 तेमी म्हळे कोल कॅपिंग, मुखेलमंत्रीन 2020 म्हणले कोल कॅपिंग, फक्त 2025 कोल कॅपिंग म्हणपाक लागलो. आज JSW doubled its permitted coal quantities MEEC विरुद्ध 15, 16, 16, 17, 17, 18 या वर्साक 10 million ton was handled by JSW. Pollution Control Board is silent. आम्ही लास्ट सेशनाक मुखेलमंत्रीक सांगले, somehow this government seems to send these people to courts.
कितली रिकवरी जावपाक जाय आशिल्ली, how much time was given? The file till last session was pending with the EG. Why was this recovery not done? Why was there no prosecution? Why was there no penalties? Why was there no shutdown? Cashless accountability now. आज 2 दीस आदी एक डिबेट जाली आणि एक ऑफिशियल रिकॉर्ड जरी तर आम्ही चोयल्यार या ऑफिशियल रिकॉर्डान क्लियर कट सांगला की कोल आणि कोक हेजे इज हँडल्ड एट मुरिंग डॉल्फिन्स and also west of breakwater. I'm being very clear. West of breakwater. But the Goa State Pollution Control Board in his answer does not have knowledge that west of breakwater is handling coal. The figures in the answer given in parliament, the figures are different, the locations are different, and Goa State Pollution Control Board is not bothered. आज कालच्या दिसाक तुम्ही स्टेटमेंट केलो की MPA इज बिकम अ स्टेट विथ इन स्टेट. इतली दादागिरी. स्पीकर सर, no EC under EIA notification 2006 exists for these locations. No consent has been obtained for coal handling west of the breakwater. Let the Chief Minister show me that there is consent for west of the breakwater. That means, Speaker sir, violations inside CRZ as per the Environmental Protection Act of 1986 and EIA notification 2006. सरकार म्हणटा पर्यावरण राखतले. But illegalities are happening at this port. Maybe that is the reason why you all have no access. थोड स्पीकर सर म्हाका दिसता आज पर्यावरण राखपाक, कित्याक वंदे मातरम म्हणजे आय बाव टू द मदर, आणि हे पर्यावरण राखपाक जेन्ना पयरच्या दिसाक आमी सगळ्यांनी ऑलमोस्ट एक शपथ घेतलो, पूण शपथ गेलोलो दुसरो मनीस आज सकाळ खूब उलयलो, TCP खात्याचो मंत्री, आणि खूब एक्शनाय केली. इसली एक्शनाक जे पट मुखेलमंत्री कितें करता बरे भाशेन बोट दाखयता स्पिकराक, बंद कर, चालू कर, पूण हे दुसरे मंत्रीन दुसरेच केलें. म्हणजे आमी लोकांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जेन्ना तूं हात हालोवन दाखोवपाक सोदता म्हणजे लोक चोयता. आज ही दादागिरी इतली वाडलेली आसा, आनी जे उलयता काँग्रेस सरकाराचे, काँग्रेस सरकारान जेन्ना आशिल्ले स्पीकर सर, हांवें सांगिल्ले ते भाशेन थोडेशे फॅमिली आहाय कालसांव भितर घालते पासून काँग्रेसा हुस्तार घालताय, आनी ह्या मनशाक अधिकार ना उलोवपाक. आज स्पीकर सर, द वे people in Goa are saying, from Pedne to Kankon, from Mormugaon to Sange, and from Baldesh to Salsit, that TCP has destroyed Goa's life. Speaker sir, yes, Sarkar, any honorable governor, how did he fail to report the damage done by this department in the state of Goa? Speaker sir, TCP department म्हणटा sustainable development, preservation of environment, ecological balance. हे म्हाका स्पीकर सर दिसता सांगपाक हे फक्त लोकांले पानां पुसपाचो प्रयत्न. हे टाउन एंड कंट्री डिपार्टमेंट जाचो रोल आशिल्लो फायल डिस्कस करपाक, सेक्शन टेक्निकॅलिटीज. Today, TCP department is making the people of Goa to discuss how Goa lives or how Goa is going to live. Speaker sir, how Goa is going to breathe in the years to come. How Goa's farms, how Goa drinks water, and how our children move and survive. Speaker sir, reality
आज जोरी तर ग्राउंडार चयल्यार हे खातें पळय ह्या TCP डिपार्टमेंट is become the single biggest driver of anxiety, the single biggest driver of anger and helplessness among Goans today. ये आणि डिपार्टमेंट उरूंक ना, ये डिपार्टमेंट फक्त कन्वर्टिंग. आज स्पीकर सर, जेन्ना इतलो व्हडलो बोवाळ जाता आणि गोंयांत डिस्ट्रक्शन जाता, courts are observing sections that were being bought, loopholes are being found, people are losing their lands. Speaker sir, enough is enough. आनीक सोसूंक नेजो. आज जेन्ना आमचो एक प्राउड कुंकोळकार चीफ जस्टिस फेर्दीन रिबेलान गोंयभर एक उलो मारलेलो आसा आनी ह्या सरकाराक एक मेमोरेंडम दिला, प्रधानमंत्रीक एक मेमोरेंडम दिला, आमच्या प्रेसिडेंटाक एक मेमोरेंडम दिला. हेजेर मुखेलमंत्रीन उलोवपाक जाय. ही इज द हेड ऑफ द स्टेट. Why is the chief minister silent? Today, Speaker sir, मांद्रेचे MLA representation दिलेले आसा. 60 लाख स्क्वेअर मीटर पेडणे तालुक्यात कन्वर्ट करपाचो प्रयत्न. 230 properties owned by outsiders. आज these are serious things. आज जेन्ना आमची कॅरिंग कॅपॅसिटीचेर आमी उलयता, इतले वर्ष जाली आणि कॅरिंग कॅपॅसिटी गोंयची डिफायन जावपाक जाय म्हूण सुरेश प्रभून मुखेलमंत्रीक सांगले एक वर्स आदी. पण अजून गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी डिफायन जायना. लोकांक उदकाचे प्रश्न, लोकांक जे प्रश्न आज बारीक जनतेक जाता, द इश्यू इज defining Goa's carrying capacity. दोंगोर कापता, जे 17A सेक्शन हाडिल्ले दोंगोर साल्वार करपाक, पण आज हे सेक्शनाचे दुरुपयोग जाता. आणि जेन्ना दुरुपयोग जाता, आज जे बाब फेर्दीन रिबेलान दिला हेजेर गोंय पेट्टले. आमकां विश्वास आसा, लोकांचो ग्रासरूट लोकांचो फील आसा. आणि जेन्ना काँग्रेस पक्ष पावरान आशिल्ले, जेन्ना लोकांक दिसले की रिजनल प्लॅन रद्द करपाक जाय म्हणून त्या वेळार रद्द केल्ले, SEZ रद्द करपाक जाय म्हणून त्या वेळार रद्द केल्ले. आज स्पीकर सर, दूख म्हाका जाता, कित्याक थोडेशे मेंबर जे म्हाका आमी सदांच म्हणटा, थोडेशे मेंबर म्हणटा गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. पूण तेच मनीस TCPचे खातें चलयता. मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदता, TCPचे बोर्ड मेंबर, TCPचे कमिटी आर एम्पॅनल्ड एज consultants and paid advisors. This is a clear-cut conflict of interest. Speaker sir, आज मुखेलमंत्रीन हेजेर आन्सर दिवपाक जाय. हाऊ कॅन अ रेग्युलेटर ऑल्सो बी अ पेड एडवायझर? आणि जेन्ना हे सेक्शन चेंज जाले, सरकार BJPचो आशिल्लो त्या वेळार टू अप टू नाव सेम पर्सन्स टुडे आर रनिंग द TCP डिपार्टमेंट. हे मुखेलमंत्रीन आमकां आज सांगपाक जाय आपल्या उतरांतल्यान. The way Goa's environment is being destroyed, the people of Goa needs an answer. Speaker sir, आज लोकांक अशें दिसता आनी आमचें काम सांगपाक आनी हायलायट करपाक, पूण जेन्ना आमी हायलायट करता
आज रुलिंगाचे एमएलए म्हणटा, आदले रुलिंगाचे आमदार म्हणटा की करप्शन वाडलेले आसा म्हणून. आनी एक सिलेक्टिव्ह एक्शन जाता, पॉलिसी रिव्हर्सल जाता, आनी हे पब्लिकाचे इंटरेस्टान न्हू. हेजेर क्रेडिबिलिटी आनी पब्लिक फेथ इन गव्हर्नन्स. अशे लोक म्हणटा की लँड इज सोल्ड, लॉ इज सोल्ड, rules are sold, identity is sold, culture is sold. आणि प्रेस जे नॅशनल मीडियाचे उलयता, गोवा में सब चलता है, गोवा में सब बिकता है, ऐसे लोग बोलते हैं. आणि आज गोवा एंड गोवन आज आर ऑन अ स्पेशल डायट. लोक वयता थिंगा घराण घाताय, वयता थिंगा प्रोटेस्ट वाडटा. पूण सरकाराचे गव्हर्नमेंट इव्हेंट्स आनी अटॅक्स जे पडे आनी PR आज साधारण इट इज आवर ड्युटी. आय डो नॉट नो वेन वॉज द लास्ट एंड वॉट इज टॉप सिक्रेट ऑनरेबल स्पीकर की कॅबिनेट मिटिंग्साचे नोट्स यू ऑल आर नॉट शेअरिंग विथ अस. दिस इज पब्लिक मनी दॅट यू ऑल आर युजिंग. ऑनरेबल स्पीकर RTI अंडर हे इन्फॉर्मेशन मेळटा, तर आमदाराक कित्याक मेळना? स्पीकर सर, मायकल लोबो बाब हिंगा ना. मायकल लोबो कितें म्हणटा, जेन्ना ही फ्रॉम द कमांड एरिया ऑफ नाईट क्लब्स फ्रॉम कलांगूट, he says, this is what he says, I bought whatever it is. He said after the Arpora incident, this is a result of corruption. दिलीप पारुलेकर जो फॉर्मर टुरिझम मिनिस्टर आशिल्लो, आदलो BJP इज ऑन रिकॉर्ड ऑन नॅशनल TV. तो कितें म्हणटा डिबेटीक, bribery and hafta culture today has become an epidemic in Goa. We have never seen such corruption. Everybody is demanding hafta. हे हांव म्हणिना, दिलीप पारुलेकर म्हणटा. उत्पल परिकर जो मनोहर पर्रीकराचो सुपुत्र is loud on the corruption cartels in the government. जो BJP चो state president, I am quoting exactly what he says. There is no denial but threat of action on the messenger. Maka dista message is accepted and digested. Speaker sir, the BJP state president says that the party cannot be taken for granted. We are running a political organization. Everyone has to be within their limits. जो सावियो रॉड्रिगीज हो आमचो न्हू, हो वेळ्ळेचो तुमचो कॅन्डिडेट, तो म्हणटा की स्पीकर सर त्या काणा. स्पीकर सर कितें जावपा आहा? स्पीकर सर, लोकांक BJPचे अचिव्हमेंट सांगता. स्पीकर सर, लोकांक सगळे कळटा, लोकांक सगळे समजता, लोकांक सगळे खबर आसा. पूण झगडपी गोंयकार आयज ओगी गोंयकार जाला. दिस इज द अचिव्हमेंट ऑफ द BJP. स्पीकर सर, तरणाटो युवक ओगी आसा. गोंयचो चिकोल केला आणि त्या चिखलांक कमळ फुलयला. स्पीकर सर, I am duty bound to say this. And the sayings of the word of Rabindranath Tagore, and I quote, he said, I feared my own quite more than the storm outside my window, unquote. Speaker sir, म्हज्या जोनेला बायल्या वाडला परस म्हाका म्हजी ओगी रावपाची शांतीची चोड भंय दिसली. स्पीकर सर, you all have the ruling has the numbers, but majority is quiet despite the storm, the destruction that is happening in the state of Goa with the environment खास करून.
स्पीकर सर, आमकां सगळ्यांक समजून घेवपाक जाय, वी आर इलेक्टेड मेंबर्स, what we leave unsaid returns as unrest in the heart. काळजांत मागीर दुखोता. पळय रोहन बाबचो व्हिडिओ व्हायरल जालो. दुखोत म्हणून बरो नाचलो. साहेब खूब व्हायरल जालो. स्पीकर सर, जे आमी सोंसता, जितले आमी चूप रावता, मागीर दोबरादान काळीज अस्वस्थ जाता. स्पीकर सर, this is the message. आज I am not talking about the levels, these are levels done by MLAs, ex-MLAs of the government. Speaker sir, there is issue no longer about opposition versus government. Today, the issue is truth versus denial. हेल्थाचेर जेन्ना आमी प्रश्न मंत्रीक केलो, आज हांव सांगपाक सोदतां, द हेल्थ सिच्युएशन इन गोवा इज इन अ क्रायसिस. कोणाकूच पडोंक ना. एवरीबॉडी नोज द वे साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इज फंक्शनिंग, द वे पोंडा ID hospital is functioning, the way referrals are made. Today people are suffering when it comes to cancer patients. कालच्या दिसाक 1.5 वरांची आमकां फोन की साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान बेड ना. स्ट्रेचराचेर एकल्या मनशाक 80 वर्सां 80-year-old senior citizen with breathing problem was kept on the stretcher, given antibiotics. Is this how we are supposed to receive calls in the middle of the night? लोक भियेता. आज GMC इतलो प्रेशर, ऑपरेशन 20% are postponed. इंटेन्सिव्हिस्ट ना, फक्त एनिस्थेटिस्ट आहा. मागीर सांगता उमके दोतोर हाडपाक जाय म्हणून. What does this prove? That we are in a health crisis in the state of Goa. People are dying. This is my question to the government. Speaker sir, आज जेन्ना fiscal stress आणि economic mismanagement honorable governoran highlight करूंक ना. आणि these are the lines, if I say, on the state's finances. Ki they paint the walls with borrowed colors. They paint the walls with borrowed colors while cracks are taught to smile. Speaker sir, गोंयचे रीण वाडलेले आसा. रीण वाडप हें एक दुयेंस, ही एक पिडा. हांव दोतोराक सदांच सांगता, हें ती बंद करपाक जाय. तो मागीर भट तेका आन्सर धाडटा, सगळे कंट्रोल आहा म्हणून. सगळें वाडोता. प्रेशर मनशां वाडत ते भाशी, दुयेंस जात ते भाशी, हें फायनान्सानूय जालेलें आसा. स्पीकर सर, आज रीण काडून आमी सॅलरीज, पेन्शन, जे रुटीन एक्सपेंडिचर, हें instead of doing creative, durable public assets, we are रीण काडटा आनी सॅलरी पेन्शनाक पयशे घालता. आज जेन्ना ही लायबिलिटी आर स्टेडीली स्क्वीजिंग, टुडे funds meant for health, for education and for infrastructure. Speaker sir, आज भिवपाची गरज आसा. कित्याक भिवपाची गरज आसा? 2012 गोल्ड वॉज 31,000, आज जाला 1,35,000. दूध आशिल्ले 30 रुपया, आज स्पीकर सर दूध जाला 70 रुपया. पेट्रोल आशिल्ले 65 रुपीज, आज पेट्रोल जाला 100 पार, 100 पार. 2012 सिलिंडर 400 रुपया आशिल्लो, आज सिलिंडर जाला 1200 रुपया. लोकांची बळसां खाली
पूण सरकार तुमच्या दारी हेच ते परिवर्तन काय कितें स्पीकर सर असो प्रश्न निर्माण जाता रेव्हेन्यू सरप्लस म्हणून मुखेलमंत्री जेन्ना म्हणटा रेव्हेन्यू सरप्लस आणि आमकां जाय त्यो टेबल पर्संटेज आणि द सो कॉल्ड रेव्हेन्यू सरप्लस आमकां एक्सप्लेन करता नाव रेव्हेन्यू सरप्लस स्पीकर सर सादे कोंकणीन आज जरी तूं रेव्हेन्यू सरप्लस तुजेलें आसा जाल्यार सॅलरी शूड बी पेड कम्फर्टेबली पेन्शन शूड नॉट नीड बोरोईंग routine expenses should be meant from income ये revenue surplus पडे में मोठा is just a myth आणि हे क्रिएट केलेले आसा स्पीकर हे क्रिएट केला ओवर एस्टिमेटिंग इनकम अंडर एस्टिमेटिंग एक्सपेंडिचर डिलेइंग पेमेंट्स स्पीकर सर माननीय मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदतां This is not fiscal discipline. This is fiscal juggling. You are only juggling. Speaker sir, गोंयचे रीण जे माननीय राज्यपालान उल्लेख करूंक ना is almost 33,500 crores. That means, Honorable Speaker, that every Goan family today जोड 20 लाखाचे रीण. Speaker sir, we are borrowing simply to keep this government running today. Under the FRBM Act, borrowings are meant for asset creation, not for daily expenses. But आज salaries, interest payment are eating into the state's income. Speaker sir, एक फॅक्ट कित्याक हांवें पयरच्या दिसाक मुखेलमंत्रीक एक प्रेस स्टेटमेंट चोयलो कि 95% of the budget expenditure he will spend by March 31st. If you look, Speaker sir, two issues that I would like to flag. Ek, 70% of the budgeted expenditure was actually spent. This is a fact on the budget expenditure and the actuals of last 2 years. 67% of the capital spending जे पण आज जाता finance जाता आज through borrowings. This means that we are building infrastructure today on and the bills of burden for tomorrow. These are EMIs for the next government. 67% of capital spending is financed. Honorable Speaker, the Chief Minister, we need to look at honest budgeting, discipline in expenditure. आज जे loophole आहे, जे revenue leak जाता, साधारण excise department there seems to be a collusion between politicians, officers, police, liquor manufacturers, आणि 2020 ते 2025 आम्ही एक प्रश्न घातिल्लो कितल्यो केस एक्साइज डिपार्टमेंटार पेंडिंग आसा काय म्हणून स्पीकर सर out of 1,395 to be precise of excise violations across the state of Goa, hardly 2 people are action झालेले आसा आता कोण म्हणटा लाटंबारचे आणि एक वाट आसा म्हणून आणि वाट थिंगा ट्रान्सपोर्टेशन जाता म्हणून विरप्पन कितलो पयलू गेलो आता हिंगा गोंयचो हो विरप्पन कोण फॉरेस्टांतल्यान वता स्पीकर सर पेंडिंग ड्यूज that the state of Goa needs to recover through cess, thousands of crores through green cess. कसिनोचे रिकवरी जे पावर ड्यूज आहा तेंगेली रिकवरी जे मायनिंग कंपनीज उरलेले आहा तेंची रिकवरी सरकार रिकवरी करूंक सोदना आयज साधारण जेन्ना स्पीकर सर रोड एक्सिडेंटाचे उलयतना ह्याच पवित्र जाग्यार
जेन्ना पयलेच आमी आयले, साधारण सगळे आमदार आयले, या रोड एक्सिडंटाचेर जायती चर्चा जाली. पूण फिगर जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर, हिंगाय लोक मोत्तो वाडत आसा. 2023 2850 एक्सिडंट्स आनी हितूंतल्यान 290 लोक मेलो. 2024 tall claims of enforcement, but the fatalities was 286. To 2025, half the year in June, the figure was 140. Speaker sir, ज्या पद्धतीन आज गोंयकार रस्त्याचेर मरता, this is much more than the sporadic attacks by the terrorists in Kashmir. Our roads today are continuously on terror. Speaker sir, कोणाकूच खबर ना when will terror strike. आनी हांव मुखेलमंत्रीक म्हणपाक सोदता, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हिंगा ना, की एक सिंदूर टाइप ऑपरेशन गोंयांतूय स्टार्ट करपाक जाय. Because deaths on the roads today are erasing the sindoor of newlyweds. Burge 45% burge below 35 are dying. This is making आमचे infant orphans stealing the support system of these parents because of. आणि हे जरी तर चोयल्यार एक systematic failure in traffic management, in road engineering, in enforcement, and in public safety planning. There is a failure and the government needs to admit it. It is not only about drunken driving, overspeeding, poor signage, unsafe road design, and a weak enforcement system today that is claiming lives. मुखेलमंत्री हिंगा ना, पूण चोयत आसतलो वो आयकत आसतलो. मुखेलमंत्री बाब, you paint the sky each morning. You dress up some numbers like festivals. You paint the sky each morning. You dress up some numbers like festivals. While unemployment, drugs, road deaths and infernos remain outside your frame. Speaker sir, tourism minister हिंगा आहा, आनी जेन्ना tourismaचे उलयतना, the honorable governor talks about the address of promotions, road shows, branding, but we need to seriously look about the results. Speaker sir, in 2019, 9.3 lakh tourists. In 2024, 4.6 lakh tourists. Speaker sir, we need to look between the gap between talk and reality. Now, economic survey padha, ye sangta talks about the tourism department, about the account on Instagram and Facebook. But when we look at it, we also should look at the comments. The comments, because of the media full of posting, is saying Goa is overpriced, Goa is chaotic, Goa is badly managed, roads are unsafe, tourists are attacked. There is a decline in quality tourism. Speaker sir, jenna ami Goa, Vietnam, Sri Lanka and Thailand, when we are competing, what is the existing public transport? Are we clear on the pricing? Do we have cleaner public spaces? Speaker sir, this makes Goa today an expensive destination. Cruise jenna येता, cruise port एकूच आसा गोंयांत, थिंगा लोकांक coal dust. Speaker sir, while tourists are scammed online, गोंयचे reputation damage जाता offline. There were cases where, and this assembly was informed,
of villas, homestays जे पड जाता without registration. Anik, म्हाका दिसता स्पीकर सर, आज whether with the tourism in Goa, tourism around Goa, but whether tourism is with Goans. शेकाचेर tourism मंत्रीन सांगले सगळे भायले येता म्हणून. There is no local data on the employment in hotels, in shacks, employment of locals in various industries because of. आज म्हाका दिसता we need to do a rethink. गोंयची इमेज जी एक पीसफुल सेफ डेस्टिनेशन आशिल्ली आज अनसेफ नाईट लाईफ. आता आयको येता एक रेस्टॉरंट आदले एक मुखेलमंत्रीचे रेड केला म्हणून म्हाका खबर ना जीत सांगतालो सकाळी सॉल्ट पेनाचेर आहा म्हणून लायसन्सा ना म्हणून. स्पीकर सर, आज आमी चिंतपाक जाय आनी पॉलिसी ह्या पद्दतीन आसपाक जाय. आज अशें म्हणटा की कोंब्या परस मसाला चड जाला. हांवें अशें आयकलां की हो कोंबो करचो आनी मसालाय करचे. स्पीकर सर, म्हाका दिसता the figures with the tourism department, you are talking about big numbers are shown, big claims. पूण जेन्ना हे फिगर चोयता म्हाका बिरबलाचो याद येता. बिरबल्स फेमस स्टोरी ऑफ काउंटिंग कावडे, काउंटिंग क्रोज. बिरबल कितें म्हणटालो जेन्ना प्रश्न केलो तेका तेज्या राज्यान कितले कावडे आसा किंगडमान, कितले कावडे आसा. बिरबल म्हणपाक लागलो if one more comes you add one, if one flies away subtract one. Speaker sir, if we count every bus, every weekend, every traffic jam today as success, the truth is very different. The truth is that foreign tourists have fallen, charter tourist has fallen, cruise tourism has collapsed. What we have today, Speaker sir, is not quality tourism. Speaker sir, more pressure on roads, more pressure on the beaches, on the police, on the hospitals, but less income, less respect, less chaos. Time answer naga Speaker sir, aha maga time itloch. Kabar koda. Dead or hui zala, how 7:58 start kela. Speaker sir, don't stop me, otherwise I'll walk out. Don't force me, Speaker sir, I will walk out. Bore, I wade. Asti कांयच ना, तुम भिनाका. उले तू नो जाल्ला रे तेका सांगला मिनिस्टराक. ठीक आहे सर, आज जरी तर चोयल्यात 3rd डिस्ट्रिक्टाचेर उलयता आनी माननीय राज्यपालान हेचो उल्लेख केला अबाउट 3rd डिस्ट्रिक्ट आनी गव्हर्नर हॅज मेन्शन्ड that the 3rd district is a reform step of the government. नाव मुखेलमंत्रीन दिला कुशावती. तुगेले स्पीकर सर मुनिसूय येयल्ले डिस्ट्रिक्ट चेंज जावपाक जाय म्हणून, कुरचोरे जावपाक जाय म्हणून. स्वर्गेस्त तुगे मनीस नमिस्ता ते दुसरे मनीस, पण मुखेलमंत्री के मनीस आसतले. स्पीकर सर, स्वर्गेस्त बाब रवी नायक हेचे स्वप्न आशिल्ले पोंडा डिस्ट्रिक्ट जावपाक. कोण म्हणटा थोडे काणकोणकार अपसेट जालेले आसा. आय एम नॉट गोइंग इनटू द मेरिट्स, बट स्पीकर सर, when you name it Kushavati, but you pollute the rivers, choke the free flow, and you call this district Kushavati. Honorable LOP, under Rule 16 of the Procedure of Conduct of Business of the House, I
would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1.5 hours. Speaker Those sir, for the, in the favor of the motion may say aye. thank you, Speaker. The motion to extend the House for 1.5 hours is accepted. The House is extended by 1.5 hours. Thank you, Speaker. Speaker sir, आज जेन्ना आमी भगवान बिरसा मुंडा हाचे सेलिब्रेशन करता, पूण एक सायडीन जल, जमीन, जंगल हे डिस्ट्रॉय जाता. स्पीकर सर, 3rd डिस्ट्रिक्टाचेर जेन्ना उलयता लोकांक अशें दिसता की people living in peace are put in the frying pan and people in the frying pan are put on fire. Speaker sir, report जेन्ना meeting जाली, report present करूंक ना. District announce जालो, discussion जाले, आनीक 2 दीस आदी आमकां report districtaचेर मेळ्ळो. पण रिपोर्टांत कितें बरयल्लें तें शॉकिंग. स्पीकर सर, जो रिपोर्ट 2023 केलोलो आनीक हांव सरकाराक प्रश्न करपाक सोदतां की जरी तर आमी बाउंड्री रिड्रॉ केले, हेजेर गव्हर्नन्स बरें जातलें काय कितें? ह्या रिपोर्टान कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस ऑफ द 3rd डिस्ट्रिक्ट हेचो उल्लेख ना. इकॉनॉमिक कॉस्ट, सोशल कॉस्ट, इकॉनॉमिक बेनिफिट, social benefit, the report has nothing to say on the cost and benefits if the 3rd district comes into existence. Speaker sir, 500 पॅरामिटर हाचे उल्लेख त्या रिपोर्टांत आसा, पण फक्त 125 पॅरामिटर यूज केला. 386 parameters were filtered, were not used. There seems to be no public consultation, no people's voice. Ye 3rd district ache decision. This cannot be repetitive. Consultation जावपाक जाय पंचायतामध्ये, म्युनिसिपॅलिटी मध्ये, लोकांमध्ये, कित्याक हे खूप गरजेचे डिसिजन. I am not against it, but the report does not mention anything about it. Speaker sir, माननीय लोपी कितलो टाइम लागतो तुमकां? आणि 15-20 मिनिट. मातशें हरियप करा. ऑलरेडी तुमचे 1 वर 5 मिनटं जाल्या. Speaker sir, आज when I dig into the honorable report of the honorable governor, the government आज जेन्ना एक संकल्प पत्र म्हणून एक मॅनिफेस्टो जालोलो, दिस वॉज अ रियलिटी चेक फॉर गोवा म्हणून, आणि त्याचो उल्लेख आज म्हाका गव्हर्नर एड्रेसामध्ये दिसता. मनोहर पर्रीकर नेम हॅज बीन युज्ड, आनीक मॅनिफेस्टोचेर क्लियर कट म्हणलेले आसा, लेड बाय द विजन ऑफ मनोहर पर्रीकर. He was known for simple governance, clean decision making, listening to the people, respecting for institution. आणि जे प्रोजेक्ट गोंयांत हार्म जाताले तेका दिसताले बंद जावपाक जाय, बंद जाले. आज डिसिजन सगळे उरपाटे. Environmental concerns are ignored, institutions are weakened, zero tolerance to corruption, one head. अनेक मॅनिफेस्टोन म्हणलें 24/7 एंटी करप्शन हेल्पलायन, ट्रान्सपेरंट गव्हर्नन्स. पूण स्पीकर सर, आज करप्शन जाता म्हणून आदले आमदार, आतांचे आमदार सरकाराचे सांगता, उलयता. स्पीकर सर, there seems to be 100% tolerance to corruption. मायनिंग रिस्टार्ट फुल्ली जातले म्हणून सांगिल्लें, कांयच क्लॅरिटी ना. सुरवात करपाचो प्रयत्न केला, पण फुल फ्लॅज जावंक ना. आज स्पीकर सर, लोकांक, भुरग्यांक
युवकांक जॉब मेळटले म्हूण सांगलेले. youth unemployment still remains high. जे इंडस्ट्री प्रिफर टू टेक नॉन गोवन लेबर, जे आयचे युवक आसा दे आर आस्किंग फॉर फेवर्स. स्पीकर सर, मॅनिफेस्टोन म्हाका दिसता एकूय म्हणलेलें आनी दॅट इज एट नंबर 1 की संकल्प नंबर 1 was empowering Goa's homemakers. आणि 3 सिलिंडर दितले म्हणून सांगलेले, 3.5 वर्सां जाली, अजून हे 3 सिलिंडराची म्हाका दिसता आज सरकार उलयना. स्पीकर सर, at the same time, I would like to compliment this government. I would like to compliment the Chief Minister and the Governor for setting up the Staff Selection Commission. This was the need of the hour. म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन हे काम बरें केलेलें आसा. GI tag for 5 new agricultural items for Goa. हे काम बरें केलेलें आसा. Linking technical education to skill development. आणि एक linkage with corporates and industries. It is a good beginning. माननीय राज्यपालान जेन्ना SIR-ची एक्टिविटीची आणि SIR-चेर हिंगा एक्सरसाइज जालेली आसा, म्हाका दिसता ही SIR is not an intensive revision. This seems to be a targeted and selective removal. लोकांक अपेक्षा आसा की हे फॅक्टर जे ease of franchise, even if it means, I repeat, even if it means one or few eligibles are not on the rolls. आज जेन्ना ease of living and ease of doing businessaचे honorable governor उलयता, I don't see any improvement. There seems to be a decline. माननीय राज्यपाल जी, जेन्ना उलयलो म्हजे घर स्किमाचेर, आता स्पीकर सर, पयलेच दिसा तुवें सर्क्युलर काडलो सब ज्युडिस मॅटर हिंगा डिसायड करपाक ना म्हणून. आतां म्हजे घर स्किमाचें उलोवपाचें न्हू, हेजो प्रश्न निर्माण जाता. पूण मुखेलमंत्री उलयता, गोंयभर उलयता, म्हजे घर स्कीम आय विल से इज सब ज्युडिस. सब ज्युडिस. स्पीकर सर, आज गोंयची आमची आयडेंटिटी आणि गोंय जे आशिल्ले जेन्ना अस्मितायेचो दीस आशिल्लो, आणि गोवा इज जस्ट नॉट सेंट. गोंय फक्त रेवन्यू. गोवा इज नॉट अ वीकेंड. गोंय फक्त एक वीकेंड न्हू. गोंय इज अ सॉइल दॅट स्पीक्स इन कोंकणी. गोंयची माती कोंकणी उलयता आणि and sings of fisherfolk and other communities. आणि नुस्तेकार, शेतकार, हेर समाजाचे कांतारां गायता. In Goa, history is stitched. It is not erased. गोंयचो इतिहास वेणला, शिवला, पुसलो ना. आणि गोंय इज रेजिस्टन्स. गोंय आणि गोंयकार प्रतिकार करतले. द क्वेश्चन इज, प्रश्न असो आसा स्पीकर सर, हाऊ टू बिलॉंग विदाउट बीइंग कन्झ्युम्ड. हाऊ टू चेंज. बदलप कशें विदाउट फॉरगेटिंग अ नेम. आपले नाव, आपली अस्मिताय, आपली ओळख राखून. स्पीकर सर, जे फेलियर आज हांव उलयलेलो आसा, हे फेलियर टुडे हॅज पुट गोवा बॅकवर्ड्स सोशली, कल्चरली, एनवायरमेंटली. 16 जानेवारी फाल्यांचो दीस is a very special place in the state of Goa, in the history of Goa. 19 December
आमी लिबरेशन डे सेलिब्रेट करता 16 जानेवारी इज द सेकंड लिबरेशन. ओपिनियन पोल जेन्ना जालो हिस्टॉरिक आख्या देशांत ना काँग्रेस पक्षान दिलो गोंयची अस्मिताय सांबाळपाक. जनमत कॉल gave us an identity. आणि 5 मिनिटं घे आधी अशें हरियप कर. आनीक आमची अस्मिताय इज अ रिमाइंडर स्पीकर सर टू प्रोटेक्ट our language, our culture and our पर्यावरण, and it is the duty of this government. स्पीकर सर मुखेलमंत्री सदांच पंडित जवाहरलाल नेहरूचे उलयता आनी जेन्ना उलयता he denigrates this great statesman revered all over the world with the salt of his saffron pride. स्पीकर सर हांव देवा लागीं मागता मुखेलमंत्रीक courage दिची and show him the path and the recognition and the contribution of Pandit Nehru and the Congress to Goa. Some people here, Speaker sir, Congressa हुसता थोड्यांनी कालसांवां भितर घालता ते पासून आज ह्या मनशाक काँग्रेसाचेर उलोवपाक अधिकार ना. Speaker sir, Mr. Chief Minister, it was Pandit Nehru who stood firm despite conflicting voices within the party that Goa is special, Goa should be given an opinion poll. चौदा वर्सां जालां तर Speaker sir, 1967 गोंय आमी तुका एक पत्र बरयल्लें यानी की हे प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन जेन्ना घातलेलें की मडगांवां सेलिब्रेशन करपाक जाय म्हणून फाल्यांचो दीस. बट स्पीकर सर, Honorable Chief Minister, 1967 Goa was a land of rivers, was a land of hills, was a land of mountains. आज rivers are polluted, dongoran उरले flattened, and mountains are destroyed. Goa was a land of social harmony. आज there seems to be seeds and saplings of communal hatred. गोंयचे भाट, रानां, दोंगर हे सगळे लोकलाकडे आसताले. आज लोकलाक बारा नाय. गोंयांत क्लीन आणि ग्रीन आशिल्ले आज पोल्युटेड आणि कॉन्क्रीट जंगल. गोंय 1967 एक हॅप्पी गोंयकार आशिल्लो. बट टुडे गोंयकार इज ऑन द बॉयल. स्पेसिफिकली मुखेलमंत्रीक 2-3 वस्तू हांव रिमाइंड करपाक सोदता. वन इज द टॅक्सी पॉलिसी. आज प्रश्न आशिल्लो वन ए मंत्रीन दुसऱ्या सेशनाक घातलेलो आसा. हे ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर गायडलायन आनी टॅक्सी भावांक जेन्ना सगळे आमी एकठांय जाल्ले एक उतर दिलेलें हेजी पॉलिसी हाडटलो म्हणून आनी एग्रिगेटर तेमी मानलेले की स्क्रॅप करपाक जाय म्हणून. हेझर्डस वेस्ट आनी कुंकोडचे पर्यावरण देव हाती माचेराक थोड्याचो दोळो थिंगा पोल्युशन आनी वाडपाक आसा. संजीवनी शुगर फॅक्टरी हेजेरूय मातशें लक्ष घाल. स्पीकर सर, एट दी एंड and the honorable governors jenna address, I would say that it is more like a ritualistic address. I have no hesitation to appreciate this address as a ceremonial address. Speaker sir, jenna governor मान्य राज्यपाल डेव्हलपमेंटाचे उलयलो पूण हे डेव्हलपमेंट कोणाक? मेगा प्रोजेक्ट, दोंगर कापप, लँड यूज चेंज करप हे गोंयकारा पासत जाता काय कितें? थोडेशे गोंयकार दिसता. हे हांव म्हणिना, म्हाका जीत आरोलकर म्हणटा. स्पीकर सर, गोंयचे विलेजीस आर अंडर प्रेशर. इट्स इकॉलॉजी 2 मिनटान खबर करता. इट्स इकॉलॉजी इज अंडर थ्रेट and our identity is diluted. Anik, the Honorable Governor
has failed to address on this particular issue, addressing Goa's land, culture and environment. Speaker sir, या हाऊसा भायर सगळे दुसरी भाषा उलयता. The governor either denies or remains silent in the house. Speaker sir, reality कितें? Reality today is that Goa is bleeding. आणि राज्यपालाचो address is a script of self-praise, not an honest report to the people. आणि ही choreography of this document is political. It glorifies the government. Speaker sir, reality पढ़या, it hides. Speaker sir, Goa today is at the mercy of God. चलता म्हणून चलता. आणि अशें दिसता या दोंगरावयली झाडां फक्त देव शिकता. Speaker sir, with this we hope and God's grace. Speaker sir, म्हाका दिसता these are my final observations. आनीक माननीय मुखेलमंत्रीक हांव म्हणपाक सोदता की खास करून जे पर्यावरणाचे म्हाका दिसता तुजें कर्तव्य जाता राखपाक, आमचें पर्यावरण तुवें राखचें. आनी जे लोकांचे डिमांड आहाय खास करून इनफ इज इनफ म्हणून तुका जो प्रस्ताव दिलेलो आसा हेजेरूय तुवें उलोवचें. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी जाप दिवची. स्पीकर सर, मानादीक राज्यपाल हांच्या अभिभाशणाचेर उलोवपा खातीर हांव उबो रावला. विरोधी पक्षनेते हांच्यांनी तब्बल 1.5 वरांचें आपलें भाशण ह्या अभिभाशणाचेर तांच्यांनी केलें. विरोधकांतले बाकीचे सगळे आमदार ते उलयले. सदोदीत सरकाराचे रिफ्लेक्शन्स 1 वर्सा भितर जे काम सरकारात केलां बरें आसतलें किंवा काही गजाली चुकल्या आसतल्यो त्यो हायलायट करप आनी आपल्या भाशणांतल्यान सातत्यात म्हाका दिसता तांच्यांनी त्यो मेन्शनूय केल्या. खंयसरूच म्हणजे एखादी चुकी जरी आसत जाल्यारूय ती तेंच्यांनी हायलायट केल्या किंवा दाखोवन दिवप आनी म्हाका दिसता त्याच धर्तीचेर तांच्यांनी तेजो उल्लेखूय केला. म्हणून हांव परत एकदां म्हणजे ऑनरेबल गव्हर्नर हांकां धन्यवाद दिता की तांच्यांनी पुराय डिटेलान हें भाशण तांच्यांनी हांगासर पळयलें. स्पीकर सर, बऱ्याच जाणांक फक्त नेगेटीव गजाली सातत्यात दिसता. सरकारात केल्लो विकास आमी पळयता की गोंय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां पुराय जाली. गोंयच्या इतिहासात जर पळयत जाल्यार फाटल्या 5 ते 7 वर्सांच्या भितर केल्लो विकास हो फाटल्या 50 वर्सांक जावनाशिल्लो. तो विकास आमकां आतां हांगा पळोवपाक मेळटा. नो डावट काही सायड इफेक्ट्स आसतले. हांव म्हणटा विकासाच्या बरोबर काही गजाली ह्यो सायड इफेक्ट्स म्हणूनय बी ह्या स्टेटीत आयल्या त्यो हांव मान्य करता, हांव ना म्हणना. कारण जसो डेव्हलपमेंट येता स्टेट ही हायेस्ट पर कॅपिटा इन्कम ह्या स्टेटीचे आसा आनी त्याच बरोबर त्याच हातूंतल्यान काही गजाली ह्यो आयल्या हांगासर आमकां एक कंट्रोलान विकास करपाक जाय जाका सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट. आनी हो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करपा खातीर जायतीं पावलां म्हज्या सरकारान उचलल्या आनी जायत्यो गजाली म्हज्या सरकारान सातत्यात केल्या. स्पीकर सर, आमी पळयता की पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आनी वाळपय पासून वास्को पर्यंत चौफार गोंयचो विकास करता आसतना ह्या गोंयच्या विकासात जायत्यो गजाली हांव आत्तां रिपीट करचो ना म्हणून हांवें म्हटलां ह्या वर्सभराच्या भितर केल्ल्यो नवीन गजाली हाजेरूच हायलायट करतालो आनी म्हाजें भाशण संक्षिप्त रित्या म्हणजे खूब कमी शब्दांनी तांच्या मुखार दवरलो. कारण विरोधी पक्षनेतो इतको वेळ उलयला म्हणजे तेच्या पेक्षा डब्बल वेळान हांवें उलोवंक जाय हाची म्हाका गरज ना. कारण म्हाज्या प्रत्येक वेळीच्या भाशणांतल्यान हांवें म्हाज्यो वेगवेगळ्यो गजाली हांव एक्सप्रेस करीत आसता आनी ह्या भाशणांतल्यान म्हाका दाखोवपाची गरज ना. म्हज्या कृतींतल्यान हांवें ऑलरेडी गोंयकारांक दाखोवन दिला की फाटल्या वर्सभराच्या टेन्युअरांतल्यान गोंया खातीर आमी कितें कितें बऱ्यो गजाली केल्या आनी समेस्त गोंयकारांनी त्यो एप्रिशिएटूय केल्या. आमी जेन्ना म्हणटा की ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा खातीर आसूनी किंवा ओवरऑल ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटा खातीर आसूनी बट गोंयच्या राज्या खातीर केल्ल्यो विकासाच्यो गजाली ह्यो लोकांच्या मुखार आसा आनी प्रत्येक फावटी मागीर पब्लीक आसतले, प्रेसवाले आसतले किंवा विरोधकांतले काही आमदार आसतले हांच्यांनी बी ह्यो प्रत्येक फावटी ह्यो पळयल्या आनी आमकां करुणी दाखयल्या. म्हणून स्पीकर सर, हांव सदोदीत हें म्हणटा आसतना
नवीन डिस्ट्रिक्ट विच इज इन कुशावती डिस्ट्रिक्ट. बऱ्याच जणांचे म्हणणे आहे की नवीन डिस्ट्रिक्ट कित्याक आणि त्याची घाई कित्याक, कारण नवीन डिस्ट्रिक्ट कुशावती डिस्ट्रिक्ट जे कुशावती नदीचे नाव दिल्या उपरांत एक पॉझिटिव्हिटी पुराय दक्षिण गोंयांतल्या लोकांच्या मदीं गेली आणि सातत्यात आमकां खबर आसा की केंद्र सरकार आसूं किंवा बाकीच्या राज्यांनी जेन्ना ॲडमिनिस्ट्रेशन लोकां पर्यंत पावपाक जाय आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्या नवीन डिस्ट्रिक्टाची गरज आसा. आनी ऑलवेज आमी जे म्हणटा की डिसेंट्रलायझेशन्स करप म्हणजे केंद्रीत असलेल्या जाग्या कडल्यान लोकां पर्यंत पावपा खातीर आनी अंत्योदय तत्वाचेर काम करपा खातीर म्हजें सरकार हें सदोदीत काम करता. म्हणून तर अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तिनूय तत्वाचेर फुडें व्हरपा खातीर आमी कुशावती नांवाचो नवीन डिस्ट्रिक्ट सांगे, केपें, काणकोण आनी धारबांदोडा ह्या 4 तालुका खातीर केलो. तुमी खरें म्हणजे विटनेस आसात, कारण धारबांदोडो हो 12वो तालुको केल्या उपरांत ताजें नवीन ॲडमिनिस्ट्रेटीव ऑफीस हें म्हज्याच टेन्युअरान आमी दोगांनी थंय वचून त्या डिस्ट्रिक्ट तालुक्याचें ऑफीस हें इनॉग्रेट केल्लें. ती प्रशस्त बिल्डींग बांदल्या उपरांत तुमच्या धारबांदोडा तालुक्यांतले लोक हे तांच्यांनी खऱ्या अर्थात पयले फावटी की तालुकाचें ऑफीस कशें आसता आनी त्या तालुक्यांतल्या ऑफिसांतलें ॲडमिनिस्ट्रेशन कशा पद्दतीन इजी जाता हें तेंच्यांनी पळयलां. त्या खातीर एकदां शहरान रावपी लोक हें अनुभवंक शकना. म्हटल्यार आमच्या साकोड्ड्या आसतले ते बारीक बारीक गांवांनी रावपी प्रतापनगर आसतले ह्या गांवांनी रावपी लोकांक जेन्ना तालुक्याचें ऑफीस लागीं जालें तेंच्या बारीक बारीक गजाली खातीर तालुक्यांतल्या ऑफिसान वचून मामलेदार, जॉयंट मामलेदार हांकां मेळून तांची कामां करून घेवपाक इजी जातलें. त्याच धर्तीचेर आमी कुशावती डिस्ट्रिक्ट ही फॉर्म केली आनी ह्या 4य तालुक्यांतल्या लोकां खातीर ताजो खूब आनी बऱ्या पद्दतीन ताका एस्पिरंट डिस्ट्रिक्ट म्हणून केंद्रांतलो निधी बी खूब मोठ्या प्रमाणांत हाडपाक शकतले. स्पीकर सर, आमच्या दोनूय तालुक्यांतले तशें पळोवंक वचत जाल्यार एसटीची पर्संटेज कंपॅरिजन कमी आशिल्ली, बट कुशावती डिस्ट्रिक्टांत एसटीची पर्संटेज ही मोर दॅन 26% आसलेल्या कारणान स्पेशली ताज्याय खातीर वेगळ्यो येवजण्यो म्हणजे आमी पळयता की एसटी पर्संटेज चड आसलेल्या तालुक्यांत वो म्हज्या एसटी भावाकूय बी ताजो खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो जावंक शकता. आमी केंद्रा कडेन डिमांडूय केला की ह्या पुराय डिस्ट्रिक्टाचे ॲडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसीस आनी बाकीची सगळी ऑफिसीस ही उबी जावपा खातीर आमकां ताजोय फायदो जातलो. डिस्ट्रिक्ट म्हटल्या उपरांत एक पॅरामिटर्स हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ठरयला आनी सातत्यात ते पयले प्रधानमंत्री आसतले जे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन डायरेक्टली दिल्लींतल्यान डायरेक्ट डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन उलयता आनी कलेक्टराक तेंच्यांनी पॅरामिटर्स ठरयला. डिस्ट्रिक्ट म्हटल्या उपरांत थंय कितें कितें त्या डिस्ट्रिक्टांत येवपाक जाय त्या पॅरामिटराच्या अनुसार त्या डिस्ट्रिक्टाची उदरगत जावपाक जाय. म्हणून म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता कुशावती डिस्ट्रिक्ट इट वील बी द एस्पिरंट डिस्ट्रिक्ट जरी जाली आसली तरी वन ऑफ द मोस्ट डेव्हलप्ड डिस्ट्रिक्ट जातली. आमी जे म्हणटा की विच इज अ रीच हेरिटेज, रीच कल्चर ह्या डिस्ट्रिक्टांत आसा आनी हे डिस्ट्रिक्ट ही आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणांत टुरिजमा खातीरूय बी फ्लरीश जातली हेजी आमकां खात्री आसा आनी ताका लागून हांगासल्या लोकांची उदरगत ही उदरगत खूब मोठ्या प्रमाणांत जातली. स्पीकर सर, शेवटी आमी सगळे जाण काम करता हे लोकां खातीर काम करता आनी म्हणून तर ह्यो सगळ्यो सर्विसीस लोकांक दिवच्यो म्हणून आमचे सातत्यात प्रयत्न आसता. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचो विकसीत भारत 2047 हो व्हिजन डॉक्युमेंट तेंच्यांनी तयार केला आनी हो व्हिजन डॉक्युमेंट फुडें व्हरता आसतना आमी ऑन द सेम तत्वाचेर विकसीत गोवा 2037 हो व्हिजन डॉक्युमेंट आमी तयार केला. हे तयार करता आसतना आमी जे पॅरामिटर्स ठरयल्या आमी म्हणटा की ओवरऑल डेव्हलपमेंट स्ट्रेटेजी कशी जावची, इट इज एन एग्रो बेस्ड जावची, इट इज एन जॉब ओरिएंटेड आसची, अशा पद्दतीन जे 4-5 पॅरामिटर्स ठरयल्या तातूंतल्यान ओवरऑल डेव्हलपमेंट करपा खातीर सातत्यात स्टेटीचो प्रयत्न आसता आनी केंद्राच्या सहकार्यात म्हाका दिसता की आमी विकसीत गोवा 2037 10 वर्सां पयलीं केंद्राच्या पयलीं विकसीत जावपाक शकता. ह्या खात्रीनिशी इतक्याकूच सांगता की ऑनरेबल पीएमचे पीएम फ्लॅगशीप प्रोग्राम हर घर नल से जल से लेके हर घर इन्शुरन्स तक हे जे वेगवेगळे प्रोग्राम्स आसा हातूंतल्या 100% प्रोग्रामा भितरले ऑलमोस्ट मोर दॅन 80% प्रोग्राम वी हॅव अचिव्ड 100% आनी ते सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. आमी मोदीजींचो जो आत्मनिर्भर भारत हो कार्यक्रम स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून राबयता आसतना केंद्रांतल्यो योजना आसुनी किंवा 13 फ्लॅगशीप प्रोग्राम आसुनी सगळ्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमचे स्वयंपूर्ण मित्र तालुका नोडल ऑफिसर्स हांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन काम केलें म्हणून आमी हे सगळ्यांच्या पर्यंत पावोवपाक शकले आनी ताकाच लागून म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय हे अचीव करपा खातीर
आमी म्हाका दिसता ह्या सगळ्या पॅरामिटरांतल्यान एक स्टेप फुडें वता आसतना विकसीत गोवा आणि सगळ्या बाबतीत हांव जशें म्हणटा रिन्युएबल नॉट डावट एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर पिसिकल्चर हे तर आसतलेच बट इन्क्लुडींग म्हणजे आमी जाका म्हणटा की एडवान्स रिन्युएबल एनर्जी PM सूर्यघर योजना सारकिल्ली योजना सुद्दां हांगा इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमी खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें आसतले. स्पीकर सर की पयले फावटी आमी पळयता की स्टेट मॅप इन कोंकणी ह्या लँग्वेजींतल्यान केलो हांव त्या खातीर म्हणजे आमचे हो घडोवन हाडपी हेच्या खातीर ऑफिशियल लँग्वेज हांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता कारण कोंकणी लँग्वेज ही जगाच्या नकाशाचेर पावपा खातीर सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा कारण एकमेव स्टेट जी कोंकणी लँग्वेजी खातीर वळखली वता आनी म्हणून तर पुराय कोस्टल बेल्टात महाराष्ट्र आसूनी कर्नाटक आसूनी केरळ आसूनी गोंया कडेन पळयता आसतना कोंकणी लँग्वेज राज्य म्हणून पळयता आनी तीच फुडें व्हरपाक आमी सातत्यान वेगवेगळ्या दृश्टीचे प्रयत्न हे सुदोदीत करीत आसा. स्पीकर सर गोंय राज्य हे तशें आमी म्हणटा की टुरिजम स्टेट आसल्या कारणान इट इज वेल नोन फॉर द बीच आणि बीच असल्या कारणान नो डावट इट इज अ नायट लायफ आणि हाज्या खातीर ट्युरिस्ट हांगा खूब मोठ्या प्रमाणात पयलीं पासून येताले बट द स्पिरिच्युअल टुरिजम सुद्दां प्रमोट करचें ह्या हेतूंतल्यान आमी वेगवेगळे प्रयत्न आमचे टुरिजम मिनिस्टर हे सातत्यान करीत आसात. ताजोच एक भाग म्हणून पर्तगाळ जिवोत्तम मठ हांच्यांनी आपल्या 550 वर्साच्या निमित्तान 77 फूट प्रभू रामचंद्राची मूर्ती गोंया सारकिल्या राज्यांत जावप हे आमच्या खातीर प्राऊड मुवमेंट आसा स्पीकर सर आणि ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हाजें इनॉग्रेशन करपा खातीर हांगासर आयले खरोखरच ही एक अभिमानाची गजाल आसा. म्हणून तर आमी जे म्हणटा की गोंय हे तशें दक्षिण काशी म्हणूनय वळखले वतले की मिरामारच्या पणजेंतल्या कांपालाचेर प्रभू परशुरामाची मूर्ती आणि काणकोण हांगासर पर्तगाळ मठात प्रभू रामचंद्राची मूर्ती ही एके दृश्टीन गोंयाक स्पिरिच्युअलिटी वाटेंतल्यान व्हरत आसा आणि तेकाच लागून गोंयांतले टेम्पल टुरिजम नांवाचो कन्सेप्टूय बी हो सुरू जालो आणि टेम्पल टुरिजमांतल्या निमित्तान आज खूब मोठ्या प्रमाणात लोक वेगवेगळ्या टेम्पल टुरिजमा कडेन देवळां पळोवपा खातीर खास करून वचपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर आमच्या कडेन आशिल्ल्यो वेगवेगळी सेंट्रल गव्हर्मेंटची ऑर्गनायझेशन्स मागीर ती गोवा शिपयार्ड आसूनी ICAR आसूनी नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स कॉलेज आसूनी NCPOR आसूनी पोलार इन्स्टिट्यूट इट इज वन ऑफ द पोलार इन्स्टिट्यूट इन द कंट्री विच इज गोईंग फॉर द अंटार्क्टिका हाजेर वचपा खातीर आसतले. हांवें फक्त उल्लेख इतक्याच खातीर केलो पयरूच गोवा शिपयार्डान समुद्र प्रताप ही जी पयली शिप विच इज फॉर द पोल्युशन कंट्रोल इन द डीप सी ही लॉन्च केली विच इज 105 किलोमीटर इज द ओनली शिप विच इज अ पोल्युशन कंट्रोल शिप इन द कंट्री. राजनाथ देशाचे संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंगजी हांच्या हस्ते तेजे इनॉग्रेशन जालें. हांव स्वता थंयसर प्रेजेंट आशिल्लो विच इज ऑल्सो द प्राऊड मोमेंट फॉर द स्टेट की ह्या बोटीचे अनावरण गोंयांत मॅन्युफॅक्चर जाता जाका आमी मेक इन इंडिया मेड इन गोवा हो जो कन्सेप्टाच्या सकयल ती हांगासल्यान लॉन्च जाली ही गोंया खातीर एक म्हत्वाची अशी स्कीम आसा. स्पीकर सर आमच्या सरकारात ह्या वर्साक म्हजें घर नांवाची योजना ही लॉन्च केली. ऑनरेबल होम मिनिस्टर हे स्वता ती योजना लॉन्च करपाक आयली. तुमकांय खबर आसा की 1961 स्वतंत्र जाल्या उपरांत आतां पर्यंत घरांचे वेगवेगळे विशय आसा हांव तितून डिटेलान वयचो ना पण पयले फावटी म्हज्या सरकारात फक्त ते सब ज्युडिशियस आसा करून लोकांचें कन्फ्युजन करपाचें LOP प्रत्येक फावटी ह्या विशयाचेर मुद्दामून जाणून बुजून कारण लोक तेजो फायदो घेत हो तांकां भंय दिसता म्हणून ते मुद्दामून तेजेर उलयता. बट हांव गोंयकारांक आश्वस्त करता की 1972च्या पयलींची मूळ गोंयकाराची घरां ही 100% घरां कायदेशीर जातले हे हांव ठामपणे सांगता आनी ह्या आमकां कोणूच आडोवंक शकना हे हांव ठामपणे सांगता. आणि तेज्या उपरांत आमी म्हटलेलें की रेव्हेन्यू लँड इट इज अन गव्हर्मेंट लँड मागीर ती आल्वारा लँड आसतली ही गव्हर्मेंट लँड आसा तो रायट आमकां आसा स्पीकर सर. त्याच बरोबर कोमुदादी जागेन आसलेली घरां हांकांय बी म्हटलां आमी तुमचो रेव्हेन्यू कितें तो दिता आमी तेंच्या कडल्यान पयशे घेवन आमी पे करता म्हणून तर कोमुदाद जागेंतली घरां आसतली पण ही घरां स्पीकर सर कायदेशीर करपाक जाय. एकदाचो हो प्रश्न मिटावो जावपाक जाय बट विरोधकाक ही कायदेशीर जाल्ली नाका आनी म्हणून तर प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या प्रश्नाचे ताका म्हणजे प्रश्न हांगासर उपस्थित करतात बट थंयसर केसी घातल्या पळय न्हू त्यो कोणी घातल्या ह्योय फायनलायज करपाक जाय. ताच्या फाटल्यान कोण आसा हें सोदून काडपाची गरज आसा. हांवें तें सांगल्या की नेमको तो मनीस सोदून ताच्या कडेन विचारात ताका केस घालपाकूय पयशे कोणी दिल्या ते म्हणजे कळटलें की गोंयकारांच्या हिताच्या विरोधात कोण आसा तो. म्हजें तर म्हणणें सोदून काडपाक जाय ज्या 2 मनशांनी केसी घातल्या की म्हजें घर हे कायदेशीर जावचें न्ही म्हणून ते गोंयकारांक कळोनी की ताका पयशे कोण दिता ही केस घालपा खातीर.
आणि हे कळप गरजेचें आसा. सरकारान जर इतको इंट्रस्ट घेवन हे बिल तयार केलां आणि सरकाराच्या इच्छेन जे आमी म्हणटा सरकाराची लँड आसतली किंवा तुम्ही प्रायव्हेट तुमच्या जागेत बांदलेले घर हे जर कायदेशीर करपाक जाय जे निदान त्या घरात सुशागात रावतलो आसत जाल्यार तेच्या खातीर म्हजे घर ही स्कीम आसा. म्हाका दिसता हे करपा खातीर आमच्या सरकारान जायत्यो स्टेप्स घेतल्या. नक्कीच म्हजे घर ही योजना आमी 26 डिसेंबर पर्यंत टप्प्याटप्प्याने ही स्कीम लोकांची जाग्यार उडयतले. लोकांक जे आसा ते तांची घर हे कायदेशीर करून दिवपा खातीर सातत्यात आमी प्रयत्न करतले. स्पीकर सर, आमी म्हणटा की सरदार वल्लभभाई पटेलांची जयंती आसतली किंवा भगवान बिरसा मुंडा यांची जयंती आसतली. एक कालांतरान जर आमी पळयता आसत जाल्यार आमी पळयताले की पयलींच्या सरकारान एक थोड्याच जाणांक पोर्ट्रेट केल्ले. एक हांव नांवां म्हणना किंवा स्पेसिफीक लिडर ह्याच देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर तांच्यांनी काम केलें. इतक्याच जाणांक पोर्ट्रेट करून दवरलेले. तेच्या फुडें कोण वचत नाशिल्ले. आज आमी भगवान बिरसा मुंडांची जयंती मनयता. आज वीर बाल दिन मनयता की त्या निमित्तान इतिहास हो लोकांच्या मुखार पावता. त्या निमित्तान एक्झॅक्टली कितें जालें कळटा. म्हणून गोंयांतूय बी आमी वेगवेगळे मागीर जावं तो कुंकळीचो उठाव आसतलो किंवा पिंटोस बंड आसतलो किंवा आमच्या दिपाजी राणे हांच्यांनी केल्लो उठाव हो लोकां समोर हाडपाचें काम हे म्हज्या सरकारात केलें आनी अशाच पद्दतीचें काम हे सातत्यान आमचें सरकार करीत आसा. जिल्हा पंचायतीचे सदस्य जे निवडून आयले तांचें हांव अभिनंदन करता. गोंयच्या उदरगतीत तांचोय वांटो खूब म्हत्वाचो आसतलो. ताच्या खातीर त्यांच्या खातीर ट्रेनिंग आनी बाकीचे कार्यक्रम हे ऑलरेडी सुरू आसा. म्हाका खात्री आसा की त्यांचे कॉन्ट्रिब्युशन हे हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात चलतले. स्पीकर सर, स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन ताजेरूय आतां उलोवप जालें. हांव तेजेर चड उलोवचो ना. बट पयले फावटी 2004च्या उपरांत हे इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन म्हत्वाचें इतक्याच खातीर आसलें. वन पर्सन वन वोट हे जावप गरजेचें आसलें. एका मनशाक एकूच वोट आसपाक जाय. तो 4 कडेन वोटींग करून उपयोग ना, कारण हे गरजेचें आशिल्लें. त्याच बरोबर तेजी एक्सपायर्ड जाल्ले मनीस डिलिशन जावप हेजी गरजेचें आशिल्लें. म्हणून एक मनशा खातीर एक वोट हे जेन्ना जातले पळय न्हू तेन्ना फेर इलेक्शनां जातली. नाजाल्यार जाला कितें एकूच मनीस वचून 4 कडेन वोट करता आनी तो वेगवेगळे कडेन तेजे आपल्याक जाय ते बेनिफीट घेता. हे जावन उपयोग ना. म्हणून हांव सेंट्रल इलेक्शन्स कमिशन हांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. स्पीकर सर, आमी जरी म्हटलें की काही कार्यक्रमा कडेन थोडे जाण इव्हेंट म्हणून पळयता, पण इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवला कडेन पळयता आसतना आमी इव्हेंट म्हणून पळयना. जो कार्यक्रम जी आमची भावना आसा किंवा आमचें कर्तव्य आसा. म्हणून तर सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हो काम एक पॅशन म्हणून करता आनी पुराय देशभरांतले आनी विदेशांतले लोक हाजेर फक्त आमी तो इव्हेंट करिना तर ताचेर डिस्कशन जाता, पॉलिसी ठरता, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक रिकमेंडेशन करता, आमी स्वता ते इम्प्लिमेंट करता. वेगवेगळे लोक जे पर्सन विथ डिजाबिलिटीज आसात ते हांगासर येता. आमच्या सरकारान एक वेगळे डिपार्टमेंटूय केले आनी म्हणून इतक्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवलचो हांगासर केलो. स्पीकर सर, पयले फावटी की आमी म्हणटा की श्रीमती लिबिया लोबो सरदेसाई 101 मनशाची ही महिला जिका म्हाज्या सरकारान रिकॉग्नायज केली. स्पीकर सर, म्हाका खास बघता की तिच्या 100व्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांवूच गेल्लो आनी तिची पुराय स्टोरी एक आमच्या विशिश्ट पेपरांनी छापून हाडली. छापून हाडल्या उपरांत परत एकदां ते रिवायव जाल्या उपरांत तिका आज पद्मश्री आमच्या सरकारात दिलो, पद्म अवॉर्ड आमच्या सरकारात दिलो. ही एक गोंयकारा खातीरय बी इम्पॉर्टंट गजाल आसा किंवा गोंय फ्रिडम स्ट्रगल मुवमेंटात तिने घेतलेलें पार्टिसिपेशन केल्लें हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. स्पीकर सर, गोमंत भूषण अवॉर्ड आमी आमच्या सरकाराच्या वतीन दिता. गोंयचो कलाकार, गोंयचो आवाज म्हणटा तसो आमचो अजित बाब कडकडे, श्री अजित कुमार कडकडे दिवचलेचे रहिवासी जेंच्यांनी गोंयांतल्यान वचून पुराय भारतभर आनी जगभर आपल्या आवाजाच्या निमित्तान गोंय लोकांच्या पर्यंत पावयलें हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. गोमंत भूषण अवॉर्ड आमी फाटले फावटी तांकां दिलो. ही गोंया खातीर एक म्हत्वाची गजाल आशिल्ली. स्पीकर सर, जायते इव्हेंटूय अशेंय जाता की एकदां बऱ्याच जाणांक म्हाका दिसता थंयसर न गेल्ल्या कारणान तो इव्हेंट कितें होय कळना. त्या इव्हेंटाचेर आमी सरकाराचो पयसो एकूय स्पेंड करिना. इन जॉयंट कोलॅबोरेशन करता तो इव्हेंट म्हणजे सेरेंडिपिटी इव्हेंट. एशियांतलो हो इव्हेंट आसा. ज्या सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवल हाज्या खातीर 46 कंट्रीतले कलाकार ह्या सेरेंडिपिटी फेस्टिवलात हांगासर आयले आनी आय सरप्रायज स्पीकर सर, जे दर फावटी हो इव्हेंट हो आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात जाता. ताका खूब मोठो इम्पॉर्टन्स आनी लोक चडांत चड मोठ्या प्रमाणात येवपाक लागला. वी आर जस्ट म्हणजे पार्टनरींग फॉर द व्हेन्यू पार्टनर म्हणून गोंय सरकार गोंयच्या एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हाज्या खातीर काम करता. स्पीकर सर, दर वर्सा इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हे गोंयचें नांव आनिकूय बी व्हड करता. इंटरनॅशनल लेवलाचेर खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता.
स्पीकर सर, हांव केंद्र सरकाराचें अभिनंदन करतलो फॉर द नेक्स्ट GST रेजीम आनी इट इज एन फाटल्या वर्साच्या बजेटांत तांच्यांनी ज्या पद्दतीचे आमकां रिफॉर्म्स इन द इन्कम स्लॅब हाडले हाज्याय खातीर आनी खरोखरूच एक सामान्य मनशाक रिलीफ दिवपाचें काम फाटल्या बजेटाच्या वेळा ह्या वेळा आमी अपेक्षा तशाच पद्दतीच्यो दवरता विच इज द ईज ऑफ लिव्हिंग आनी ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस हे फाटले फावटी आमकां दिसून येयलां. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमचें सरकार हे अशा पद्दतीचे वेगवेगळे डिसिजन्स वेगवेगळे रिफॉर्म्स टायम टू टायम घेता. स्पीकर सर, आमच्या होम डिपार्टमेंटाचेर टिका खूब जाण करता बट बरें काम करता तेची फाटूय केन्ना तरी थोपटपाक जाय. म्हणून तर बिचोले पुलीस स्टेशन आसतलें किंवा कलंगूट पुलीस स्टेशन आसतलें एका नॅशनल लेवलाचे अवॉर्ड मेळ्ळो हें तितकेंच आमच्या खातीर म्हत्वाची गजाल आसा. कारण फिल्डान जे काम करतात तांची केन्ना तरी फाटूय बी थोपटपाक जाय. हांव तांचेय बी कॉंग्रेच्युलेशन्स करता तांकां ह्या अवॉर्डा खातीर ऑनरेबल गव्हर्नर हांच्यांनी तांकां शाबासकी दिल्ली आसा. स्पीकर सर, म्हजें सरकार सातत्यान आमी पळयता की ट्रान्सफरन्सीच्यो गजाली सगळे जाण उलयता बट ज्या भायर सांगता आसतना सगळे जाण सांगता बरें जालें म्हणटा गोवा स्टाफ सिलेक्शन जालें तें बट हांगासर एकट्यानूय बी म्हणजे उलयता आसतना हांवें पळोवंक ना विरोधकांनी. कारण आज पयले फावटी गोंयचो तरणाटो हो पयर म्हजे कडल्यान 93 कॉंग्रॅच्युलेट केलें तुका स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाची कॉंग्रॅच्युलेट केला तेन्ना तुवें आयकिल्लें ना तूं भितर आहलो. पयले फावटी इट इज CBT बेसिसचेर कॉम्प्युटर बेस्ड एग्जाम दोनूय तांच्यांनी तांकां तांचे मार्क्स तांकां पयलीं कळ्ळ्या दुसऱ्यांक कळच्या पयलीं आपल्याक मार्क्स कितले पडले ते आनी इट इज अ फेर हातूंतल्यान ट्रान्सपरन्सी प्रोसेसांतल्यान तेंच्यांनी लेटरां घेतली. तो म्हणटा जर कोण सांगतालो आनी एकटो सांगलो बाणावलेक बिणावलेक वांटून दिया म्हणून हांगा वांटून दिवपाचें ना. हांगासर वांटून दिवपाचो प्रकारूच ना. कोणाचे ट्रान्सपरन्सी कोण मार्क्स घेतलो तो भुरगो जातलो. हांगासर कोण कोणाक आडोवंक येवंक ना. त्या खातीर टॅलंटेड कोण आसतलो ताका मार्क्स पडटले हांव पळयतालो स्पीकर सर म्हणजे काणकोण सांगे केपें इवन दो पेडण्या ह्या भागांतले भुरगे आनी इवन दो की रिजर्व कॅटेगरीतले भुरगे जनरल कॅटेगरींतूय बी भुरगे सिलेक्ट जाल्ले आसा कारण तेच्यांनी टॉप केल्लें आसा. अशा पद्दतीची ट्रान्सपरन्सी हांवें लेटर दिता आसतना भुरग्याक पळयल्या उपरांत तांच्यो भावना कळटाल्यो की हय की CMान हें स्टाफ सिलेक्शन सुरू केल्या उपरांत आमच्या सारकेल्यांक ट्रान्सपरंट पद्दतीन ह्या पद्दतीन जॉब मेळपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर, ताज्या खातीर ही बजबजपुरी जी आशिल्ली बरेचशे फावटी एका धरलो तेका भितर उडयलो ही आतां कायमची सोंपली. फक्त फाटले जे चालू आहा ते एकदांचें सोंपून वचूंक जाय म्हणजे ह्या सारकेले प्रकार परत आनी काय जावचे ना अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, आमी सातत्यान नवीन रिफॉर्म आमच्या सरकारांत जायते फावटी आमचे जावं ते होम डिपार्टमेंट जावं ते फायर डिपार्टमेंट हातूंतल्यान नवीन रिफॉर्म्स आनी तांच्या खातीर लागपी वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर्स म्हणजे गाडयो आसतल्यो बाकीच्यो सातत्यान आमी हाडीत आसा. स्पीकर सर, गोवा रोड सेफ्टी पॉलिसी 2025 ही आमी इम्प्लिमेंट करपाक घेतल्या. हातूंतल्यान बरेचशे हांव पळयता की हांव खंतय व्यक्त करता की गोंयांत एक्सिडंट खूब मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागले आनी एक्सिडंटाची कारण वेगवेगळी कारणां आहा. स्पीकर सर, आमी अशें म्हणूंक शकना की कितलेय जरी पुलीस आमी ट्राफीक पुलीस रस्त्याचेर दवरले जाल्यार आमी सगळे एक्सिडंट कंट्रोल करूंक शकतले ना. इट इज नॉट पॉसिबल. हांवें पयर वयतानाचीच गजाल सांगली. तमिळनाडू पासींग गाडी येता कितें आनी ते दोग जाण ती धाकटी स्कूटर वयता आनी ती एक स्विफ्ट गाडी येता तांचेर ठोकता कितें आनी ताची जो स्पीड आनी तो सोरो गाडयेन कितल्या जाणांक आनी खंय खंय कोणाक आडयतले. तरी सुद्दां नायट पेट्रोलिंग बाकीचे सगळे पुलीस हे टायम टू टायम म्हणजे लोक आडयले आनी विचारले जाल्यार परत म्हणजे प्रत्येक गाडी आडयता ही कंप्लेन आसता. पण म्हाका दिसता शिस्त ही खूब म्हत्वाची आसा. त्या खातीर ट्राफीक सिग्नल्स आनी बाकीचे सगळे फॉलो जर केले हांगासर येवपी लोकांनी जाल्यार तेजेर मोठ्या प्रमाणात कंट्रोल येतलो. बट रोड सेफ्टी पॉलिसीच्या अंतर्गत म्हणजे ब्लॅक स्पॉट फायंड आउट करप आनी त्या ब्लॅक स्पॉटाचेर एक्ट करप PWD डिपार्टमेंट, होम डिपार्टमेंट आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ही तिनूय डिपार्टमेंटां मेळून वेगळें काम सातत्यान करपाक लागलेलें आसा. स्पीकर सर, आमी गोवा स्टेट कॉम्पेन्सेशन स्कीम ही आमचे गोंयकार जे एक्सिडेंटान वता त्या भावांक मदत करपाचें काम आमी ऑलरेडी चालू दवरलेलें आसा. स्पीकर सर, गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन हाच्या अंतर्गत हांव खरोखरूच आमच्या महिला भगिनींचें खूब खूब अभिनंदन करता. आमी इमॅजिनूय करूंक नासलें इतके बऱ्या पद्दतीचें काम तांच्यांनी खरोखरूच केलां. आनी जवळपास एक 48,000 सुमार महिला जवळपास 3,200 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी म्हणजे 380 crores ऑफ रुपीजचे म्हणजे लोन तांकां ह्या बँकांनी दिला. इट इज इम्पॉसिबल आशिल्लें हें फक्त पॉसिबल जालें ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन जी तेंची रुरल लायव्हलीहूड मिशन हाच्या अंतर्गत जो प्रोग्राम दिलो ताकाच लागून पॉसिबल जालें. नाजाल्यार ह्या महिलांक इतक्या मोठ्या प्रमाणात लोन हे केन्नाच मेळचें नाशिल्लें. तांच्यांनी सुरू केल्लो स्टार्टअप आनी विलेज एंटरप्रिनर्स प्रोग्राम
SVP हो जर तुम्ही पळयशात जाल्यार एकापेक्षा एक बरो कार्यक्रम ती करपाक लागलेल्या एप्रिशिएट करता. त्यांच्या खातीर लागपी रिक्षा आसतली, त्यांच्या खातीर लागपी मार्केटिंग प्लॅन आसतले, त्यांच्या खातीर लागपी ऑफिसीस आसतली. म्हज्या सरकारात जाय त्या प्रत्येक तालुक्यात ज्या ज्या जाग्यार अवेलेबल जाता तांकां सेपरेट ऑफिसीस दिवपाक सुरवात केल्या. आयदर शाळा किंवा गव्हर्मेंट बिल्डींग ह्यो दिवपाक सुरवात केल्या. तांकां मार्केट करपा खातीर आमी रिक्षा घेवन 12 तालुक्यांनी एक एक रिक्षा ऑलरेडी दिल्या. म्हणजे ती जी मॅन्युफॅक्चर करतात ताका एक मार्केट मेळोवन दिवचो हाज्या खातीर म्हाजें सरकार रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट हे सातत्यात काम करीत आसा. स्पीकर सर, हातूंतल्यानूच आमी म्हणटा की लखपती दिदी सारकिल्लें स्वप्न पळोवपी म्हणजे एखादी महिला भगिनीक एक आपल्याक 1 लाख रुपया प्रॉफीट जालो हें सांगपी प्राउडली आज 4,500 महिला गोंयांत आसात. हय, म्हाका ह्या कार्यक्रमांतल्यान 1 लाख रुपया म्हाका प्रॉफीट जाला. आमचो टार्गेट आसा की 17,000 लखपती दिदी ज्यो आसा ह्यो तयार करपाच्यो. ताच्या खातीर म्हजें सरकार काम करीत आसा. आमी ट्रेनिंग दिल्या ड्रोन दिदी म्हणून, कारण आज महिला भगिनी ह्यो ड्रोन चलोवपाक लागल्या आनी त्या निमित्तान वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज फाल्यां सकाळी शेताक सारें मारपाचें काय आसना, हे हातूंतल्यानूय जावपाक शकता. ड्रोनाचो यूज हो वेगवेगळे कडेन जर म्हटलो जाल्यार एग्रीकल्चराच्या रुपांतल्यान हे करपाक शकता. हें काम आमच्या ह्या हेतूंतल्यान करपाक लागला. स्पीकर सर, हांव म्हणटा की आमी विकसीत भारताचे जी रामजी हे नवीन बिल जे केंद्र सरकारान इंट्रोड्यूस केला ताचें हांव अभिनंदन करता. ह्या निमित्तान 125 दिसाचो तांकां काम हे तितल्या वर्कराक हे नरेगाच्या अंडर आशिल्ले पयलीं 100 दिसाचे मेळटाले, आतां एश्युअर्ड 125 दिसाचें काम मेळटलें. म्हणजे आमी म्हणटा एखादी सिंगल वुमन आसतली किंवा एजीड पर्सन आसलो जाल्यार सुद्दां ताका तें मेळटलें. खास करून गोंय जो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो हो घेवपाक शकता. स्पीकर सर, गोवा ग्राम समृद्धी योजना आसतली हेका आमी बऱ्या पद्दतीन आमी इम्प्लिमेंट करपाक लागल्या. स्पीकर सर, म्हाका सांगता आसतना खूब उमेद भोगता की गोंय हे 100% लिटरेट स्टेट. स्वता सेक्रेटरी एड्युकेशन हांगासर येवन तांच्यांनी पुराय प्रोग्राम आमचो पळयलो आनी 100% साक्षर स्टेट म्हणून डिक्लेअर केली. ही आमच्या खातीर एक अभिमानाची गजाल आसा. स्पीकर सर, हे काम आमचे एड्युकेशन डिपार्टमेंट हे खूब बऱ्या पद्दतीन करीत आसा. स्पीकर सर, न्यू एड्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन प्रत्येक फावटी हांव विरोधका कडल्यान आयकता तुमी घाई कित्याक करता काय म्हणून. अरे हय, घाई करिना जाल्यार हें काम जावचेंच ना. आमकां घाई करून पयलें येवपाचें ना, पण आमकां घाई करून तें इम्प्लिमेंटेशन जें आसा पळय न्ही हें खूब बऱ्या पद्दतीन करूं शकता हें दाखोवपाचें आसा. गोंय राज्य हें धाकटें राज्य आसा आनी तितून बरें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक शकता. आज पुराय देशांत NEP इम्प्लिमेंटेशनान गोंय राज्य हे 1 नंबराचेर आसा फ्रॉम द प्री प्रायमरी टू द हायर एड्युकेशन स्टडीज पर्यंत, आनी तें खूब बऱ्या पद्दतीन आमी इम्प्लिमेंटेशन करपाक लागला. म्हणून तर आमकां एप्रिसिएशन जें आसा हें सातत्यात HR मिनिस्ट्री कडल्यान हे सदोदीत मेळत आसा. स्पीकर सर, आमच्या वेगवेगळ्या टिचर्स आनी हांकां म्हणजे वेगवेगळे कडेन सातत्यात अवॉर्ड मेळत आसा आनी हें काम आमी जायते फावटी वेगवेगळे फावटी केला. स्पीकर सर, डिजिटल इंडिया मिशनच्या अंतर्गत पयले फावटी IIT मद्रास हांच्या बरोबर भाशिनी मिशन सुरू करून कोंकणींतल्यान आमी गुगल आनी बाकीतले वर्ड्स हे सगळे करपाक सुरवात केल्या. इट इज ऑल्सो वन ऑफ द इनिशिएटिव्स आमी कोंकणी लँग्वेजी खातीर घेतल्या. गोंयांतलो भुरगो जर फुडें वयतलो आसत जो कोंकणींतल्यान उलयता, कोंकणींतल्यान बरयता, वाचता, ताका गुगलाचेर हाजेर सुद्दां कोंकणींतल्यान वचपा खातीर एक स्टेप फुडें वचूंक आमी हें काम आमच्या सरकारान सातत्यात केलां. स्पीकर सर, एडवान्स लेवलचे रिसर्च वर्कशॉप हे जावचे किंवा रिसर्च जावचो हाच्या खातीर रिसर्च लॅब आमच्या हायर एड्युकेशनांतल्यान आमच्या वेगवेगळ्या हायर कॉलेजींनी हेजो सुरवात केल्लो आसा. स्पीकर सर, शिक्षा उद्योग संगम जे आमी जाका म्हणटा की स्टुडंट्स आनी इंडस्ट्रीज कनेक्ट जावचो, एकी कडेन येवचो, हे प्रोग्राम्स ऑलरेडी आमी चालू केल्या. म्हणून तर आमच्या नॉट ओन्ली इन द ITI प्रोफेशनल कॉलेज आनी इवन दो इन द ग्रॅज्युएट कॉलेजींनी आतां आमी सुरवात केला. इंडस्ट्री कडेन टायअप आनी कनेक्ट करून दिल्या उपरांत तांचे 6 म्हयन्याची इंटर्नशीपचो कार्यक्रम जो आसा तो थंयसर सुरू जावपाक लागला आनी अशा पद्दतीचो हेजो हेल्प इन फ्युचर भुरग्यांक खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो. स्पीकर सर, PM उषा ह्या इनिशिएटिव्हच्या अंतर्गत 100 कोटी रुपया युनिव्हर्सिटीक फावो जाल्या. भितरले पयले 25 कोटी यूज करपी गोंयांतली पयली युनिव्हर्सिटी आसा. आयज पर्यंत अजून बाकीच्या खंयच्याच युनिव्हर्सिटीनी यूज करूं ना. गोंयांतले इट इज वन ऑफ द बेस्ट. थंयसरले इन्फ्रास्ट्रक्चर जो फिजिकल आनी एप्लायड सायन्स आनी रिसर्च लॅब हो तेंच्यांनी ऑलरेडी उबो केल्लो आसा. तेची बिल्डींग ही पळोवण्या सारकिली आसा. स्पीकर सर, तेंच्यांनी आपलो इंटरनल लॅब सेटअप आनी इंटरनल वेगवेगळे इक्विपमेंट्स हे 25 कोटीच्या हातूंतल्यान म्हणजे गोवा सरकार ताका 25% गोवा सरकार दिता, पण ही PM उषाच्या अंतर्गत फर्स्ट फंड्स यूज करपी गोवा युनिव्हर्सिटी आसा. म्हणून अशा पद्दतीचो बऱ्यांतलो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर्स आमी दिवपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर, आमी सातत्यात पळयता
की ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन आणि स्कील बेस्ड ऑक्युपेशन हाजे डॉक्युमेंटेशन करपाक सुरवात केला. हांवें फाटल्या म्हज्या बजेटांत म्हटलेलें की आमचो मूळ गोंयकार जो ट्रेडिशनली काम करता, मागीर कुमार आसतलो तो, मागीर नुस्तेकार आसतलो, परत अशे वेगवेगळे स्किल्स ज्यो आसात ह्यो आतां आमी पळयता की जवळपास 15 ते 16 स्किल्स आसात. खाजेकार आसतलो, भजेकार आसतलो, अशे वेगवेगळे जाण तांकां रजिस्टर्ड करपाचें काम सुरवात केलां. येता त्या आमी बजेटांत तांकां इन्सेंटिव्हूय प्रोवायड करतले, तांकां गव्हर्मेंटा कडल्यान लायसन्सूय दितले. आनी ह्या निमित्तान आमी म्हणटा की गोंयांतलो जो ट्रेडिशनली काम करपी जो गोंयकार आशिल्लो पळय तो परत एकदां ताका ह्या सगळ्या कडेन तो वचपाक लागतलो. स्पीकर सर, आमच्या टेक्निकल एड्युकेशनाच्या मार्फत आमी इंडो जर्मन इनिशिएटिव्ह फॉर द टेक्निकल एड्युकेशन हे ऑलरेडी आमी सुरवात केल्ले आसा. स्पीकर सर, आमी सेंटर ऑफ एक्सिलन्स फॉर द डायकीन इंडिया एंड डायकीन इंडिया एअर कंडिशन हांच्या खातीर आमच्या स्किल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटात ऑलरेडी सुरवात केला. आमी ADII एंटरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट सेंटर म्हणजे जाका आमी म्हणटा की हँड होल्डिंग करपाची गरज आसा आनी त्याच्याच बरोबर फायनान्सिंग करपाची गरज आसा. गोंयांतलो जर कोणूय तरणाटो जाका आपल्याक स्वताचो बिझनेस सुरू करपाक जाय आसत जाल्यार तांच्यांनी आमच्या EDC इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन पणजे हांगासर त्यांनी कॉन्टॅक्ट करचो. थंयसर आमचे ADII सेंटर आमी घातला, जे सेंटर ताका बिझनेस कसो करचो, कितें करचो हाची 15 दिसाची ट्रेनिंग दिता आनी EDC ताज्या उपरांत ताका लोनूय दिता. जवळपास 959 यूथ तेंच्यांनी पयले फावटी येवन ट्रेनिंग घेतली आनी तेंचे आतां ट्रेनिंग कंप्लीट जाला. ताका इंडस्ट्रियलिस्ट वेगवेगळे आमचे जर आसात एंटरप्रिनर्स ते ताका हँड होल्डिंग करता. म्हणजे नवीन एंटरप्रिनर तयार करपाचें काम आमच्या EDCच्या मार्फत ADIच्या बरोबर आमी सुरवात केला. बरेचशे फावटी हे स्पीकर सर कोणाक दिसना किंवा आमी म्हणटा ह्यो ज्यो गजाली आसा त्यो एक्चुअली ह्युमन रिसोर्स आमी डेव्हलपमेंट करपाचें काम आनी हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपाचें काम हे म्हजें सरकार सातत्यात करीत आसा. म्हणून तर म्हणटा हॅपिनेस इंडेक्साचेर काम करपाक ऑलरेडी म्हाज्या सरकारान सुरवात केला आनी गोंयांतलो हॅपिनेस इंडेक्स कशा पद्दतीन वाडटलो हो ऑलरेडी आमी चालू केल्ले आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की वेस्ट मॅनेजमेंटांतलो कोर्सूय नव्यान सुरवात केला. कारण सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन इट इज वन ऑफ द कॉर्पोरेशन which is a knowledge partner for the housing ministry of the government of India. तांकां नॉलेज शेअरिंग करपाचें काम वेगवेगळ्या ट्रेनिंग हातूंतल्यान आमचे जे कॉर्पोरेशन आसा हे ट्रेनिंग घेवपाचें काम करतात. वेगवेगळ्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे वेगवेगळ्या स्टेटीचे लोक आमचे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना कडेन येवन ट्रेनिंग घेता आनी ह्या पद्दतीचो नव्यान कोर्स हो सुद्दां आमी आमच्या ITAंतल्यान सुरवात केला. एप्रेंटिसशीप आनी इंटर्नशीप प्रोग्राम हेतूंतल्यान एक आमी ताका म्हणटा की स्कील बेज यूथ तयार जावपाक जाय किंवा ताका एक्सपिरियन्स मेळपाक जाय. आमी आमच्या हातूंतल्यान MTS आनी LDCs एका एक्सपिरियन्साचो कन्सेप्ट घातलोच आनी ते नॉर्म्स RRन घालून घेतले. पण त्याच बरोबर एप्रेंटिसशीप सुद्दां ही स्कील बेजान येवची म्हणजे ताका एक्सपिरियन्स ती सर्टिफिकेट लागू जातली. हें काम म्हज्या सरकारान स्पीकर सर केलां. स्पीकर सर, आमी सातत्यात आमच्या गोवा स्टेट अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 ही फाटल्या वर्सा आमी लॉन्च केली आनी ह्या पॉलिसीच्या निमित्तान आमी पळयता की गोंयांतलो शेतकरी हो सक्षम शेतकरी जावचो, ताका सगळो सपोर्ट मेळचो, ताका सपोर्ट प्रायस ही सगळी वेवस्थीत दिवची. म्हणून तर आमी म्हणटा की आमी सीड बँक सुरवात केली आनी प्रोडक्टिविटी बूस्ट दिवपा खातीर अशा पद्दतीची वेगवेगळी कामां आमी एग्रीकल्चर पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान केल्या. म्हाका दिसता स्पीकर सर हातूंतल्यान एग्रीकल्चराक बूस्ट मेळपाचें काम सातत्यात जातलें. वॉटरशेड डेव्हलपमेंट आसूनी किंवा प्रधानमंत्री कृषी संजीवनी योजना आसूनी हे सगळे प्रोग्राम आमी खूब बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपाक लागल्या आनी म्हाका खात्री आसा की कम्युनिटी फार्मिंग हो कन्सेप्ट आमी राबोवपाक सुरवात केला. तेजोय बी फायदो हो खूब मोठ्या लोकांक जातलो. शेतकरी आधार निधी स्कीम आसूनी किंवा केरा सुरक्षा इन्शुरन्स स्कीम आसूनी ह्यो राज्यांत आमी इम्प्लिमेंट करपाक ऑलरेडी सुरवात केल्ली आसा. फाटल्या एका ज्या लोकांक लॉस जालो आमी जे म्हटलेलें की डिसेंबरा पर्यंत आमी तांकां लॉस तांचो सगळो दितले. आमी ऑलरेडी जवळपास 3,500 शेतकऱ्यांक तांचो लॉस ऑलरेडी दिलो. हें काम आमच्या सातत्यात आमच्या सरकारात केलां. म्हणून हांवें म्हटलें स्पीकर सर, विरोधकांतल्याक बरें काम करता तें केन्ना दिसना, बट एखाद्यातलें बारीक कितें आसत जाल्यार तें दिसता, तें सदोतीत तांकां दिसता. स्पीकर सर, आमी पळयता की नॅशनल प्रोजेक्ट ऑन द मॅनेजमेंट ऑफ द सॉयल हेल्थ फर्टिलिटी हें काम मिशन मोडाचेर आमच्या ऑलरेडी डिपार्टमेंटात घेतलां आनी गोंयांतलो जवळपास 5 प्रॉडक्टाक GI प्रॉडक्ट मेळून दिवपाचो. मागीर तो हिलेरी आंबो आसूनी, कोरगूट रायस आसूनी किंवा काजू एपल आसूनी किंवा मसुरात आंबो आसूनी आनी तालिगांवची वांयगी आसूनी
एका GI टॅग दिवपाचें काम ऑलरेडी पयलीं 5 प्रॉडक्ट आशिल्ले आतां हे नव्यान आमच्या सरकारान सुरवात केला म्हणजे जेणे करून शेतकऱ्याक हे खरें एक बूस्ट मेळपाक लागला जेणे करून शेतकरी खूप मोठ्या प्रमाणात मार्केटात हे हाडून विकपाक शकतले. स्पीकर सर, आम्ही वेटरनरी डिपार्टमेंटाच्या मार्फत म्हणजे मुख्यमंत्री सुधारित कामधेनू योजना ही अजूनही बी रिवायज करून आता जे एक्झिस्टिंग शेतकरी आसात तांकांय बी म्हणजे गायी घेवन दिवपाचें काम ह्या वर्सांतल्यान सुरवात करतले. तांचो निधी अडकलेलो कालूच हांवें परत रिलीज करून तांकां ऑलरेडी दिलो. स्पीकर सर, अशा पद्दतीन स्टे कॅटल आसतले किंवा स्टे डॉग आसतले ऑलरेडी फाटल्या एक 8 दिसाच्या पयलीं हाजेर मिटींग घेवन हे दोनूय म्हणजे लोकांक आनी ट्युरिस्टांक जे त्रास जाता ह्याय प्रॉब्लेमाचेर जाता तितके बेगीन सोल्युशन आमचें सरकार काडटलें कारण फाटल्या मदल्या काळात आमकां हेजेर काम करपाक मेळूंक ना बट जाता तितके बेगीन हो विशय जो आसा पळय हो सुटावो जातलो हें हांव खास करून सांगता. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर कॉलेज आमी नव्यान सुरवात केली. वेटरनरी कॉलेज सुरू करपाचो सरकाराचो यत्न आसा आनी म्हाका हें आहा की फुडल्या वर्साच्या भितर वेटरनरी कॉलेजूय बी जाता तितके बेगीन सुरवात जातली. स्पीकर सर, आमी पळयता की दर्या कडेन पळयता आसतना ब्लू इकॉनॉमी म्हणून आमच्या सरकारान सातत्यात पळयलां आनी NIO नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द ओशनोग्राफी which is guiding us from the time to time. आणि ह्या ब्लू इकॉनॉमी कडेन पळयता आसतना आमी चडांत चड नुस्तेकारांक हेचो फायदो कसो जावचो मागीर तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजनेंतल्यान आसूनी किंवा बाकीच्या हातूंतल्यान तांकां फायदो दिवपा खातीर आमचें सरकार हे सदोदीत कार्यरत आसा. स्पीकर सर, ताच्या खातीर आमच्या सरकारान वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो लॉन्च केल्या मागीर बारीक नुस्तेकारां खातीर आसूनी किंवा इवन दो म्हजें तर म्हणणें आसा की पारंपारीक नुस्तेकार जो नुस्तें घेवन बसता ताका सपोर्ट करपाची गरज आसा आनी ह्या वर्सा सावन जो गोंयकार मनीस नुस्तें घेवन बसता ताका आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन कार्डूय दितले. तांची पॉलिसी म्हणजे आमच्या फोंड्यांतले बऱ्याच नुस्तेकारांचो विशय आशिल्लो कारण हो बिझनेस जो आमी करता हो लोकांच्या हातीन वयचो न्ही कारण तोय जर गेलो आसत जाल्यार तेजोय बेनिफीट हो लोक घेतले म्हणून तांकां कार्ड फक्त न्ही तर तांकां फायनान्शियल सपोर्ट सुद्दां करून ते लोक हो सक्षम रित्या हो बिझनेस करपाक फुडें येवपाक जाय म्हणून स्पीकर सर म्हणजे सरकार कार्यरत आसा. आमी पळयता की एग्रीकल्चर प्रमोट करपा खातीर आमच्यो प्रायमरी एग्रीकल्चर कॉपरेटीव सोसायटी ह्या सगळ्या प्रायमरी एग्रीकल्चर कॉपरेटीव सोसायटींचे कॉम्प्युटरायझेशन करपाचें काम हे म्हज्या सरकारान स्पीकर सर ऑलरेडी केलां आनी म्हणून तर आमचें सरकार मानाधीक प्रधानमंत्री जे रिफॉर्म ट्रान्सफॉर्म आनी परफॉर्म आनी ट्रान्सफॉर्म ह्या 3 धर्तीचेर काम करता त्याच धर्तीचेर आमचें सरकार हाजेर काम करता आनी लोकांक वेगवेगळ्या पद्दतीचे ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस हे हाडून दिता. स्पीकर सर, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड ह्या बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सरकारान आतां पर्यंत जवळपास वेगवेगळे प्रोजेक्ट फुडें हाडटा आसतना जवळपास 2544 कोटीची इन्व्हेस्टमेंट स्टेटीज हाडून 1767 एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज हांगासर कशा पद्दतीन अवेलेबल जातल्यो अजूनय बी वेगवेगळ्या पद्दतीन फाटल्या वर्साक केल्या त्योय बी आमच्या सरकारान सातत्यात हे इम्प्लिमेंट करपा खातीर सुरवात केला. स्पीकर सर, बिझनेस रिफॉर्म एक्शन प्लॅन ब्रॅप हेजी अचिवमेंट 93% इम्प्लिमेंटेशन स्कोर रँक हो आमच्या स्टेटीचो ऑलरेडी ताच्या खातीरूय बी केंद्रांत आमकां मिनिस्ट्री ऑफ द कॉमर्स एंड इंडस्ट्री गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी तांणी हो स्कोर आमी स्कोर केला आनी त्या खातीर टायम टू टायम सांगलेले रिफॉर्म्स हे सातत्यात घडये जाता. पण आमी एखादो जर रिफॉर्म खंयचो जर करूंक पळयता आसत जाल्यार विरोधक पळयता आसतना ताणें दुसऱ्या नदरेंतल्यान पळयता. आमी फ्युचरिस्टीक वेव म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांक ताचो फायदो कसो लोकांक जावपाक शकता किंवा एखाद्या बिझनेसमॅनाक जावपाक शकता हो सातत्यात पळयत आसा. स्पीकर सर, MSMEच्या माध्यमांतल्यान आमी म्हणटा की गोंयांत इन्व्हेस्टमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात येवची आनी त्याच बरोबर प्रायम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी प्रोग्राम्स हो हांगासर खूब बऱ्या पद्दतीन जावचो हाज्या खातीर वेगवेगळ्या पद्दतींतली इन्व्हेस्टमेंट हांगासर येत आसा. जवळपास 343 लॅक्स जे एम्प्लॉयमेंट पोटेन्शियल आसलेलो युनिट 2-3 म्हणजे 134 इम्प्लिमेंट आसलेले अशे वेगवेगळे प्रोजेक्ट हांगासर ऑलरेडी सुरवात जाल्या. स्पीकर सर, आमी गोवा ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम हो स्कीम ही आसा ती खूब बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपाक लागल्या. ताच्या अंतर्गत आमचे ट्रायबल भाव हे वेगवेगळे एंटरप्रिनरशीप जावपा खातीर ते आपल्या पद्दतीन हांगासर काम करपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर, आमी सातत्यात आमच्या ह्या वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन अशा पद्दतीच्या वेगवेगळे रिफॉर्म्स हे स्टेटीत सदोदीत हाडीत आसा. म्हणजे सरकारान तशें पळोवंक वचत जाल्यार स्पीकर सर आमी मागीर बरेचशे फावटी उलयता आसतना नो डावट म्हणजे कुंकळेंतले अजून वेस्ट आमी लिफ्ट जावंक ना आसतले. इट इज एन प्रोसिजरल लॅब्स म्हणून उरला. बट स्पीकर सर
ETPs आणि STPs गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या वतीन स्टेटीतले सगळे ETP आणि STP हे कार्यान्वित रावचे ताजेर पुराय कंट्रोल घेवचो म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ऑलरेडी काम सुरू केला. हॅझार्डस वेस्ट ही ट्रीट जावची म्हणून पिसुल्ल्या हांगासर बांदिल्ल्या म्हणजे आमच्या फोंडा एनवोकेर लिमिटेड ह्या कंपनीचे आमी इनॉग्रेशन केले. त्या निमित्तात आज स्टेटीतलो हॅझार्डस वेस्ट खंयसरूय उडयताले. वी मेड देम कंपल्सरी की हो हॅझार्डस वेस्ट जो आसा हो थंयसरूच वयचो म्हणजे जो केमिकल वेस्ट तो स्पीकर सर तो जाता तितके बेगीन उखलता आनी कितले बेगीन स्पीकर सर नाव चीफ मिनिस्टर इतली ऑर्सां जाली ताळपळो करता तेजे हांव पर्सनली फॉलोअप करता. फाटले फावटी वेगवेगळे टेक्निकल प्रॉब्लेम जाले म्हणून उरलो हांव करता. स्पीकर सर त्या खातीर वेगवेगळे कडेन नवीन STP आसतले किंवा नवीन ETPs आसतले हे कंपल्सरी आमी करीत आसा आनी ह्या सिवेज ट्रिटमेंटा खातीरूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात आमी इन्वेस्टमेंट करीत आसा जेणे करून म्हणजे ग्रावंड वॉटर पोल्युशन जावचें न्ही. गोंय हे तशें स्वच्छ आनी सुंदर राज्य ह्या पद्दतीन फुडें वचपा खातीर आमी सातत्यान पण ही जबाबदारी स्पीकर सर फक्त सरकाराचीच न्हय तर लोकांची आसा. आमी पळयता की हांवें तर म्हटलां की हांव कंटिन्युअसली पळयता की वचात थंयसर लोक पंचायती आनी लोक कचरो हाडून उडयत आसा. हांव परत परत आव्हान करीत आसा की निदान रस्त्यार हाडून उडोवं नाकात. तुमचो जो डेजिग्नेटेड प्लेस आसा किंवा पंचायत आसा तेच्यांनी डोर टू डोर कलेक्शन सुरवात केला. त्या कलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान धाडून दियात. आमचे वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ते लिफ्टूय करता पॅकिंग बॅलिंग करून आनी ट्रिटूय करपाचें काम करता. पण हांव तर म्हणटा की आमी विचार करीत आसा की अश्यो पंचायती ज्यो डोर टू डोर कलेक्शन करिना तांच्या खातीर खरोखरूच खंय तरी पनिशमेंट लेवलाचेर काम सुरू जावपाक जाय. तांकां खंय तरी म्हाका दिसता म्हणजे निधी बिधी दिता तो कितें तरी आमकां ठरोवचें पडटलें की अशा पंचायतींक थोडेशें आमकां फंड सुद्दां जे बंद केल्यार जाता. कारण त्यो जर डोर टू डोर कलेक्शन करिना आसत जाल्यार कितें उपयोग मागीर होच कोयर आसा. इवन दो इन द IDC लेवलाचेर आमच्या इंडस्ट्री जर अशा पद्दतीचो कोयर किंवा हॉटेल इंडस्ट्रीच्या बाबतींत खंयच्याच इंडस्ट्रीचो कोयर जर आमकां लक्षांत पडलेलो मेळत जाल्यार ह्या फुडें म्हणजे एक्शन घेवपा खातीर आमचें सरकार फाटीं फुडें पळोवचें ना. हें काम आमचें सरकार हें फुडें करपाचें आसा. स्पीकर सर आमचें सरकार सातत्यात कळना रिवर आसतलें किंवा चांदेल रिवर आसतलें कासरवण्णे आसतलें नागजर आसतलें हांगासर वेगवेगळ्या पद्दतीचे चेक डॅम्स काडून फुडल्या 25 वर्साच्या उदकाचो विचार हो आमचें सरकार आतां पासून करपाक लागलेलें आसा. आनी त्या खातीर हे वेगवेगळे चेक डॅम्स वेगवेगळे कडेन ऑलरेडी सुरवात केल्या. तितूनय मोठ्या प्रमाणांतली इन्वेस्टमेंट हे आमच्या सरकारान केल्या. म्हाका खात्री आसा की ह्या निमित्तान नॉर्थ गोवा आसूनी किंवा सावथ गोवा आनी कुशावती डिस्ट्रिक्ट हातूंतल्यान आमी सगळ्या जाणांक खूब मोठ्या प्रमाणांत उदक दिवपाक शकतले. स्पीकर सर रो फेरी बोट जेका बेश्टेच लोक विरोध करपाक लागले बट आज म्हाका दिसता स्मूथली लोक विदीन 5 मिनिट्स तेवटेंतल्यान हेवटेन पावपाक लागल्या. एक बऱ्या पद्दतीचे अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचो सरकाराचो सातत्यात प्रयत्न आसता तें ऑलरेडी सरकारान सुरवात केल्लें आसा. आमी पळयता की हें काम आमचें सरकार हे सातत्यात सुरवात केला. स्पीकर सर आमी मरीटायम स्कूल हे वर्ल्ड क्लास इन्स्टिट्यूट डिझायन बिल्ड अँड फायनान्स ऑपरेट ह्या धर्तीचेर एक नवीन मरीटायम स्कूल सुरवात करता. प्रायवेट युनिव्हर्सिटीच्या निमित्तान भुरग्यांक गोंयांतल्या हांगासर मरीटायमचे वेगवेगळे कोर्सीस करपाच्यो संद ह्योय बी स्पीकर सर हांगासर अवेलेबल जातल्यो. स्पीकर सर आमी म्हणटा की म्हज्या सरकारात की PPP बेसिसचेर NBCCच्या बरोबर वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स हे करपाक घेतल्या. फुडल्या 2 वर्साच्या भितर हे इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं ते मागीर जुंता हावज आसतले किंवा गॅरेज आसतली किंवा आमचे गेस्ट हावज आसतलो आनी प्रशासन स्तंभ ह्या सारकेले इन्फ्रास्ट्रक्चर हे स्पीकर जाता तितके बेगीन हे तयार जातले. स्पीकर सर इंटिग्रेटेड डेव्हलपमेंट मेजर टाउन्स हातूंतल्यान पणजे आसतले म्हापसा आसतले किंवा बाकीच्यो सिटीज ह्यो डेव्हलप करपाक आमी घेतल्या. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान हे आमकां करप पॉसिबल जाता. केंद्र सरकाराचो सपोर्ट हो वेगवेगळ्या कामांक सातत्यात आमकां हाच्या खातीर मेळत आसा. स्पीकर सर आमी म्हणटा आमी सातत्यात ह्या हातूंतल्यान की वेगवेगळे डेव्हलपमेंट ही फुडें व्हरत आसा. स्वच्छ भारत मिशन हें खूब मोठ्या प्रमाणात आमचे गोंय सरकार स्पीकर सर राबयत आसा आनी हाच्याच खातीर आमी वेगवेगळ्या पद्दतीचे म्हणजे कार्यक्रम हांगा घेता आसतना रिवेटलायझेशन ऑफ द सेंट्रल बिझनेस डिस्ट्रिक्ट एंड हिस्टॉरीक कोर ऑफ द मेजर सिटीज हे सिटी म्हणजे अर्बन डेव्हलपमेंटाचे प्रोजेक्ट हे सातत्यात हांगासर मेन्शन करीत आसा. डेव्हलपमेंट ऑफ द न्यू मोपा आयुष सिटी ही डेव्हलपमेंट करपा खातीर घेतला केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात हाजोय बी डेव्हलपमेंट खूब बेगीन आमकां फावो जातलो.
स्वच्छता सुरक्षा अवॉर्ड दर फावटीच्या प्रमाणे पणजीम आसतले किंवा साखळी सारकिल्या म्युन्सिपालिटीक आसतले जे स्वच्छतेच्या बाबतीत काम करता हांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता आणि इवन दो द नॅशनल एनर्जी कन्जर्वेशन अवॉर्ड 2025 हो गोंय राज्याक फावो जाल्लो आसा. स्पीकर सर, पावरीच्या बाबतीत आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता आसतना म्हाका दिसता हाज्या पयलीं इतक्या मोठ्या प्रमाणात इन्व्हेस्टमेंट राज्यात केन्नाच करूंक नासली. अंडरग्राउंड केबलिंग ऑलमोस्ट सगळ्यात हांव म्हणटा रुलींग सायडींतल्यानी इवन दो ऑपोजिशनांतल्या हातूंतल्यान सुद्दां म्हणजे सगळ्या जाणांक मोठ्या प्रमाणात अंडरग्राउंड केबलिंग तरी पॉवर मिनिस्टरान सगळ्यांची कामां ही कंप्लीट केला. PM सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना ही खूप मोठ्या प्रमाणात इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमचे सरकार हे अजुनूय बी तेजो विरोधकांनी बी खूप मोठ्या प्रमाणात तेजो अवेअरनेस करचो जेणे करून PM सूर्यघर योजना ही सगळ्या लोकांच्या पर्यंत पावतली. हाज्या बरोबर रेस्को मॉडेलांतल्यान वेगवेगळ्या बरोबर टायअप करून ही स्कीम ही सगळ्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमचे सरकार हे कार्यरत आसा. स्पीकर सर, CZMP 2011 आमी फायनलायज केलो आणि ड्राफ्ट प्लॅन CZMP 2019 लॉंग पेंडींग डिमांड कोस्टल बेल्टांतल्या लोकांची आसतली. तेजे वेरियस प्रॉब्लेम कोस्टल बेल्टांत आशिल्ले बट पयली फावटी CZMP 2011 कंप्लीट केला. 2019 होय बी जाता तितके बेगीन आमी कंप्लीट करपाक शकतले. स्पीकर सर, आमी सॉल्ट पॅन स्कीम ही रिवायज करपाक घेतला. विरेश बोरकार ना खरो तेणी म्हाका सॉल्ट पॅनान व्हरोन सॉल्ट पॅनूय दाखयलो बट तांकांय बी कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें आमी ठरयलां. जे सॉल्ट पॅन बिझनेस करता त्या लोकांक मदत करपाची गरज आहा. मिनिमम टू मिनिमम तेंच्या खातीर जो खर्च जाता तो तरी दवरप, कारण सॉल्ट पॅन सॉल्ट काडटा कशें हें सुद्दां पळोवपा खातीर लोक इन फ्युचर वचूं शकता. कारण गोंयकारूच आतां विसरपाक लागलेलो आहा सॉल्ट खंय जाता आनी कशें जाता. लोक सांगतलो फॅक्टरीरूच जाता म्हणून सांगतलो मागीर त्या खातीर तेंय पळोवपाक सुद्दां वचप, त्या खातीर तें प्रिजर्व करून दवरपाक तांकां सपोर्ट करपाक आमच्या सरकारान स्पीकर सर थारायला. ONGCच्या मार्फत जावपी स्पीकर सर आमी पळयता की इंडिया एनर्जी वीक इट इज वन ऑफ द ग्रेट इव्हेंट फॉर द स्टेट. मोर दॅन 60 कंट्रीज इज पार्टिसिपेटींग ह्या इव्हेंटाक. गोंयच्या टुरिजमा खातीर आनी गोंय राज्या खातीर ह्या इव्हेंटाकूय बी गोंय सरकारच्या वतीन आमी सदोदीत सपोर्ट. जे ते टॅक्सी आहाय पळय तांकां गोंयकारांक ते मेळपा जाय भाडें ते म्हाका येता तांकां तांकां मातशें तूं पयलें सांग नाल्यार सगळे भायले ते मातशें सांगपाक रेटूय थोडे तेंच्यांनी रिजनेबल लावपाक जाय अशें जाता तें. ना तें तूं सांग न्हू मातशें तांकां मातशें सांग. स्पीकर सर, हो इव्हेंट एक खूप बऱ्या पद्धतीचो इव्हेंट सातत्यान आमी सेलिब्रेट करता. स्पीकर सर, आमी ह्या हातूंतल्यान काम करता आसतना पळयता की व्हेकल स्क्रॅप पॉलिसी पयले फावटी पळयता सगळे कडेन गाडयो ज्यो बेश्ट्यो पडून आशिल्ल्यो त्यो गाडयो इट इज वन टायम ऑक्शन करून दिवपाचें काम म्हणजे सरकार बारीक बारीक गजालीचेर लक्ष दिवन आसतना म्हणून हांवें म्हटलां की अशा पद्दतीची स्वच्छता ही सेवा 2025 हें काम म्हणजे सरकार एक खूब झपाट्यान आनी हितूर करीत आसा. हेल्थ सेक्टराचेर उलयता आसतना TB मुक्त भारत हो कॅम्पेन गोंयांत राबयता आसतना TB मुक्त गोंय जावचें म्हणून आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आतां पर्यंत 149 पंचायती ह्यो नोटिफायड जाल्यो देर इज 1% लेस दॅन 1 पेशंट ह्या पंचायतींनी आसा आनी बाकीच्यो पंचायती TB मुक्त म्हणून डिक्लेरूय केला. तेच्या खातीर हे आमी एक कार्यक्रम मोडाचेर हो कार्यक्रम हो हातात घेतलेलो आसा. स्पीकर सर, आमी अर्ली डिटेक्शन ऑफ द लंग कॅन्सर प्रोजेक्ट टाटा बरोबर टायअप करून हाजोय कार्यक्रम सुरवात केला. थोड्या दिसाच्या भितर कॅन्सर रिसर्च हॉस्पिटल्स हाजेय बी जे काम पुराय कंप्लीट जातलें. ऑलमोस्ट 1.5 वर्स ह्या कामा खातीर लागतले. दीनदयाळ स्वास्थ्य योजना आसूनी किंवा EMRI आसूनी एमर्जन्सी रिस्पॉन्स सेंटर हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांक सपोर्ट दिवपाचें काम हे सतत आमच्या सरकारान हे खूब मोठ्या प्रमाणात चालू केलां. स्पीकर सर, आमी निती आयोगा कडेन खास करून आमचे खाजन शेतीचो प्रोजेक्ट हो ऑलरेडी तेजेर उलोवप तेजेर सुरू आसा. की म्हाका खात्री आसा की निती आयोगाच्या निमित्तान आमच्या खाजन शेती प्रिजर्वेशना खातीर आमकां हातूंतल्यान वेगळो फंड्स सँक्शन जावन आमी खाजन शेती ही प्रिजर्व करपाक शकतले हाजो म्हाका विश्वास आसा. स्पीकर सर, आमच्या सरकाराच्या वतीन आमी खंयचीच स्कीम जावं ती मागीर दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आसूनी, दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसूनी, गृह आधार आसूनी ह्या सारकिल्यो वेगवेगळ्यो स्किमी, अटल आश्रा आसूनी ह्यो लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी सातत्यान आमचे सरकार आनी ह्यो टायम टू टायम दिवपा खातीर आमचे सरकार सदोदीत काम करीत आसा. म्हणून आमचे सरकाराच्या वतीन अशा पद्दतीच्या वेगवेगळ्या योजनांक सपोर्ट हो सातत्यान आमचे सरकार दीत आसा. FIDE Chess World Cup 2025, it is more than 60 countries were participated in this FIDE World Cup
इट इज ऑल्सो द प्राऊड मोमेंट फर्स्ट टायम गोंया खातीर हें ऑर्गनायज करपा खातीर मेळ्ळें आनी गोंयांत एक बरो मोहल ह्या निमित्तान आमी चॅस हो पळोवपाक मेळ्ळो. स्पीकर सर, आमी ह्याच पद्दतीन जावं तो आयर्नमॅन किंवा रेन फॉरेस्ट चॅलेंज इंडिया इंटरनॅशनल रोड मोटर शोज अशा पद्दतीचे वेगवेगळे इव्हेंट्स जे हे इव्हेंट गोंयांत जाता त्या खातीर नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलचे लोक हांगासर आमकां ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान पार्टिसिपेट जावपाकूय बी हांगासर आमकां येता. स्पीकर सर, टॅक्सीच्या बाबतींत विशय सांगता आसतना ऑलरेडी आमी टॅक्सीच्या बाबतींत उलयता आसतना एकूच सांगतलो दॅर विल बी द युनिफॉर्म टॅक्सी रेंट हे जावचे आनी ताच्याच खातीर डिजिटल टॅक्सीज येवच्यो हाच्या खातीर प्रयत्न आसा. तेजी प्रिलिमिनरी टॉक ऑलरेडी सुरवात जाल्या. मागच्या थोड्या दिसाच्या भितर तोय विशय हो सुटावो करता जेणे करून टॅक्सीकार भावांचो जो विशय आसा हो जाता तितके बेगीन सुटावो जातलो. स्पीकर सर, आमी फाटले लयराई देवीचे स्टॅम्पेड आसूनी किंवा पयर आरपोरा फायर इन्सिडंटान जाल्ले ह्या हांकां आमी 1 मिनटाची शांती दिल्यात, बट त्याच बरोबर आमी ताचो जीव काय परत हाडूंक शकना. पण हांव दिलगिरी व्यक्त करता आसतना तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें काम हें म्हज्या सरकारान केलां. केंद्र सरकारानूय बी तांकां कॉम्पेन्सेशन हें दिलां. आमी परत एकदां हांव तेंच्या आत्म्याक शांती लाभूं इतकेंच म्हणटलो आनी तांकां दुख्ख पचन करपाची शक्ती देवान दिवनी. बट ह्या आरपोरा जाल्ल्या इन्सिडंटाच्या म्हणजे शेवटा पर्यंत वचून कोण जो अशा पद्दतीच्या एका खरो आसा जाल्यार ताका शिक्षा दिवपाचें काम हें म्हजें सरकार डेफिनेटली करतलें हें हांव ठामपणे सांगता. आनी हातूंतल्यान कोणूच सुटचो ना, आमकां खंयसरूच हें लिपोवपाचो ना. पूण जाल्यार फाल्यां उत्तर दिता आसतना ताजेरूय बी हांव क्लियर कट उलयतलो. लॉ अँड ऑर्डरीच्या बाबतींत उलयता आसतना स्पीकर सर म्हणजे आमचो एलओपी मातसो छाती फुडें काडून परत उलयत आशिल्लो. बट एक गजाल आमी नक्की स्पीकर सर सांगता की जायत्यो गजाली म्हज्या सरकारान ह्यो सातत्यात केल्या. हातूंतल्यान मागीर जावं त्यो एंटी नार्कोटीक सेल आसूनी, ट्राफीक आसूनी, क्रायम आसूनी किंवा वेगवेगळ्यो गजाली टायम टू टायम म्हज्या सरकारान घेतला. म्हणून तर आमी म्हणटा की एंटी नार्कोटीक सेलाच्यो केसीस वाडल्यो कारण आमी खूब मोठ्या प्रमाणात विजील दवरपा खातीर सुरवात केल्या. दे आर एक्ट जावपा खातीर सुरवात केल्या. म्हणून तर लोक पुलिसे कडेन येवन अशा पद्दतीच्यो केसीस रजिस्टर्ड करपाक लागलेले आसा. तांकां लागपी एवरी टायप्सो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो एवेलेबल करून दिला. नो डावट म्हणजे फाटल्यो ज्यो 4-5 धाडी विशेश करून ज्यो जाल्यो ताजेर कंप्लिटली बऱ्याच जाणांक फक्त एक जर ती डकेती सोडली आसत जाल्यार सगळ्यांना तांकांय बी आमी मॉनिटर करीत आसात ती कशा पद्दतीन क्रॅकडावन करपाची. अदरवायज सगळ्यो केसीस ह्यो क्रॅकडावन केल्या आनी आतां मोठ्या प्रमाणात म्हणजे पुलीस CCTV हांच्या सहकार्यान सगळे कडेन विजील दवरपाचें काम हें सुरवात केलां. स्पीकर सर, गोवा बींग अ टुरिस्टीक स्टेट जाल्ल्या कारणान खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिस्ट आनी सगळ्या मेंटेलिटीचो टुरिस्ट आमी म्हणटा की हांगा टुरिस्ट येता तो बऱ्याच मेंटेलिटीचो आसतलो असो न्ही. सगळ्या वायट मेंटेलिटीचो प्रवृत्तीचे लोक हेय बी गोंयांत येतात. बरे लोक येतात ते येतात, त्याच्या बरोबर तेय लोक येतले. तेजे आमी पळयता की हे लोक जे बाटल्यो गाडयेन घालून सोरो पिवन तांकां दिसता की हांगा येयलो काय कसोय सोरो पिवपाचो. बट तेंच्यांनी ह्या स्टेटीचे रूल फॉलो करप हे गरजेच्या. त्या ती म्हजे पुलीस स्ट्रिक्टली तांचेर एक्ट जातले हे हांव इतकें नक्कीच तुमकां सांगता. आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या सरकारान फाटल्या वर्सभराच्या भितर वेगवेगळे प्रॉमिसीस जी दिल्ली ही फुलफील करपाक सातत्यात म्हणजे मागीर ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आसूनी किंवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आसूनी इन ऑल डिपार्टमेंट खंयसरूच आमी कमी पडूंक ना. म्हणून सांगलां की आमी जेन्ना हांव बजेट प्लेस करतलो तेन्ना बजेटाच्या वेळार आमी केल्ले बाकीचे सगळे आंकडे म्हणजे कशा पद्दतीन हें केलां तेय बी हे सगळे तांकां हांव डेफिनेटली ते आंकडे दिता फुडल्या बजेटाच्या पयलीं. कारण फुडले मार्चांत बी केन्ना तरी बजेटाचें सेशन जातलें. पण नक्कीच आमी जें सांगता तें काम आमी कंप्लीट करता. जस्ट सांगना म्हणून तर आमचें सरकार आनी म्हज्या बरोबर म्हज्या सरकारांतले सगळे मंत्री हे सातत्यात वेगवेगळे आपल्या परीत गोंय हें कोणी अशें समजचें न्ही की गोंय हें आमीच राखता बीन म्हणून किंवा आमच्या सरकारा कडल्यान वेगवेगळ्या केल्ल्या हेतूंतल्यान आमी वेगवेगळे फावटी सगळ्यो गजाली ह्यो राज्याच्या हिताच्यो करीत आसा. गोंयच्या लोकांच्यो ह्यो गजाली आमी करीत आसा. आनी म्हणून तर म्हणजे म्हाका वयता आसतना सांगपाक जाय आनी ताकाच लागून हांव वयता आसतना हे फावटी बऱ्यो खूब कविता बिविता वाचून दाखयल्यो, खुबश्यो तेणी हें म्हणून दाखयल्यो. ताका वता आसतना हांव कुसुमाग्रजांची एक ल्हानशी कविता ताका फक्त वता आसतना सांगता जेणे करून जे ताका कळूनी की गोंय सरकार हे पूर्णपणे गोंयच्या लोकां खातीर काम करता आनी आमी आमचो ध्येय उद्दिश्ट दोळ्या मुखार दवरूनच आमी काम करता.
म्हणून मार्ग आमुचा रोधून शक्ती ना धन न दारा घराची वा वितभर करा मानवतेची निशाण मिरवू महासागरात जिंकुनी खंड खंड सारा चला उभारा शुभ्र शिरेते गर्वाने वरती कथा या खुळ्या सागराला अनंत आमुची ध्येय शक्ती अनंत न अशा किनारा तुला पामर आला. इतकेच कुसुमाग्रजाचं या कवितेतल्या नाव सांगता आणि माझी दोन उतरां सोपयता. नक्कीच विकसित भारत 2047 करता असताना विकसित गोवा 2037 करपा खातीर आमी सगळे जाण कटिबद्ध आसतले इतकेच सांगता आणि माझी दोन उतरां सोपयता. देव बरें करूं. आता हांव वळेरी क्रमांक 1, 4, 5, 6, 7 आशिल्ल्या आभार प्रदर्शक प्रस्तावाच्यो दुरुस्त्यो सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. ना ना म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. वळेरी क्रमांक 1, 4, 5, 6, 7 आशिल्ल्यो राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या आभार प्रदर्शक प्रस्तावाच्यो दुरुस्त्यो न्हयकारल्यो. आता हांव राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या आभार प्रदर्शक प्रस्तावाक सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां तें मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालांच्या अभिभाशणाचो आभार प्रदर्शक प्रस्ताव मंजूर जालो. सभागृहा मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह शुक्रारा 16 जानेवारी 2026 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.